Shri Viresh Porkar. Speaker, sir, I stand to support the resolution, private member resolution moved by my colleague Wenzi Vegas. Speaker, sir, already Salsed is under threat from climate change and sea level rise. Speaker, sir, South Goan सध्या अशी परिस्थिती झाली असा की लो लाइंग एरिया असल्या कारणान त्याचो जनरलाइज करना का जनरलाइज करून शॉर्ट 2 मिनिटां भितर कापा जनरलाइज करना का 2 मिनिटां स्पेसिफिकली within 2 minutes I will finish it off. Yes. Speaker, sir, त्याचो एक रिसर्च पेपर केल्लो आसा जर्नल ऑफ इंजिनियरिंग टेक्नॉलॉजी म्हणून यांच्यांनी आनी रिसर्च पेपर केल्लो आसा. सो स्पीकर सर त्या रिसर्च पेपरान अशें आसा quantuming space temporal changes in coastal built up area of South Goa based on Landsat imagery using Google Earth engine. Speaker sir, वो जो स्टडी रिपोर्ट केल्लो आसा वो आचाल शाक्या गौरव त्रिपाठी ऋत्विक निगम आणि आशीष कुमार यांच्यांनी केल्लो आसा. स्पीकर सर, हो रिपोर्टाचे हांव एक ब्रीफान तुमकां वाचून दाखयता. With the implementing climate change crisis, the low-lying coastal areas such as South Goa requires better planning to tackle the issues such as population immigration and land use changes. Has both are the driving forces that us development in South Goa. Speaker sir, त्या विषयाची संबंधित थंयच स्पीकर आवडीन तू त्याच विषय स्पीकर सर संबंधित ना त्याच विषयाशी संबंधित आसा. विषयाशी संबंधित स्पीकर सर, हो जो रिपोर्ट आसा हेजो जो डिपार्टमेंट हांव सबमिट करता टेबल करता पण हेजेर डिपार्टमेंटान दखल घेवची कित्याक आसा आतां स्पीकर सर आतां जो बांदता फाल्यां समज उदक भरलें नाल्यार फुडल्या 20-30 वर्सांनी तेजी परिस्थिती कितें जावंक शकता ह्या रिपोर्टान खूब मेन्शन केल्लें. सो हो रिपोर्ट पळोवचो स्पीकर सर. देव बरें. I rise to support the motion of Wenzi Vegas in respect to construction of stilts, western bypass on stilts at Benali. One small statement I want to make. Honorable Minister may be aware that the consequence of that highway caused flooding even in Verna and areas of Nuve. So I think that if this kind of water flow is allowed below that, I think it will save a lot of ecology and also the flooding which can take place. So I think if you can just press for funds from the central government, I think you can execute that work. Speaker sir, I rise to speak on the private member's resolution moved by Shri Wenzi Vegas on the western bypass on stilts. I would not repeat, I think everyone has addressed the issues. जे हो मुद्दो जो आहा ह्या हावजान म्हाका दिसता जायती वर्सां हेजी चर्चा जाल्या. But finally, as he says, it is now or never. And I think the PWD minister is wise enough. Whether currently flooding zata, it is seen on the newspapers everywhere. So we are all looking for a positive answer from him, speakers, on behalf of the people of South Goa, on behalf of the people of Benaulim. They are anxious, and I believe that this is in the interest of Goa. And जे project तुम्ही केले, there is no doubt. केलाय पैसे हाडय केलाय ते केल म्हणपा जाय. But because of 50 crores or so, if people are left on the streets, म्हाका दिसता थिंगा no wonder the costs of stilts are high. But this is a permanent solution rather than facing floods year in year out. Itli orsa थिंगा लोकां त्रास जातले, शेतकारां त्रास जातले, neighboring areas त्रास जातले. So I request the Honorable Minister to consider the request. Yes, Honorable Minister. This issue about Western bypass existed before I could also come to this position as Minister of PWD. So to state further, I would like to only state this matter has been already discussed number of times. It has gone to various forums, including courts. There was a committee set up by the Honorable NGT, an expert committee of 10 members. And based on that work of that ongoing Western bypass, that particular section of 2.7 kilometers was dropped and the balance was constructed. Now this issue is not a new issue, Speaker, sir. It is going for years. But
when the NGT gave their order dated 22/6/21, petition filed by Royala Fernandez claiming environmental violation, the revised scope consists of only 1.2 kilometers on stilts. Speaker, sir, when this was done, the total, as I said, total length of that western bypass, 2.75, was dropped from the original scope. As of today, the entire money is being spent by the state government on the verge that we will get reimbursed by the central government of the national highway. And this issue has gone to various courts, Speaker, sir. And as of today, it is still being monitored by the Honorable High Court, where the date for completing the project is on 31st December 2023. Sorry. Speaker, sir, I do not want to say much about that, but I will only the sentiments are there of my colleagues. I will only bring two facts to their notice, is that revised scope permitted by the High Court, the total area to be filled has come down from 7 hectares against 15 hectares. Initially, 15 hectares was to be filled, now it has come to 7 hectares. In that, Speaker, sir, the length of the 2.75 kilometers, that small stretch which has been remained, in that the openings to cross flow of water, that is stilt, like a stilt. What is the meaning of stilt, sir? 2 columns, water to flow. On the same level, 1.343 kilometers is on the similar line. That means more than 50% is like a stilt, Speaker, sir. The elevated portion of this is 2.4 kilometers, Speaker, sir. Speaker, sir, as rightly pointed out on 5th of July, this year the water level recorded was 2.2 meters below the proposed road level and 0.5 below HFL, highest flood level. Even with so much rain, and when there was a flooding reported at a particular point where water levels had increased, it was still 0.5 below HFL, Speaker, sir. And I will only say, Speaker, sir, that after the discussion with my colleague, Honorable Venzi Vegas, all other colleagues, there were, during that scope of original tender of 2.75, there were precast culverts which were already existing and which were lying on the side of the road, which were never supposed to be used, which on their request also we added those discharging 15 numbers more box culverts for the water to flow. Then, Speaker, sir, my honorable colleague Vijay Sardesai went to Honorable Central North Ministry. From there also, expert members were sent under his guidance. They visited his house, his office. They made a site inspection. And that report is given to me, Speaker, sir. But it is, if I have to share it here, I have to take permission from Mott, so I cannot share it. And he is also aware. Where it is, I can only make a statement that the expert member and whatever his observations are very clear, that the outlets, even if it is on stilts, the water will not go to the Arabian Sea because there are no such outlets which are managed, because there has been filling of land in various factors, which Venjibab also has said previously, not now. I'm talking about the catchment area which was supposed to be a command irrigation area designed when the Saloli Dam was built. This was supposed to be a command irrigation area, as you are aware. And that command irrigation area, if we remove all those areas which have been encroached now, I think that catchment area is suitable, Speaker, sir. But anyhow, Speaker, sir, I can only say that with my colleague, WRD Minister, we will do one thing, Speaker, sir, that the entire nalas, whatever has to be desilted into the original form, which are shown in the survey plan. We have also on the state roads, we have got canals or pipe culverts. We will remove them, sir. After these rains, we intend to remove them and put bigger box culverts so that water flows through and through. This will be done not on the highway, on the internal roads, whichever area the catchment area consists, Speaker, sir. This we will get before the next rains. And as I have already said,
that since it is monitored by the High Court, a suo motu petition dated 1 of 2015, my honorable colleague will know what I am trying to say, 1 of 2015, now we are in 23. 7 years it is being monitored by the High Court. So it is, I do not want to say that directions given by the High Court is to complete before 31/12/2023. Every 15 days or every month, the High Court is monitoring it. The contractor, my PW officers, everybody is there. If there is something to say, I would like to tell them that I will put this in the next meeting whenever is there, if there is something to be improved. But as of today, I can only commit that whatever peripheral roads are there, if the water has to flow across, we will, with the help of WRD Minister, nalas, even my pipe culverts on the peripheral roads will convert into box culverts before the next rain. This is only my commitment. Based on that, I will only tell you that even WRD, based on that 5th incident of 5th July, we had taken another report from WRD where they have said, I will just tell you the words of WRD, the paddy fields along the river Sal are low-lying and the Act has floodplains and are intermittent during heavy downpour, mostly in conjunction with high tide. I think one of your questions is also there, where I have attached to the answer. And I very clearly told you that what are the possibilities. As of today, whatever the resolution is cannot be adopted, Speaker Sir. And that is all I have to say, Speaker Sir. Since Honorable Minister has said he will also put it to further see whether it can discuss, I would want to put one thought process on the floor of the House. Jenna 14 kalvat gaयल्ले आणि जेन्ना ही कमिटी एक्सपर्ट कमिटी गायल्ली ते एक्सपर्ट कमिटीगे रिपोर्टाचेरी दाखयलो हा की द फॉर्म्युलाज आर रॉंग आणि 14 कलवट आसले त्याच भायर आमकांय हुंय काय दिसलें की तें उदो वचना तेका लागून आमी एडिशनल 15 कलवट गायले देन द ओरिजिनल प्लॅन which was not approved. So we have now put 29 culverts based on the information what Honorable Minister has given. So आमकांय दिसलें की कोर्टांत आसतना 14 कलवटाचेर ते जावचें ना. सो कोर्टांत आसतना आमी रिवायज प्लॅन केलो आनी एडिशनल 15 घातले कीपिंग इन टू मायंड की दॅट वॉटर वील फ्लो. So at 29 culverts high, but the water is still not flowing. See, somewhere we also felt that in 14 culverts was given on that committee report. And we felt the committee report is wrong. That is the reason we introduced ani 15. Committee report mutu 14. Am khui kai disle ki committee report wrong aha mun. Teka lagun am ani 15 gatle. And at 29 hai. And 29 asonu udote zaina. So that means somewhere something is wrong in the report. And if something is wrong in the report, might well let everybody sit down, reanalyze all the thought processes, redo the formula and see what we are talking about. And then present it to the court. I am only saying let's rework the formula. How much time it will take to do the formula again? I am talking just about theory. We are talking about theory. Because we did not trust in the theory, आमी आनी 15 कलवट ऐड केल्ली आमकां हे थियरीचे जो तो विश्वास आसलो जाल्यार आम 14 कलवट दोता आशिल्ले आम आनी 15 घातले तेका आमकांय खूय काय दिसलें हेंगे फॉर्म्युला रॉंग आहा म्हूण आनी आम आनी 15 घातली. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हॅव एडमिटेड that report was not correct somewhere. So I want to say, can we rework the formula with a specific time, sit down all together, get all the engineers, redo the formula, yes, and then come up with the answer. Sir, first of all, I want to say what he has said is very wrong. Is the report wrong? जालो म्हणून आमी 15 कलवट घातले हे तेका कोणे नोशन दिला म्हाका खबर ना. ते 15 घालपाचें कारण की ते ऑलरेडी कन्स्ट्रक्ट करून दवरलेले आनी ते जर यूज करना जाल्यार थंय रस्त्या सायडीन उरपाचें. कित्याक तो कॉन्ट्रॅक्टर पयलींचो जो आसलो तेणें सोडून दिल्लें तें काम थिंगाच. ते सोडून तुमकां भाणालेकाराक आनी बाकीचे 2015 जेन्ना गेल्या तूं जाय ते करून सोडून गेलो पळय हो सांगता फाटल्यान आनी ते तशेंच पडोवन उरपाचे आनी ते इट वूड एन आयसोर एंड इट वूड नॉट बीन यूज एनीवेर एल्स. दॅट इज वाय इट हॅज बीन यूज देर. इट इज नॉट दॅट इट इज अ रॉंग रिपोर्ट. नंबर 1. नंबर 2, तुवें जाता उलयतना सांगलें भायर वचना. भायर वचना म्हणल्यार कितें उदक एक लेवलाचेर उरतरी ते फुडें खंय तरी वचपाक जाय. आनी हो इशू जेन्ना फ्लडींग जाता केन्ना स्पिकर सर तेन्ना हाय टायड जाता सर आनी रिवर सालाचें उदक भायर परतें येता
हें उदक भायर सरना तेन्ना ऑटोमॅटीक उदक सरता. आज आमचे ऑपोजिशन MLA जे सांगले पाड्डे तर ताका लागता कितले फाटी बुडटा स्पिकर सर. थंय PWDन फाटी कितलेच काम केलें, रस्तो वयर काडलो, आतां थंय हें केलें नाला म्हणजे वयर कलवट व्हडली बांदली, पूण आजुनूय हे फाटी बुडले स्पिकर सर. बुडपाचें कारण सेपरेट स्पिकर सर, आनी तेजें कारण जें आसा जो सांगता पळय ताका हांव फक्त करेक्ट करता. रॉंग रिपोर्ट म्हूण आमी ते घालूना स्पिकर सर, ते उरताले आनी ते आयसोर जावपाचें म्हूण आमी तांकां कॉन्ट्रॅक्टर सांगलें हे यूज कर म्हूण, आनी ताका लागून ते घातले. आनी हांव इतलेंच आय एम ऑन माय फीट अगेन सेईंग that we are here, and as I have promised that we will, the peripheral roads, because the water has to go out inside the Arabian Sea. तेजे खातीर हांव WRD मिनिस्टरा कडेन टायम घेतला. We will inspect this and wherever required nalas जे लागल्या, perennial नाला लागल्या, ते encroachment हा ते काडपाक जाय. आतां म्हजो कलीग आमचो विजय बाब सांगतालो वाफर येतालो खंय हांगा खंयचे न्हय ते आमच्या खारेबाद न्हय ते आतां वाफर खंय ते बोट बारीक सायकल लेगून वचपाची ती न्हय पुरयला सगळी. सो लेट अस वर्क प्रॅक्टिकली स्पिकर सर. आय कॅन ओनली एश्युअर माय कलीग Venzi that we will see other means how to do and we will find solution if it is possible. Otherwise we will see. I request him to withdraw the resolution. From what we understand, the minister's synopsis, तो म्हणटा की उदक भायर वचना म्हणटकच फुडल्या वर्स मेरेन आपूण भायर वचपाक ते बॉक्स कल्वर्ट थंय घालता. खंयच्या रस्त्यार? ह्या रस्त्यार न्ही, हो वेस्टर्न बायपासाचेर न्ही, दुसरो पेरिफेरल रस्तो जो टच जाता म्हळ्यार जो मॉल बील आहा ताका ताजे फुडें तो तें घालता आनी उदक ते रिवर्सालान पावयता. मागीर रिवर्साल WRD मिनिस्टर ड्रेज करता और समथींग वॉट एवर ही डज आनी तें उदक मागीर सकयल वता. हें ताजो सोक्षमोक्ष आहा. आतां इश्यू स्पिकर सर असो आहा की तुवें ते व्हडले कल्वर्ट घालून पुसून म्हळ्यार वाडोवन पुसून जे पडिल्ले म्हणटा तो सायडीन ते घालून पुसून उदक फुडें आडयता. पूण तें जर तूं स्टिल्साचेर आशिल्लें जाल्यार आज आमकां जे स्टिल्सार घाला, हांव आतां आय एम टॉकिंग एज MLA ऑफ फातोर्डा, नॉट कन्सर्न टू दीस, आमकां बॅक फ्लो जाता स्पिकर सर उदक. सो आमचें इतलें सगळें करून पसून फायदो ना. कित्याक फायदो ना? हें हांगा फुडें वता आनी परतें येता उदक, सुरावले मेरेन परतें येता. सो आतां स्पिकर सर आमकां प्रॉब्लेम, आमचो इश्यू असो की इतले तुवें 280 crores कितें मोडले म्हणटा तूं, ते 280 crores मोडूनय फायदो ना आमकां, आमी बुडटाच. स्पिकर सर हांवें हे खेपे म्हजे फाटल्यान एक शेत करपा खातीर ब्लॅक रायस म्हणून रोवपा खातीर हांवें बरो येदो व्हडलो नाला मारलो, बरें सगळें डिवेलॉप केलें, फूल बुडून गेलें, वेस्ट सगळें. हें पसून नर्सरी पसून वयर सरूंक ना. सो आज हांव मागता स्पिकर सर आनी 50 कोटी रुपया तुमकां कांयच न्ही, हो इश्यू केदो व्हडलो, ते 50 कोटी रुपया खातीर तुमी शेण कित्याक खाता काय म्हणटा हांव, ते कित्याक खावप? स्पिकर सर येदे व्हडले इतले करून 16,000 कोटी रुपया मोडल्या तुमी डिवेलॉपमेंटाचेर, 50 कोटी खातीर केस्तांव कित्याक? ते स्टिल्साचेर कर आनी हे सायडीन हे ओपन कर, जालें काम ताजें. Let's reconsider doing the formula again. If you can reconsider sitting all together with the engineers and everyone and doing the formula again, because I have specifically said high water, rain is coming and the river is full, water is not going out. This particular parameter is not considered in the expert committee report. So I think at least if you are not giving the money, let us at least sit and do the formula again, because that point of time it was not considered. If you are at least ready to do that, and if the formula is wrong, then... Point of order, हो full project चालू जावचे पयलीं हांव आशिल्लो आनी what he says is completely wrong. आमी लेवल काडला पावसांत उदकाचें. Sir, I think the minister You are also... सुदीन लोणीकर लागीं रावता. MLA आमी रावता. माननीय मंत्री बसून घ्या. जय सर देसाई बसून घ्या. माननीय मंत्री बसून घ्या. नाही प्रायव्हेट मेंबर्स आहे, आय कॅन टॉक. कोणी सांगलं? I request honorable MLA of Margaon. जय सर देसाई. मडगांव बुधचा. दिसता ते जय सर देसाई आमी रावता मरतोय. बसून घ्या. Formula reconsider करूया. वेंजी वेगस. प्रायव्हेट मेंबर रिलेशन आय गॉट राईट टू टॉक ऑन You talk, but you are talking nonsense. आता उभी रावता. येस. No right to talk. अतिमाशय माननीय सभासद तुम्ही दोन ठीक आहे. मिनिटां हां सांगा. दोनच मिनिटां.
सबंद प्रोजेक्ट इतलो बरो आशिल्लो कारणा शिवाय तातूंत नाका आशिल्ल्यो गोश्टी आयल्या. सगळो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला दोनूय वटेन मदलो हो इतलोच स्ट्रेच उरला. दोनदा रिक्वेस्ट सुद्दां तांकां केल्लो खुद्द बाब निलेश काब्रालानूय केल्लो की हो रस्तो कंप्लीट करा म्हणून. त्या नंतर तुमचे कितें प्रश्न आसा ते मांडुया म्हणून. दोन प्रश्न अशे प्रलंबीत ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत पडल्या. एक कोलवा सिवरेज प्लांटाचो प्रश्न कारणा शिवाय हे केलो आनी दुसरो हो प्रश्न कारणा शिवाय केला. येस आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. सर गांव बुडून प्रोजेक्ट कंप्लीट करूंक जाय. तूं बांदोड्या रावतलो आमी पुट्टले. I would also request right to talk. to speak because Margaon also is affected. I would want your views. Speaker sir, एक मिनिट. Speaker sir, I will only clarify again one more time, Speaker sir. We are still here, Speaker sir. आणि जे वेंजी बाब जो सांगता जे फिलिंग करून कितली कॅचमेंट एरिया पुरयला अशे क्युबिक मिटर 38,000 क्युबिक मिटराचे कॅचमेंट एरिया पुरयला. 38,000 क्युबिक मिटर. तो आतां सांगतालो म्हाका फुडें डिस्कशनान की थंयच्यान जे ऑक्झिलरी स्कूल आसा इट मस्ट बी ऑलमोस्ट 4-5 किलोमिटर्स अवे फ्रॉम दॅट पॉइंट ऑर 3 किलोमिटर्स. 1.5 No, I am talking not a close distance. I am talking about from the Ban. 1.5. So almost 2 kilometers away. Less. Imagine 38,000 जे माती घातली 2 किलोमीटर पयस गेला म्हणटा तो. 2 kilometer मुळना. It is less than 1.2, 1.1 from the Khareban. Just Whatever it is almost 2 kilometers. I said almost 2 kilometers. almost 2, no. So if you look at this figure, sir, I was trying to tell him that let us do the state road जे कलवट कान जो विजय म्हणटा कान म्हणटा पळय कान ते उदक वचपाचे कान जे आसा ते ताकाय खबर आहा कोणे पुरयल्ले आहा ते. तो कॅचमेंट एरिया व्हडलो आशिल्लो तो पुरोवन सारको कमी गेला. आतां हे फार्मर सगळे शेत रोवपाक सोदता पूण ही शेतां उरली ना तेय पुरोवन केन्ना तरी कॅचमेंट एरिया आहा तो काबार जावपाचो. पूण तेजेर हांव काय उलयना स्पिकर सर. ना एकूच म्हणटा हांव उलयता एकूच की आय कॅन ओन्ली एश्युअर यू अगेन स्पिकर सर that we will see on the peripheral roads. We will try to create discharge. Even Vijay is aware that Mr. Pandey and Okon Elolo Poito Mortacho has told him that whatever you put on steels, कितले steels घातले जे पर्यंत उदक वचपाक वाट दाखयना फुडें ते पर्यंत ते स्टील ट्रक घातले म्हणून कांयच फरक पडना. Whether you put on steels or not फुडें he has to agree with me because he is aware of what he is saying. काय फरक पडना. फरक पडटा पूण कितें फुडें वचून आडयतले म्हणून. अरे फुडें म्हणून हांव तेच म्हळ्यार कांय फरक पडना जायना ताजो. फरक पडना म्हळ्यार फुडें वचून अडकता न्ही. स्टील ट्रक घातले फुडें वचून अडकता. हांगा तू स्टीलटूय घाल आनी थंय ओपन कर मरे काम जालें. ते आडय अशें तेजें म्हणणें. पूण तशें जायना स्पिकर सर. आमी पयलीं ते सायडीचे हांवें WRD मिनिस्टराक सांगलां वी वील ट्राय टू क्लियर ऑल दोज एन्क्रोचमेंट्स वीच हॅव कम ऑन द रिवर ऑफ साल. आय हॅव सीन पीपल हॅव एन्क्रोच डायरेक्टली. वी विल हॅव इट एक्झामिन्ड आफ्टर द सेशन ऑर जस्ट आफ्टर द रेंज. And we will examine it next. Honorable Minister, Speaker sir, Honorable Minister, I am requesting you to do a classroom exercise for the formula. Formula करूया न्हू. Can we redo the formula and sit down? Mr. Venji, तुमकां क्लियर अश्योरन्स दिल्लेच न्ही. Now I am asking only for a classroom exercise. आमूट formula चे debate आहा ही that the formula is wrong what was done. And we are talking about formula sarka or wrong आहा तो present करपा is a classroom exercise. Is all about I am not an engineer. But still I am telling you that the formula was not correctly derived. And we are saying, let us give us an assurance that let's sit and do another expert committee report. Yes. And if it works correctly, then we have to decide, no? So we don't want to do a paper exercise and poish modpachi khabar dusri zali ni. That is a separate topic. Mr. Venjiba, मंत्र्यान तुमकां आन्सर दिल्लें आसा. सॅटिस्फाय आसा ना. No, ना पेपराचे फॉर्म्युला एक्सरसाइज करपाक कित्याक ना असो. व्हॉट इज द रिजन फॉर डिस्कशन एंड डूइंग डिस्कशन हाजेर खूब that formula which is been done. Why don't we sit together, bring everyone and do it हाजेर again? चर्चा भरपूर जाली. मंत्री अजून ते आन्सर दिता. तो सांगता पळय ते आयचे हेजे जावंक शकना. आज 31/12/2023 सू मोटो petition filed 1/2015. Carlos Bab is aware. I cannot make any commitments. We are duty bound to complete on 2023. We stay by the statement of Because sir, when this suo moto is there, Cruz, when this suo moto is there, आमच्यानी 15 additional culvert जी आल्ली ती घालपा जाताय. सुमोटो आसतना
आणि सू मोठो असतो आमच्या फॉर्म्युला करून जायना बसून जायना सू मोठो तेका ना सू मोठो कंपिटिशन आसा सू मोठो असतो खलवट additional गायलाय स्टडी न्ही. करपाक जाय Yes. स्टडीक तेजे स्टडी कितली वर्सां लागतली म्हाका खबर ना सो तेका लागून हांवें सू मोठो पटिशन सांगला ते कलवट घालपाचे आनी कितें घालपाचें तेका सू मोठो काय ना सू मोठो आसा की टायम बाउंड कंप्लीट जावपाक जाय तेका हांव फक्त करेक्ट करता आनी तो टावन बाउंड कंप्लीट करपाक तो स्टडी कर म्हणटा आनी कितें कर म्हणटा कितले दीस लागतले म्हाका खबर ना तेजे स्टडी भितर कितें आनी करपाक जाय तें हांवें कित्याक हेजो स्टडी जो हांवें सांगला स्पिकर सर आतां परतून रिपीट करतना आयकूं ना जाल्यार 22/6/2021 हांव PWD मिनिस्टर जावचे पयलीं NGTन 10 एक्सपर्ट मेंबर घालून तेजे एंटायर स्टडी करून रिपोर्ट फायनल करून तेणी ऑर्डर पास केली स्पिकर सर आतां तेजे वयर हांव कांय सांगू शकना. येस म्हाका दिसता हाजेर चर्चा खूब जाली. मंत्र्यान तुमकां रिक्वेस्ट केली आसा विड्रॉ करपा खातीर. वेंजी बाब, मिस्टर वेंजी विड्रॉ करता? No, I would not take my resolution back. I would still keep Okay, it on. okay, We will go for Yes. vote of the house. सर अब काल विश्वजीत राणेन कितें सांगिल्लें हाऊस इज सुप्रीम खंयचो कोर्ट काय म्हणून आता व्हॉट इज सो मोटो आनी सब ज्युडिस लेट अस गो बाय विड्रॉ करना जाल्यार हांव डिविजनाक घालता. हाऊस इज सुप्रीम मिनिस्टर हाऊस इज सुप्रीम डिविजनाक कोर्ट बीट घालो त्या लायत मागीर पळोवया विड्रॉ करना डिविजनाक घालून. हा येस आता हांव ठराव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. आयलो म्हणून अनाउन्स केलें जांकां येस मतदान घालता जांकां येस ओके बेल मतदानाक घालता. जालें स्पिकर जालें बेल जालें बस आता बस तूं आतां ते मागीर काना येवन सांग म्हाका चल बस खूब आयकलें तुजें बस. आणि त्याच्यामध्ये करून दिया मध्ये दिस इज द लास्ट मुखारान जायना मागीर ते तूं बरोबर मरे हेल्प करतलो. You spoke, no? You can now. It's not good. उलतोलें regional. कोण उरलो? येस दिगंबर जांकां हो ठराव मान्य आसा ताणें आपल्या जाग्यार उबे रावचें. 1 2 3 4 5 6 6 येस 7 कोण ना जांकां हो ठराव मान्य ना ताणें उबे रावचें. जालें. डेप्युटी तूं कोण न्हिदता कितें रे? 27 येस ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हो ठराव न्हयकारलो. खाजगी ठराव नंबर 3 श्री कृष्णा साळकर. Sir, I stand up to move the following resolution. The House unanimously resolves that hardworking traditional fishermen community should be assured of their livelihood and traditional business by developing a full-fledged jetty in Vasco constituency. Speaker sir, हो एक खूब गंभीर प्रॉब्लेम आसा वास्को आनी वास्को गेले 50-60 वर्सां ताज्याकून मायजूय आसात आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसा थंय आपलो धंदो करतात आनी पयलीं तांचे जे कॅच येताले ते पयलीं काळोड्यार देंवयताले मागीर जंय आतां बर्थ नंबर 8 आनी 9 आसा थंय ते आपले लँडींग एरिया करताले आनी थंयच्यान सगळे तांचे कॅच वताले. काळांतरान जशें जशें MPTन आपली एक्सपान्शन केलें तशें तशें फिशरमॅनांक फाटल्यान व्हरत गेले आनी मागीर जेन्ना 10 आनी 11 जेन्ना बर्थ हे जालो एक्सपांड जालो तेन्ना तांकां आनी फाटीं व्हेले. सो प्रत्येक टायमाक आमच्या नुस्तेकार भावांक म्हणजे दुखलत आसा. म्हणजे फुटबॉल कसो आसता तसो फुटबॉल हांगच्यान थंय थंयच्यान थंय थंयच्यान थंय अशें करत आसा आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आज जे रेजोल्युशन आमी घेवन म्हणजे घेवपाक जाय हाजे कारणांय बी खूब आसा. हें एक कारण जालें पूण आज आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा ते आज खूब प्रमाणार थंय धंदो करता मोठ्या प्रमाणार धंदो करता. आयची सपोज ते जेट्टीची तुमी अवस्था पळयली ही जेट्टी पयलीं बांदता ठराव मांडा तुमी फक्त मांडलो न्ही. मांडलो. हांव तुका ठराव सभागृहा समोर आसात. कोण तुमी उलयतात न्ही?
उलयता पुरा कंटिन्यू उलयता. स्पीकर सर, आयची तुमी ती जेट्टीची अवस्था पळयली जाल्यार ती जेट्टी केन्ना कोलॅप्स जातली ही कळना. 2-3दा WRDक सांगून ताजे आमी बारीक बारीक रिपेर्स केले, रिनोवेशन न्ही. आनी ही जेट्टी केन्ना बांदली, जेन्ना एक 4 फावटी तांचे एजिटेशन जाली, कॅन्डल लायट मार्चीस जाले, ताच्या खातीर तांकां झगडचें पडलें. हें झगडटकूच तांकां ही टेम्पररी जेट्टी दिली आनी MPTन तांकां स्पेसिफिकली सांगलें की आमी तुमकां एक परमनंट जेट्टी बांदून दिता म्हणून. अजून काय ती जेट्टी आमकां पेपरारूच दिसता. फाटीं मंत्री आमचे बरोबर वास्को आशिल्ले आनी युनियन मिनिस्टर पुरुषोत्तम रुपालाजी आयिल्ले तेन्ना ताज्या नजरेक जेन्ना आमी हें हाडून दिलें, ही वॉज शॉक टू सी दॅट जेट्टी. इतली वायट अवस्थेन आसा आनी आमचे थंय नुस्तेकार भाव थंय आज धंदो करता ती केन्ना इट इज अ टेम्पररी, म्हणजे स्टिल्टार उबी केल्ली हें आसा, म्हणजे प्लेट्स घालून त्यो प्लेट्सांक पडल्या बुराक ताजे वयर रस्तो आसा आनी ती केन्ना भितर वचत आनी आमचे थंय भाव भितर पडत हें सांगपा येना. स्पीकर सर, 2 मिनटां घेता हांव उलयतां, कित्याक हो खूब 30-40 वर्सां जालीं ह्या विशयाचेर अजून आमी चर्चाच करत आसा. आनी आमच्या नुस्तेकार भाव आमी सदांच म्हणटा आमचें गोंय माणकुलें, आमी तें राखून दवरपा जाय. आमी सपोज तें राखून दवरतले आमचे गोंयकार भितर आसपाक जाय. आमचे गोंयकार आज नुस्तेकारांची तुमी सपोज स्थिती पळयशात, आज ते नुस्तेकार ही 3rd जनरेशन आज धंदो करता थंय. 3रे जनरेशन म्हणजे इतले ते चलत आसा. आनी आतां जे यंग भुरगे आसा तांकां आज तो लॉस जाता धंदो. आज नुस्त्याचेर आमी सगळे जगता, आमकां नुस्तें डेली जाय. आनी ते हाडपा खातीर जेन्ना ते वतात तांच्यो 200 बोटी एका बरोबर भायर वतात, थोड्यो येतात आनी जेट्टी इतली स्मॉल आसा की एका टायमार म्हाका दिसता 10 पसून लागना ट्रॉलर्स जे आसा, 10 पसून ट्रॉलर्स लागना. मागीर ते फाटल्यान लायत वता आनी आमी जाणा की नुस्तें रोखडेंच पिड्ड्यार जाता. आनी जी लास्टाक बोट लागिल्ली आसता ताका हेवी लॉस सोंसचो पडटा. एकदां ते आपले खंयच्यान करून हाडटा, पूण टायम कन्ज्यूम जाल्ल्या कारणान तें नुस्तें थंय पिड्ड्यार जाता. तातूंत भितर फुडें हाडिल्ल्यो बोटी डॅमेज जाता म्हणजे ताका एक बुराक पडलो की ती रिपेरिंगाक व्हेली की त्यो सगळी उसोवची पडली. एकदां उसोवपा वता 7 ते 8 लाख रुपया तांकां खर्च जाता. नुस्तें मारतले कितले, जोडटले कितले आनी बोटींचेर मोडटले कितले, अशी तांची अवस्था आसा. आनी तांणी हाज्या खातीर खुबशी एजिटेशन्स करून आज फाटीं बसून जेन्ना मिनिस्टर आयिल्लो तेन्ना ताणें सांगलें की हे बेगींतले बेगीन बांदा. ताणें MPTक इन्स्ट्रक्शन्स दिली की तुमी जाता तितली बेगीन बांदची म्हणून. पूण ताज्या मागीर पसून म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयने जाले अजून पर्यंत तांचें कांयच येना. म्हाका सांगन दिसता स्पीकर सर की आज 3 MOU ताणें सायन केले वेगळे गव्हर्मेंटा कडेन, गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, MPT कडेन, तांचे भितर. अजून ही जेट्टी कित्याक जायना? आतां गोंयांत आमकां 3 जेट्टी डेजिग्नेट केल्या फिशींग जेट्टी म्हणून. एक आसा मालिमासा आनी एक आसा बेतूल आनी मालिमाचें तुमी एक्सपान्शन करता, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण वास्कोकूच कित्याक तुमी फाटल्यान दवरता? वास्कोक कित्याक इंट्रस्ट दिना? आज आमचे नुस्तेकार भाव जे थंय हे करतात तांकां रायट ना वेवस्थीत जोडपाचो, वेवस्थीत खावपाचो तांकां येना. आज ते म्हणटात की आमी सोडून चले. आनी खुबशे जाण स्पीकर सर 3rd जनरेशन आशिल्ले तांचे कडेन पासियेंस ना आतां. जोडी परस मोड चड जाता आनी ते म्हणटा आमी खंय तरी भायर वचून कितें धंदो केल्लो बरो, UK गेल्ले बरें. आनी अशें करून आमी ओगी रावत सपोज ते सगळे वतले आनी आमकां मागीर भायल्याच नुस्त्याचेर आमकां रावचें पडटलें. तेन्ना म्हजी सरकारा कडेन एक मागणी की हो खूब लाँग पेंडींग इश्यू आसा आनी हो सॉल्व करपाची गरज आसा. आज खंय तरी मिनिस्टराकूय खबर आसा, CMाकूय खबर आसा, आज थंय जे काम करतात आमचे भाव, दे आर टोटली फ्रस्ट्रेटेड. कित्याक आज तांचे कडेन येणावळ तशी ना. आतां पयलीं तें चलतालें कित्याक ती जेट्टी धाकटी आशिल्ली, ट्रॉलर धाकटे आशिल्ले. काळांतरान जशें जशें ट्रॉलर व्हडले जाले आतां ते परवडना आनी त्यो बोटीच लागना. सो म्हाका दिसता आमी सपोज आज एक वेवस्थीत रेजोल्युशन घेना आनी सरकार सपोज सिरियस जायना जाल्यार म्हाका दिसता तो ट्रेडिशनल बिझनेस आमी मारून उडयतले. आज तो ट्रेडिशनल आमी सगळे हावजान उलयतात की ट्रेडिशनल बिझनेस आमी साल्वार करपा जाय म्हणून. कितें हें गोंयचें दायज हें आमचें जें राखून दवरपा जाय. आमी उलयता खूब व्हडलें पूण जेन्ना उलयता तशें आमी कार्यूय करून दाखोवपाक जाय. आज ती जेट्टी बांदून सपोज आमी फाल्यां दिली, आमी जेन्ना तुमी फूल फ्लॅश बांदतली तेन्ना बांदा, पूण एटलिस्ट टेम्पररी तांकां एक 75 मिटर तरी एक फ्लोटीज जेट्टी बांदून दिया. तांकां वेवस्थीत धंदो करून एक डिसेंट तांकां आपली येणावळ करून न्ही. म्हणून म्हाका सगळ्यान पयली मागणी मिनिस्टरा कडेन आनी CMा कडेन, हो सिरियस इश्यू आसा, तुमी हाजेर दुर्लक्ष करनाकात. आज ते नुस्तेकार भाव खूब आशेन रावल्या. ते सगळ्या कडेन धांवत आसा, आपले शेणिल्ले मन म्हणटा 1000 कडेन.
आज ते खंय खंय वतात तांचे प्रॉब्लेम्स घेवन मिनिस्टरा कडेन वतात, आमचे कडेन येतात, म्हाका दिसता संकल्पूय आसा ताजे कडेन वतात, सगळ्या कडेन धांवतात ते. सो हांचो आवय बापूय कोण तरी सरकारान जावपाची गरज आसा. आज सरकार जेन्ना आमी म्हणटात की आमचे गोंय राखून दवरपाक जाय, जाल्यार म्हाका दिसता तांच्या खातीर आमी एक बरी जेट्टी व्हडली बांदतली तेन्ना बांदूनच. म्हाका याद जाता एमपीटीन तांकां थ्रू सागरमाला 160 कोटीची व्हडली जेट्टी बांदून दिता म्हणून सांगिल्ली. ती फक्त पेपरारूच आसा 160 कोटीची. पूण आमकां 160 कोटी सोडा स्पीकर सर, आतां टेम्पररी हो जो आतां हें आसा तो बरो रिनोवेट करचो तो एक मागता, आनी एटलिस्ट एडिशनल 75 ते 100 मिटर लांबायेची थंय जागो आसा आनी सगळे नुस्तेकार एग्री आसा. म्हाका दिसता ही आमी तांकां बेगींतल्या बेगीन बांदून दिवपा खातीर एमपीटी कडेन तांकां आपोवन तांचे कडेन मिटींग घेवन तांकां सांगपा जाय, स्ट्रिक्टली सांगपा जाय. एमपीटी आज सगळ्या कडेन बाकीच्या कडेन सगळे आपले कितें म्हणटा तशें टेंटिकल्स हे करत आसा, पूण हांगाच तांकां कित्याक हें जाता. आनी हे नुस्तेकार सर सदांच सॅक्रिफायस केल्ले आसा आनी प्रत्येक गोश्ट आपली सॅक्रिफायस केल्ली आसा. हांगा फाटीं वच म्हणलें थंय गेले, आनी फाटीं वच म्हणलें थंय गेले. आनी तांचे सद्या सरकारान एक इनिशिएटीव घेवन खंय तरी म्हाका दिसता तांचे खातीर एक बरी जेट्टी बांदप ही खूब गरजेची आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आनी सीएमा कडेन ही आमचें रेजोल्युशन मान्य करून घेवचें आनी तांकां एक बरी जेट्टी बांदून दिवची. श्री कार्लोस पेरेरा. I rise to support the resolution of Krishna Salkar for helping the traditional fishermen. But एक danger आसा थिंगा. नाव आतां मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आयला आनी मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आमचे नुस्तेकाराक काडून दिला. हायकोर्टा पासून मॅटर गेल्लो आनी तांकां इविक्ट केल्लो. नाव द क्वेश्चन इज हू विल बिल्ड दिस जेटी? Will it be MPA or the government of Goa? If government of Goa, Department of Fisheries घालूं वयत जाल्यार then you require permission of the MPA. If you require permission MPA, you can't build a jetty and give it to them. Magit they will take control and they will do their activities. Fishermen rostyar utle. So this is one thing which you must make sure that if it will be only a fishing jetty, it will be in control of the state government and not be used for any other purpose. Even courts of ADPA, it should not be allowed. Yes. Say Alex Lawrence. स्पीकर सर, हाजे पयलीं ह्याच इश्यूचेर आमी गेले खेपे डिस्कस केल्ले. हो इश्यू कितें आहा की आतां फिशरीज डिपार्टमेंटा कडच्या हातान कांय ना. म्हळ्यार बेजिकली हें डबल इंजीन इश्यू हो डबल इंजीन दुसरें इंजीन सुरवात जावपाक आमी हें रिजोल्युशन घेतात. हाजे अर्थ कितें की तुमची 2 इंजिनां चलना. रिजोल्युशन कितें हाडचें पडटा? तुमी वचप ताका मेळान करा मरे तें. आमी नुस्तेकारां बरोबर आहा, आमी कोळशा बरोबर ना. सादें कोत स्पीकर सर, हांगा सिद्ध जाता की बाब निलकंठ हळदणकरा कडेन मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीचें कितें आहा अशें, कितें चलता तुजें चलता थंय, ताचें बरेपण आहा कितलें, तुजो थिमीचो कोण तो खंयचो वयलो मरे चॅरमॅन, सो तुजें चलता कितें? स्पीकर सर, हें सादें कोंत अशें की आमी बाब काल्लुसान सांगला ते भशेन आमी नुस्तेकारां बरोबर आसा. जेटी 100 मिटरांची नाल्यार 75 मिटरांची जर बांदली जाल्यार ती जेटी दुसऱ्या कारणां खातीर वापरूचें ना. म्हणून कित्या वयल्यान? कित्याक फायनली तूं कांय ओनर ना ताजें, ओनर ते नंबर 1. नंबर 2, तांणी एकदां तुमकां कॅट केलां, 160 कोटीची जेटी बांदता म्हणून सांगलें आनी आतां कॅट केलें. म्हळ्यार तुमकां सकयल्या इंजिनाक वयलें इंजीन कॅट करता आनी उरलें कितें? दिस इज क्लियर कट. ह्या रिजोल्युशन हाडून तुमची इंजिनां तुमी सुरवात करतात. हाका कांयच अर्थ ना स्पीकर सर. क्लियर कट स्टेटमेंट दिवपाक जाय मिनिस्टरान की आपूण एमपीटीचें कांय चलूंकूच दिवचो ना म्हणून, आपूण फोर्सान तांकां करतलो आनी दितलो म्हणून. MPA ताजें जाता करपाक? काड हो स्टेटमेंट आनी तातूंत कोळसो येवचो ना म्हणून. Yes, Alex Lawrence. हॅलो स्पीकर सर, हो इशू आमी जायत पाट डिबेट जाला आनी एवरी टायम पीपल फ्रॉम वास्को वॉन्ट दॅट थिंग. कितले पाट ग्रांट्स प्रॉमीस केला जाल ना. हो इशू पळय हा अशें करून जायत इशू आहाय सेंट्रली आनी लोकल गव्हर्मेंटा गेलो एक हें जावपा जाय की खंय तरी हे लोकांक दिवपा. आय फील वन ऑफ दीस इज वन ऑफ द इश्यूज इज दीस जेटी. टू लॉंग इट इज पेंडींग. कॅटेगोरिकल एश्युरन्स जाय बाबा ते कितको करता तो आनी कितकोन ताका दितो तो, कित्याक तांकां it is their livelihood also. There are people who are living there for many years. So
I want that, we want that it should be done and justice to be given to them, Speaker sir. Speaker sir. एक मिनिट. On this private member resolution brought by my colleague Daji Salkar. Speaker sir, आयज खरीत काळाची गरज आसा जी आमची वास्को फिशिंग जेटी आसा ती. ही फिशिंग जेटी आसा ती एक ओल्डस्ट फिशिंग जेटी. ही आताची जेटी न्हू, खूब पयलींची. ह्यो ज्यो बाकीची फिशिंग जेटीस येयलेली आसा त्यो न्यू जेटीस येयलेली आसा. पण आयज पर्यंत आमची वास्कोकारांक आनी वास्को फिशिंग जेटी जी आसा ती सगळ्याक निग्लेक्ट जाल्लेली आसा. आनी हेजे मुद्दो म्हटल्यार आनी मेन कारण म्हणटा तशें आतां म्हाज्या कलिगान सांगलेलें आसा ते MPT जी आतां MPA जाल्लेली आसा. आयज तेंच्या कारणाक लागून आयज हे सगळे आमचे जे वास्कोकार जे फिशींग बिजनसान आसा तांकां सगळ्यांक त्रास जावपाक लागले. आयज कितेंवूय आयज आमचे थंयसर बायणाकार आसा देस्तेरोचे जे ट्रॉलर्स ना फिशींग बोट चलयता आयज तांकां थंयसर रॅम्प सुद्दां ना. आयज तांकां थंय फिशींग नेट बायंडींग नेट करपाक लागून सुद्दां तांकां शेड सुद्दां ना. आयज तेजे लागून सुद्दां ती MPAचें परमिशन जाय पडटा. सो आयज कितेंय करतलो जाल्यार थंयसर म्हाका ते MPT भितर इनवॉल्व जाता. जशें हांगा सांगलेलें आसा हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कित्याक तेणें हेजेर लक्ष घालचें सिरियसली आनी हेजेर एक सोल्युशन काडचें. कित्याक ही ओल्डस्ट आनी ते लोक तेजेर डिपेंड आसा हे सगळे फिशरमॅन. ही जेटी व्हरून तूं दुसरे कडेन शिफ्ट करूंक शकना. हे फिशरमॅन म्हणटा ते दर्या कडेच काम करतले, बोटी हे दर्या कडेच येतले. ती MPT आसा म्हणून आमी कितें आमची फिशींग जेटी व्हरून दुसरे कडेन शिफ्ट करतले या तेंच्या अंडर दितले. हो खंयचो कायद्यान उलयता. म्हळ्यार MPT जाले म्हणून सगळेच MPTक आमी हे करपाचें तेंचेच आयकपाचें. आमच्या सरकारान हेजेर खरेंच सिरियसली इश्यू हो हेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी थंयसर बेगीनच्या बेगीन ही फिशींग जेटी आमची करून घेवपाची गरज आसा. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Daji Salkar. Speaker sir, सगळे उलयले and I believe that with Mormugaon Port Authority जेन्ना हे MPAच्या सिजन आसा सो आख्खो पोर्ट ज्या तिडकीन बाब संकल्प आतां उलयता ऑपोजिशनान आसतनाय उलयतालो MPTच्या विरुद्ध. हें कितें दाखोवन दिता की एक हे MPTची दादागिरी चल्ल्या बिकॉज ऑफ द नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स एंड दीस इज नॉट इन द हँड्स ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. जें बाब दाजी साळकरान नुस्तेकार भावांक ही जेटी बांदपा जाय म्हणून जें सांगलां मंत्री कडेन ती पावर आहाय तुकडे MPT डिक्टेट करपाक MPAक डिक्टेट करपाक सांगपाक की बाबा दिस इज ओन्ली गोइंग टू बी यूज्ड फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन. म्हाका दिसता सगळ्यांनी सांगलां. आय सेकंड दॅट व्यू. वी वील सपोर्ट द प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन प्रोवायडेड यू गिव अस एन अश्युरन्स दॅट this jetty will be used only for local fishermen. It will not be used for coal. म्हाका दिसता तुजे नुस्तें जे फिशरीज मिनिस्टर तूं गोंयकारांक सवाय नुस्त्या जाय गोंयकारांक कोळसो नाका. स्पीकर सर म्हाका दिसता की उदळ पसून विजयबाईन म्हणलें की तुमची दोनूय इंजिनां ट्यून अप करपा जाय. म्हाका दिसता की आमची दोनूय इंजिनां बरी चलतात आनी वेवस्थीत न्ही आयक हांव उलयता न्ही आमची दोनूय इंजिनां वेवस्थीत चलता. कित्याक त्या दिसा जेन्ना युनियन मिनिस्टर आयिल्लो युनियन मिनिस्टरान MPTक आपोवन तांच्या ऑफिशल्सांक म्हणजे कसो प्रोग्राम बसून दिलो. म्हाका दिसता खंय तरी कॉर्डिनेशन खंय तरी जायना आनी तेंच हांव CM सरा कडेन मागता आनी हाजे कडेन मागता. कित्याक कॉर्डिनेशन खंय पळय उरलां ते बेगींतल्या बेगीन करून तो इश्यू सेटल करचो. तशेंच आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनान जशें म्हणलें सगळ्योच गोश्टी कोला कडेन लिंक करप म्हाका सारक्यो दिसना. Everything. That is what I said. Let it there be clarity that the coal will not be used. Speaker sir, I only said that let there be clarity that it is for traditional fishermen. Speaker sir, that is it. Only clarity. I didn't say that it is being proposed for that. I just asked him to make sure that it is not used for any फाल्यां जेन्ना ती activities. जेट्टी जातली there will be an agreement tripartite agreement with the government too आसतलो and it will be mentioned there that it is only for traditional fishermen. No, that has to be mentioned. That is what I'm saying. Yeah, it has to be that mentioned. has that to it be is for mentioned. fishermen. एक agreement already झाला, Speaker sir. खंयचो तीन एग्रीमेंट जाले. ते मी तुवें सांगिल्ला 160 करोडा प्रॉमिस केला म्हणून ते करू ना मग सारखे. Leader of opposition. Speaker sir, honorable MLA has mentioned that in the past MPT or MPA has said that 160 crores they would build and give, but they have not committed to what they said. That is what I'm pointing out. Does the minister have powers or is it within his limits to tell
a land that belongs to MPT, that it is in Goa's interest. Wenzy Vegas. Stand by to support the private member's resolution raised by Honorable colleague Krishna Salkar, as long as also the same thing that this particular jetty has to be assured on the floor of the House that it will be not used for any commercial activities like coal or any other commercial activities. It should be only for the fishermen. This is only one thing what we want on the floor of the House, that it will be used only for the local fishermen. Honorable Minister. Speaker sir, आज जे प्रायव्हेट मेंबर रिझोल्युशन बी धाडलां हांवें खरेंच जेन्युइन आहा आनी हें सांगता आसतना सगळ्यांक खबर आहा की ती जी संबंद एरिया आहा ती MPAच्या ज्युरिडिक्शनान आहा. जशें मेंबरान सांगलां त्या प्रमाणे पयले MOU 18/5/98 जाल्लो आहा. दुसरो MOU 22/12/16 जाल्लो आहा. हो जाता आसतना मागीर तेजेर फिजिबिलिटी रिपोर्ट मागलेलो 21/10/17. Port appointed consultant in June 2016 for a preparation of detailed project report for various infrastructure projects at Vasco Bay, which includes a fishing harbour, passenger launch jetty, POL berth, coastal and general cargo berth. The consultant submitted the final report in October 2017. मागीर ते waiting report from CICEF हो 5 January 2018 येयलो. The Central Institute of Coastal Engineering for Fisheries, Bangalore, examined the DPR and the cost estimate prepared by the consultant and submitted the report in January 2018. Report submitted to DADF on 9 January 2018. The report was submitted to the Department of Animal Husbandry and Dairy Farming to accord approval for the project as directed by the Ministry of Shipping, Government of India. The environmental public hearing was 5/10/18. Public hearing was held as per EIA Notification 2006 for the project modernization of port infrastructure, which includes the development of fishing jetty at Vasco Bay and other projects inside the port operation area. The hearing commenced on 5th of October 2018 and concluded at 8th October 2018. Design-based report, drawing and BOK submitted by on April 2019. MP had proposed the construction, the fishing jetty by inviting tender for engineering and procurement control basis. In this regard, MP has appointed IIT Madras for preparation of design. Base report, tender drawing and bill of quantities. The IIT Madras submitted the above report in April 2019. Uploading of environmental report and replies of APH GSBC-B on 4th March 2019. The reply to the queries raised by the public during the environment public hearing, EPH, were uploaded by the Goa State Pollution Control Board. Application to Goa GCZMA for CRZ clearance on 11th March 2019. For Port applied to Goa Coastal Zone Management Authority for granting coastal regulation zone clearance for the project. Since the GCZMA did not issue NOC recommendation for a CRZ clearance, the term of reference issued on 8 May 2017 by the Ministry of Environment and Forest and Climate Change for the Environment Impact Assessment Studies extended up to 7th May 2022 got lapsed. Development of Kariwada Fishing Jetty, 13 January, the Department of Fisheries request to Marmanga Authority to prepare a fresh DPR. आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें की जे आतां मेंबरान सांगलां तशें तो मल्टिपल एका जेट्टी नाका म्हणून तेन्ना आमी तांकां DPR करूंक सांगलो की फक्त फिशींग जेट्टीच आमकां दियात म्हणून
अकॉर्डिंगली ते एग्री जाल्या आनी जेन्ना सागर परिमल हे आसलें तेन्ना आमच्या युनियन मिनिस्टर सेंटराचे येयल्ले पळय रुपालाजी तेणेन तांकां आपोवन धाडून सांगलेलें. सो अकॉर्डिंगली दे एग्री आनी ते रेडी जाल्या की आमी ते फिशींग जेटी आहा तितकीच करुया म्हणून. पूण तेंच्यांनी सांगलां की गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी आनी लोकल MLA हांकां घेवन मिटींग घेया म्हणून. आनी अकॉर्डिंगली आनी एक 8-10 दिसांनी आतां सेशन आसतना जावं मागीर रोखडेच CMाक घेवन आमी ती मिटींग घेता. एंड दे एग्रीड ओन्ली फिशींग जेटीज बांदपाची तयारी आमची आसतली. बाय द टायम 2019-20 तेंच्यांनी मेंटेनन्स करूंक जायना म्हणून 30 वर्सां हां तेन्ना 2 वर्सां पयलीं आमकां तांकां मेंटेनन्स जायना म्हणून आमकां करूंक जाय. तेन्ना आमी 2 अंडर WRD आनी लास्ट इयर आनी आतां तिसरी फावट आमी रिपेर करता. ते रिपेर करिना आमी रिपेर जेटी करता. सो दे एग्रीड. फक्त तेंचे रिक्वेस्ट आहा की जे दोनूय MLA जे आहा तांकां रिहेबिलिटेट करपाक जे एन्क्रोचमेंट आहा ते लोकलांनी हेल्प करपाक जाय. ऑन द वे येता ती. आनी जी पळय वास्को बे मोठी जेटी बांदता तुमी म्हणटा 160 कोटी तेका आमी एग्री जावंक ना. फक्त तितकीच जेटी बांदपाची तेंचे कडेन आमी आतां उलयतले. कितली जेटी कितली म्हणजे हीच आतां जी आहा तीच वाडोवपाची म्हणजे फिशिंगूच जेट्टी मारपाची. तातूंतच फ्लोटींग जेटी एक हय हे बाकीचे जे एक्टिविटी करूंक माग ते मोठे बांदूंक सोदता ती ना. हीच आमी तांकां रिक्वेस्ट केला आनी तेज्या खातीरूच रोखडीच मिटींग जातली. टायम फ्रेम कितें दवरल्या तुमी अशें कितें नाही या 8-10 दिसां भितर जातली मिटींग. स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें जाला आज मंत्री सिरियस जी मिटींग जातली CM आसतले MLAs आसतले म्युनिसिपालिटी आसतले आनी ते स्टेक होल्डर बोट ओनर्स एसोसिएशन ते आसतले. स्पीकर सर म्हाका एकूच सांगपाक जाय आज मंत्री सिरियस आसा आनी ऑनरेबल CMान बसून हाजेर 2 मिटिंग्यो घेतल्या पयल्यो आनी ताजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो प्रयत्न आसा. पूण जाता कितें प्रत्येक टायमाक सेम स्टोरी येता आनी MPT मागीर आमकां डायवर्ट करता काय कितें. आज करता म्हणटा फाल्यां करत ना परत सेम स्टोरी येता. आतां हो खरो आतां सिजन सुरू जालो. आतां ह्या सिजनान सपोज तांचे बोटी डॅमेज जाल्यो पडट्यो जाल्यार फुडल्या सिजन पर्यंत आनी 4 जाण त्या बिझनेसांतले वतले. स्पीकर सर हांव मेंबराक सांगूंक सोदता की आदी आसलें की मोठी मल्टिपल युजाक ते करूंक सोदी जेटी. आतां ते एग्री जाल्यार फक्त फिशींग जेटी करपाक आनी अकॉर्डिंगली तेंच्यांनी सांगलां आमकां मिटींग कन्वे करा आनी आमी स्टेक होल्डर म्युनिसिपालिटी आनी गव्हर्मेंट बसून तेजेर MOU करपाचो फक्त तितक्या पुरती एक फिशींग जेटी पुरतीच. बांदतले कोण MPT बांदतले काय गोवा गव्हर्मेंट त्याच्या अंडर आसतले ती. जर तेंच्यांनी आमकां बांदूंक दिली जाल्यार आमी बांदतले गव्हर्मेंट बांदतले. तेच हांव तेच रिक्वेस्ट करता. ही फिशींग जेटी आमची गोंयकारांची ही फिशींग जेटी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर घेवन बांदपाची. सगळ्यो ज्यो फिशींग जेटी आसा ती आमची गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा. तेम बरोवन दिला तुका मिनिस्टर बाब तेम बरोवन दिला MPT तांकां ओन्ली फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून. हय आमी रिक्वेस्ट केला रिक्वेस्ट तुमी केला बट तेम दिला काय म्हणटा. हांव ऑपोजिशन लिडराक सांगूंक सोदता आमी रिक्वेस्ट केलें तांकां अकॉर्डिंगली तेंचे DPR आमकां ती जाय तितकोच करा म्हणून फिशींगा खातीर. सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलें ते रेडी जाल्या. तेंच्यांनी सांगलां मिटींग आपय म्हणून. फक्त एन्क्रोचमेंट जें आहा तें काडपाक आमकां मदत तुमी करपाक जाय एन्क्रोचमेंटाची. आनी जेट्टी आमचो मेंबर म्हणटा आमोणकार म्हणटा ते आमी जेट्टी बांदतले कारण ऑलरेडी आमी 30 लाख 3 वर्सां जाल्यार आयज हे 3रे वर्स आमी मेंटेन करता. सो जेट्टी जेन्ना तेंच्यांनी आमचे एग्रीमेंट जालो जाल्यार आमी स्वता गव्हर्मेंट बांदतले. स्पीकर सर हांव काबार करचे पयलीं एन्क्रोचमेंटाचें तुमी उलयले आमी तांकां लास्ट वर्सा सांगिल्लें की एन्क्रोचमेंट कितें काडपाचो न्ही वी आर ऑल एग्रींग. आनी ते नुस्तेकार भाव बसून म्हणटा की आमी हेल्प करता तुमकां तांकां रिएलोकेट करपाक. तुमचो प्लॅन दिया रिहेबिलिटेट तांकां खंय करतले कितें करतले वी आर ऑल रेडी. न्ही हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी आतां 8-10 दिसांनी बसतले तुमी MLAs आसतले म्युनिसिपालिटी आसतले वील सीट टुगेदर आनी फायनलायज दॅट इशू. एटलिस्ट कितें आहा पयलीं जी मोठी मल्टिपल बांदूंक सोदताले ते आतां ते तितकं आमकां जाय तितकी DPR करून दिवंक तयार आहा. एश्युरन्साचेर हांव म्हजें विड्रॉ करता. प्रश्न 6 आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव फाटी घेतलो. खाजगी ठराव 4 श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर
I stand to move the following. This House anonymously recommends the government to demolish all the illegal slums, bastis, hutments, houses of migrants which are set up by acquiring our Komaldad land illegally in all parts of Goa. Speaker sir, म्हाका मातसो टायम दिवचो, मदींच ब्रेक करचो न्हू, ही म्हाजी मागणी आसा पयलीच. स्पीकर सर, आयचो जो आमी रेजोल्युशन घातला हो मांडपा दिता म्हाका एक थाराव सभागार आमकां आसात. मंत्री आन्सर कोण करपाचो? हां तो उलोव न्ही? येस उलय. ओके येस. स्पीकर सर, आयचो जो आमी रेजोल्युशन घातलेलें आसा हो रिगार्डींग द स्लम जावं बस्ती ज्यो गोंयभरान येत आसा. आनी तुमी पळयलां आसतलें गोंय आमचें माणकुलेशें गोंय. ह्या गोंयान कितलेशे आमचे जेन्ना आमी गोंय पळयता तेन्ना आमकां कितलेशे दोंगर दिसता, आमची शेतां दिसता, आमची भाटां दिसता, आमचो दर्या दिसता, आमची न्हंय दिसता, आमची देवळां दिसता, आमची चर्चीस दिसता आनी सोबीतकाय जी आसा ती आमच्या गोंयान दिसता. स्पीकर सर, गोंयान तुमी पळयलां आसतलें इतलीं वर्सां जालीं, हेज्या पयलू जे आमच्या पुर्वजांनी जेन्ना गांवकारी सिस्टम आसलो त्या गांवकारी सिस्टमांनी आमकां कॉमन लँड म्हणून दवरिल्लो आनी त्या कॉमन लँडान गांवकारांक लागून जागे दवरिल्ले. स्पीकर सर, हे जे जागे आसा ते जेन्ना पुर्तुगीज येयले तेन्ना हे जागे कोमुलदाद लँड जाले, जे कोमुलदाद कोड ऑफ कोमुलदाद लागलो आनी तेन्नाय हे जागे आसले ते गांवकारांक लागून दवरिल्ले आनी गांवकार ते जागे राखताले आनी त्या जाग्यांचेर समज कितें हें करपाक जाय जाल्यार त्या जाग्यांचेर एग्रीकल्चर एक्टिविटीज जावं बाकीचे एक्टिविटीज गांवकारांक दिताले. स्पीकर सर, आयज कितें जाल्लें आसा, आयज गोंयभरान कितलीशीं स्लम्स येयल्ली आसा, कितलेशे झोपडपट्टी जाल्ल्यो आसा. ह्यो कश्यो जाल्यो? आयज आमच्या कोमुलदाद जे जागे आसा, जे जागे आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय आसले, हे सरकारान प्रोटेक्ट करपाक जाय आसले, हे आयज प्रोटेक्ट करपाक पावना. हांव तुमकां स्पीकर सर सांगपाक सोदतां, हे आयज गोंयान कितलेशे गोंयकारांक सारको जागो ना, रावपाक सारको जागो ना, सारके खंय शेत करतले, पयलू शेतां करपाक दोंगर करपाक लागून न्ही कोमुलदाद जागा दिताले, पण हो आयज जागो ना. सो स्पीकर सर, पयलू आमचे वाडे आसले, आयज तेच वाडे थंय खूब कडेन वाडे आसा, नगरां जाल्लीं आसा. हांव तुमकां थोडी जे कोमुलदाद जागे जे एन्क्रोच करून जे इनलिगली कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा, घरां बांदलेलीं आसा, तेंचें नांवां घेवन दाखयता. जुवारी नगर, साकवाये, चिंबला, इंद्रानगर, म्हापसा, फुकटनगर, उजगांव, साईनगर, सिद्धेश्वर नगर, थिवे. एक मिनिट. स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फीट. स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फीट. इंदिरानगर पॉइंट ऑफ हे लोक ऑलमोस्ट 45 इयर्स वयर जाले थिंगा रावता. स्पीकर सर, आय एम स्पीकर सर, गव्हर्नमेंट मागीर कोणाक उलोवपाचें? स्पीकर सर, पयलूच सांगला म्हाका डिस्टर्ब करता म्हणून, मागीर कोणाक कितें उलोवपाचें मागीर सर, म्हाजें कन्क्लुजन जावनी, मागीर कोणाक जाय तेंका उलोवपाचें. स्पीकर सर, पळय आमचे गोंयचे लोक खूप भायर आहा. स्पीकर सर, सांगता मागीर ताजो विशय मांडून दितो, मांडले उपरांत तुम्ही उलोवपाक मांडल्या उपरांत उलया, सगळे उलया, कोण प्रॉब्लेम काय ना. स्पीकर सर, इवे लाला की बस्ती, मुशीर बस्ती जाल्ली आसा, पंचबाट कारगिल जाले आनी पाद्रीबाट एक मिनिट इंदिरानगर जाले. स्पीकर सर, हे माझे रेझोल्युशन, टेल हिम टू सीट. स्पीकर सर, टेल हिम टू सीट. माझे रेझोल्युशन, सर, I have reached the point of order. टेल हिम टू सीट. स्पीकर सर, त्याचो टाइम येता तेन्ना ताका उलोवनी. एक मिनिट. स्पीकर सर, ताका सांग. विरेश बोरकार एक मिनिट. मुख्यमंत्री उलयतात. स्पीकर सर, माझ्या म्हणण्यात त्यांनी पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज केला. त्याचो पॉइंट ऑफ ऑर्डर कितें? स्पीकर सर, पहिले आयकून एक मिनिट. ताचो पॉइंट ऑफ ऑर्डर कितें हो तुम्ही पहिले आयकून घ्या आणि मागीर ताका उलोवनी. ओके. स्पीकर सर, एक मिनिट. रेझोल्युशन केला काय टाइम आसा ताका विरेश बोरकार एक मिनिट. पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हटलं काय तेन्नाच ताका उलोवपाचो रायट आसा. पहिलो हांवें रेज केला. एक मिनिट. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. येस. स्पीकर सर, तेका बसपा लाय आनी तेका सांग म्हाका उलयनाक म्हूण. तूं कितें आहा तुका उलय म्हूण सांग. येस. बसून घे एक मिनिट. पॉइंट ऑफ ऑर्डराचेर तेणें उतर कारगिल उजा केला. कारगिल म्हणटा उतर काडपा जाय. इट हॅज टू बी एक्सपांज. देर इज नो वर्ड. एक मिनिट बसून घे. तेगेले मॅनर्स शिकय.
मॅनर तांकां शिकोवपाक जाय जेन्ना पॉयंट मारता तेन्ना मॅनर शिकोवपाक जाय आमकां मॅनर शिकोवपाक गरज ना कारगिल हो शब्द अशें म्हणून नाका कित्याक काडपाक जाय कॅन्सल अग्निबाटाचे कारगिल जाल्ले आसा स्पीकर सर आनी हो कित्याक उठला ताका चान्स दिवपाक जाय तो म्हाजें रेजोल्युशन आसा किती उलयता ते I'm on my feet. I point of order raise केला. Speaker sir, I am also on my feet. Learn how to talk. Sir, माझे resolution आहे. Point of order जे आसा करपाक जाय. Let them speak afterwards. ऐकून घे. I want to clear. Tell him to sit down. गिरीश बिरकर बसून घे. Yes. Speaker sir, काल वगैरे रावलो. आमदाराचेर काल हांव वगैरे रावलो. काल म्हणालो लेटर दिल्या कोणाक लेटर दिवपा आता हांव स्पिकराचे कत्राचे बसतना तेका हांव ऑनरेबल मेंबर म्हणटा काल हांव वगैरे रावलो पण हांव रावलो आज उलोवपाक put some manners into members noise जाली म्हणून सुटना Yes. let them learn some manners of the house Yes. and I would have not raised it चड वगैरे जालो उलयता आनी चड वगैरे रावता म्हणून फडणवीस हां स्पीकर सर एडे पळय आतां इंदिरानगरचे उलयलो आहा ही आमची बस्ती मोर दॅन 45 years जाली ही बस्ती थिंगासर आहा ते मागीर उलयतू तुजे उलयता तेणी पॉयंट ऑफ ऑर्डर आशिल्लो ताका कंप्लीट करूं न्ही तूं जेन्ना उलोवपा जाय तेन्ना तूं कंप्लीट कर गिरीश बिरकर मागीर उलय स्पीकर सर जेन्ना हांव उलयता एवरी टायम म्हाका डिस्टर्ब करता रेजोल्युशन जावं कितें घेता डिस्टर्ब करता म्हाका खबर ना कित्याक तो हांव मेंबर आनी बाकीचेय मेंबर आसा मागीर तांकां उलोवपाक जाता हरशीं मात म्हाका डिस्टर्ब पॉयंट ऑफ ऑर्डर खबर ना म्हाका डिस्टर्ब करून तांकां कितें पॉयंट ऑफ ऑर्डर कोणाचे उलयला पॉयंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर कोणाचे उलयला स्पीकर सर स्पीकर सर गिरीश बिरकर कंटिन्यू करा तुमचे स्पीकर सर हो जो रोल आसलो हो डिपार्टमेंटाचो रोल आसलो की ह्यो ज्यो डिपार्टमेंट जे फेल जाल्ले आसा तुमकां सांगूंक सोदता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट लँड रेव्हेन्यू कोड आसा लँड रेव्हेन्यू कोडान रूल नंबर 5 आसा 10 आसा 17 आसा ह्या कोडान सांगलेलें आसा की जो रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर आसा जावं तलाटी आसा तेंच्यांनी हे जे आसा तेजें इन्स्पेक्शन करपाक जाय टूर प्रोग्राम करपाक जाय स्पीकर सर तितून सांगलेलें आसा की हांगा खंय तरी इनलिगलिटी जाल्ले ते आयडेंटिफाय करपाक जाय आनी तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर हे जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा हे फेल जाल्ले आसा हे करपाक लागून तशेंच कोड ऑफ कमिलदाद आसा ह्या कोड ऑफ कमिलदादींनी बरयल्लें आसा की जे इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय तितून सांगलेलें आसा की आर्टिकल 371 आसा तें इम्प्लिमेंटेशन करूंक ना आनी तितून सांगलेलें आसा की इनलिगल एन्क्रोचमेंट आसा जो इनलिगल एन्क्रोचमेंट मायग्रंटान केल्ले आसा तेजेर एक्शन घेवपाक जाय ह्योय एक्शन घेवंक ना स्पीकर सर पंचायत ह्या पंचायत डिपार्टमेंटान गोवा पंचायत राज एक्ट आसा ह्या गोवा पंचायत राज एक्टान क्लियर कट बरयल्लें आसा सेक्शन 66 आनी सेक्शन 64 हितून बरयल्लें आसा की पंचायत जो सरपंच आसा जावं पंच मेंबर आसा हेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय ह्यो एक्शन घेयना हे इनलिगलिटी चलोवपाक दिता तांकां लायसन्स दिता तांकां इनलिगल हाऊस नंबर्स दिता कित्याक लागून दिता हो डिपार्टमेंट कित्याक फेल जाल्लो आसा हे स्लम करपाक लागून बस्ती करपाक लागून स्पीकर सर म्हाका डिस्टर्ब करनाका म्हणून सांग स्पीकर सर एवरी टायम म्हाका डिस्टर्ब करता स्पीकर सर म्युनिसिपालिटी डिपार्टमेंट आसा म्युनिसिपालिटी डिपार्टमेंटान म्युनिसिपालिटी एक्ट आसा तितूनय सेक्शन 184 पॉयंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉयंट ऑफ ऑर्डर म्हाजें हितून एकूच म्हणणें आहा एक तर न्ही मिनिस्टराक हेजे आन्सर पयलीं दिवं न्ही म्हणजे तो जे उलयता पळय न्ही तेजी उतरां ताका पयलीं मेळटली जातलें कितें स्पीकर सर जाणा ते आतां तेणी हांव कित्याक उबो रावलो इट इनवॉल्व सो मेनी डिपार्टमेंट फ्रॉम रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट इट गोज टू द पंचायत डिपार्टमेंट देन इट गोज टू द अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर देन इट गोज टू द इलेक्ट्रिसिटी मागीर PWD उदक सगळें दिल्लें आहा जातलें कितें खबर आहा तो ठो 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 करून उलयतलो आनी लोकांक दिसतलें की सरकार जें कितें करता पळय न्ही तें चुकीचें म्हणून म्हाजें म्हणणें कांयच म्हणणें ना तेका रेव्हेन्यू मिनिस्टरान वेवस्थीत आपलें आन्सर तयार केला तेका एकदां आन्सर दिवं न्ही स्पीकर सर हांव रेव्हेन्यूचेर येता रेव्हेन्यूचेर जे मेन आसा तेजेर येता सर एक काबार करता मागीर आन्सर दिवं न्ही मिनिस्टराक म्हाका वॉट एवर आन्सर आसा पळय तो तेका मिनिस्टराक दिवं न्ही कांयच हरकत ना प्रॉब्लेम ना नाही तुझे ऑलमोस्ट काबार प्रॉब्लेम कांयच ना आमी कांयच म्हणना आन्सराकूच रावला आमचो एकटोच मंत्री दिवचे ना तुझे म्हणणे मांडपाक बरो वेळ जाय आसत जर जाय तुका हांव दिता Speaker sir, see, he has a right to speak as well. Every member has a right. Position leader. Every time, I think, he has. Oi, ऐक मरे, Speaker sir, अन्ना तेकाय bond कोणाकाय. ते किती हा, if there is a point of order, you all raise it. But let him, he has some sentiments. Let him express his sentiments openly. Opposition leader.
ताका जर He चड has तागे right to उलोवपाचें speak. आसत जर जायत अजूनय विशय तागे मांडपाचे आसत जर जायत जाल्यार मिनिस्टराक आन्सर केले उपरांत ताका मांडून दी मरे Speaker sir. कमी उलोवपाचें पयलीं करपाक जाय न्हू. Speaker sir. Minister said that Sir, I have minister to agreed. speak. मागीर let him answer. उलोवन दी ताका. Let him answer. Opposition Speaker, sir. leader, माझे म्हणणे हा तो एकाच विशयाक रेस्ट्रिक्ट तरी रावूं न्ही तो आतां जे विशय उलयता पळय न्ही कारण हांगा It is a interconnected. It is a resolution. It is interconnected. बट तू ज्या पद्दतीत पंचायत मिनिस्टराचेर आरोप करता पळय हांवें पंचायत मिनिस्टराचेर काय म्हणूंक ना हांवें पंचायत मिनिस्टराचेर काय उलोवंक ना हांवें म्हटलं डिपार्टमेंट हय इट इटसेल्फ स्पीकर तो आन्सर करूंक शकता ना दिस इज ऑल इंटररिलेटेड दिस इज ऑल इंटररिलेटेड विच आय एम टॉकिंग तुका विशय मांडपाक कितले वेळ जाय म्हाका एक 10 मिनटां लागतली 10 मिनट जाल्यार पयलीं मंत्री दिवं दी आनी तांकां मागीर तूं 10 मिनट 15 मिनट घे कांय हरकत ना मंत्री दितात तुमी मिनिस्टर He is not going to speak. येस स्पीकर सर Point of order, please. Please. एक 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 सगळे म्हाका उलोवपाक ना रेजोल्युशन माझें Point of order म्हाजो आसा एक मिनट एज अ रेजोल्युशन पळयल्यार तो इलिगल कन्स्ट्रक्शना उलयता एक्शन घेवपा जाय म्हूण पंचायतीचे तेणें नांव काडलें म्हूण हांव उठलो तो आतां मायग्रंट वर्सीस नॉन मायग्रंट म्हणजे ते कितें जाता मायग्रंट म्हणल्यार गोंयचे सोडून बाकीचे लोकां आमी सगळे दाणून घालपाची ही तेजी गोडी थियरी आसतली हांव स्पीकर सर पुरावे दाखयतात मायग्रंट मायग्रंट पॉलिसी विरेश बाब तुका वेळ दिता हे जे लोक आख्खे गोंयांत काम करता विरेश बाब विरेश बाब विरेश बोरकार सांगपाक विरेश बाब तुका टायम दिता वेळ दिता पॉइंट ऑफ ऑर्डर सांग रिझोल्युशन वाचा रिझोल्युशन म्हाका स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर मात अरे लेट मी फिनिश वीज मंत्री सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर एक मिनट स्पीकर सर तुमी तुका उलोवपाक दिना तुका वेळ दिता हांव तुका हांव एकूच लास्ट पॉइंट करपाक सोदतां मायग्रंट म्हणटाले लास्ट टायम कोवीड टायमा मायग्रंट सगळे कडेन भोंवता तेन्ना कितें केलें आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान वन नेशन वन रेशन कार्ड केले देर इज नो डिस्टिंक्शन एज लॉंग एज दे आर ऑल इंडियन तो म्हणजे डिव्हिजन घालपाक सोदता फूड घालपाक सोदता गोंयांत मोदी कित्याक उलोवपाक दिता तांकां मिनिस्टर आतां मातशें रिझोल्युशन वाचता हांव The House unanimously recommends the government to demolish all illegal slums, basic hutments, houses of migrants. It should be common. स्पीकर सर Speaker sir. It should be common. स्पीकर सर एक स्पीकर सर लेट बी कंक्लूड मागीर कोणाक कितें उलोवपाक वेळ दिता राव विजय सरदेसाय स्पीकर सर आतां बाब सुदीन ढवळीकरान जें वाचून दाखयलें आनी ताका जें दिसलें की हें रिझोल्युशन चुकीचें आहा म्हणून जाल्यार लेजिस्लेचर सेक्रेटरी शूड गो इन टू रूल नंबर 106 एडमिसिबिलिटी ऑफ रिझोल्युशन इज द प्रेरोगेटिव्ह ऑफ द स्पीकर वन मिनिट you are not able, you cannot find fault with the MLA. You have to find fault with the why you admitted it. You also read the resolution before. How you admitted and don't give him to speak. You can't do this. He is a senior member. He should know this. Speaker, I will answer once he finishes. Once he finishes, I'll answer. Yes, okay. Yeah. स्पीकर सर आनी कोण उलोवपा आसा उलोवपा आसना आतांच उलोव न्ही स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आसा आनी सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटान हांव तुमकां सांगता ऑर्डर डेटेड 28 January 2011 सिवील अपील नंबर 1132/2011 ह्या दिसा सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा की जे इनलिगल स्लम्स आसा ते इनलिगल स्लम्स जे कॉमन एरियन आसा ते डॅमोलिश करचे आनी जो जागो आसा तो रिस्टोर करचो ही जी ऑर्डर आसा ती ऑर्डर आमच्या जो चीफ सेक्रेटरी त्या टायमार चीफ सेक्रेटरी आसलो ताका धाडलेली आनी तेणेन रिप्लाय दिल्लो स्पीकर सर की हे जे कॉमन लँड आमचे जे आसा ते कोमुलदाद लँड म्हणून गोंयांत जे कॉमन लँड आसा ते कोमुलदाद लँड म्हणून तेंच्यांनी रिप्लाय दिल्लो स्पीकर सर गव्हर्मेंटाचे जे हें आसा तेन्ना तेणेन रिप्लायान सांगलेलें की जेन्ना आमकां कंप्लेन येता गव्हर्मेंटाक कितें कंप्लेन येता तेन्ना आमी तेजेर एक्शन घेतलें म्हणून आनी हे खाली करतले म्हणून आनी जो जागो आसा लँड आसा तो रिस्टोर करतले म्हणून हो जो रिप्लाय आसा तो जुलय 2011 दिल्लो आसा स्पीकर सर हो हांव टेबल करपाक सोदतां हो जो रिप्लाय आसा तो टेबल करपाक सोदतां आनी तितून आनी एक मेन्शन केल्लें तें म्हणजे गोंयांत एक्झिस्टींग लॉज आसा त्या लॉजा प्रमाणे एक्शन घेवपाक शकता स्पीकर सर
जी गोंयची सद्याची परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां खूब जाण म्हाका उलोवपाक सोदता, खूब जाण सांगता आनी कितें कितें सांगता, जे वोट बँक पॉलिटिक्स जाल्लें आसा हेका लागून आयज खंय ना खंय ते उतुत्ता, वयर सरता. म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. स्पिकर सर, सद्याक गोंयची प्रेझेंट सिच्युएशन जो सगळी जी डिपार्टमेंट आसा आयज तांकां प्रोटेक्ट करता. हांव तुमकां एग्जांपल दिवपाक सोदता. सद्याची सिच्युएशन लाला की बस्ती म्हणून जाल्या थिवे. हे लाला की बस्तीन एक लाला वेपारी म्हणून आसा. ह्या वेपारीक कोड ऑफ कोमुलदादी थ्रू जो सेक्शन 18K हेच्या थ्रू हांकां एग्रीकल्चर लँड तांकां लिजार दिल्लो. आयज ते एग्रीकल्चर लँडान इनलिगल घरां जाल्लीं आसा. 35 घरां जाल्या. स्पिकर सर, हे जे इनलिगलिटी आसा तेजे अगेन्स्ट जे लोकल्स आसा, विलेजर्स आसा, ते एक्शन घेवपाक कोर्टान गेले, हायकोर्टान गेले आनी हायकोर्टान तेंचेर ऑर्डर दिली की ह्यो ज्यो 35 हावजीस आसा ती डेमोलिश करची म्हणून. आनी तेज्या नंतर जो कलेक्टर आसा, कलेक्टरान डायरेक्शन दिलो पंचायतीक डायरेक्शन दिलो की एक्शन घेवची म्हणून. तशेंच 2013 डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर काडली की आनी डेमोलिशन स्कॉड धाडलो आनी तितून स्पिकर सर डेमोलिशन स्कॉड धाडलो, मात ते डेमोलिशन जावकूच ना. स्पिकर सर, तेजे नंतर 2019 रेग्युलायझेशन पेटिशन तेंच्यांनी घातलें, परत पेटिशन घाल ते भायर मारलें. स्पिकर सर, शॉकिंग अशें आसा की 35 हावजीस जी आसली ती आयज 130 जाल्ली आसा आनी तांकां पंचायतीन हेचे नंबर दिल्लो आसा. स्पिकर सर, जालो हो एक उदाहरण. आनी दुसरो उदाहरण तुमकां आतां सांगपाक सोदता तो म्हणजे इंदिरानगर चिंबला. स्पिकर सर, हे नोटिफायड जाल्लें इंदिरानगर 1985 की हे स्लम म्हणून. आनी कलेक्टरान क्लियर कट सांगलेलें की हे जे आसा ते ह्युमन हॅबिटायटाक लागून फिट ना म्हणून. आनी आतां तुमकां सांगूंक सोदता गोलमाल कितें जाला तो इंदिरानगरान. स्पिकर सर, तुमकां थोडी नांवां वाचून दाखयता आयज थंय कितें जालां तें. आयज थंय अशें जाता की जे एन्क्रोचमेंट जाल्ले आसा ते जागे दुसऱ्यांक दिल्ले आसा, दुसऱ्यांक सेल केल्ले आसा, ट्रान्सफर केल्ले आसा इनलिगली 100 रुपयाच्या स्टॅम्प पेपराचेर. आनी पयलूच एन्क्रोचमेंट करता इनलिगली आनी ट्रान्सफर करता. स्पिकर सर, तुमकां पयलीं सांगूंक सोदता ट्रान्सफरर हेमद मुल्ला हेणेन ट्रान्सफर केला महबूब देवगरी 4 लाखाक. रनवाज बुखारी नूर हुल्लूर एका 4 लाखान ट्रान्सफर केला. हमीदा शिंगू हेणेन ट्रान्सफर केला शाहबीर मखंदार 11 लाखान. शिरफा बी हेणेन ट्रान्सफर केला मीरा हसीन सुबेदाराक 50,000. याबूब मुबूम हेणेन ट्रान्सफर केला अफसाना दकानी 7.20 लाखान. स्पिकर सर, अश्यो ज्यो इनलिगलिटी आसा हांव ह्यो फायल टेबल करता. ह्यो ज्यो इनलिगलिटी आसा कशी ट्रान्सफर केल्या आनी कशें जे कोमुलदारीचो जागो पयलू हे एन्क्रोच केला आनी तो मागीर दुसऱ्यांक ट्रान्सफर केला. आनी ही इनलिगलिटी 100 रुपयाच्या स्टॅम्प पेपराचेर म्हणल्यार रेव्हेन्यू खंय गेलो आमचो, जो सरकाराक रेव्हेन्यू मेळपाक जाल्लो तो खंय गेल्लो आसा. हो जो फायली आसा ह्यो टेबल करता. स्पिकर सर, म्हाजी डिमांड आसा, हांव मागता सगळ्यां कडेन. माननीय सभासद, एक मिनिट बसून घे. हे जे रेजोल्युशन जे आसा न्ही ते डिस्कशन जाता ताजेर जे आमी रुलींग दिता. डिस्कशन टेकिंग अनसेवरिंग ट्वीन फॉर कम एमंग द मायग्रंट एंड नॉन मायग्रंट. आनी ज्या लोकां मदें तेड निर्माण करपाच्या संदर्भांतलो विशय जाता. आनी ह्या संदर्भांत म्हाका दिसता हायकोर्टान सुद्दां जे आसा न्ही वेगवेगळ्या वेळाचेर वेगवेगळी डिसिजनां दिल्लीं आसा. त्यामुळे हें रेजोल्युशन हांगाच हांव डिजाला. सर तुवें तें कितें एडमीट केलें? एडमीट करून शिरीपणालो तें. स्पिकर सर, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ती तुम्ही भायर मारता. सर तुवें एडमीट कितें केलें पयलें? हायकोर्ट अरे इफ इट डज नॉट अलाउ देन व्हाय डिपॉझिट एडमिटेड एज पर रूल स्पिकर सर, एज पर रूल हांवें तें दिल्लें आसा की समाजामध्ये तेड निर्माण करपाक. एक मिनिट विरोधी पक्षनेते इनलिगलिटी प्रमोट करता. एक ऐकून घेत हांगा ऐकून घ्या मातशें एक मिनिट. तुवें पयलीं रुलींग घेवपाक लायक शुड हॅव नॉट बीन एडमिटेड एज पर रूल जालें बट इट शुड नॉट हॅव बीन एडमिटेड इन द फर्स्ट. ऐकून घ्या विरोधी पक्षनेते बसून घ्या. यू शुड नॉट बीन एडमिटेड.
बसून घ्या. Speaker sir, एक लक्षात घाला. Speaker sir had given a ruling. म्हाका दिसता there is no discussion. स्पीकर सर हो इंजस्टीस आमच्या गोंयकारांचेर सांग ruling क्लियर कितें कट कितें इंजस्टीस सांग, आमच्या फुडें वता. गोंयकारांक जागे मेळना हांगा पळय सध्या आनी असो इंजस्टीस करता स्पीकर सर हे resolution आमी डिजलाव केले एज पर रूल आसा आमी डिजलाव केले. स्पीकर सर लेट इट गो ऑन वोटिंग लेट इट गो ऑन वोटिंग स्पीकर सर वोटिंगाक वचून लेट अलाउ श्री युरिया लेमाव. युरिया लेमाव. अरे fuck, I have a Yes. resolution. युरिया लेमाव. Speaker Yes, sir, resolution घ्या. Yes. this या विशया संदर्भात हांवें एज पर रूल हांव म्हजें डिसिजन अरे दिल्लें speaker आसा. sir, ते हांगा- हांगा तुम्ही पहिले फक्त resolve discussion करपा नाका. जाय आसलें. हे काडा ताका भायर. रावला कित्याक ताका धाड मरे येस. ताका वचोनी मरे पळोवन एक तर जाग्यार वचून बस. एक तर जाग्यार वचून एज पर रूल हांवें निर्णय दिल्लो speaker आसा. sir, ते rule पहिले सारखे चोवपा जाय आसले ती. येस. पहिले चोवपा जाय आसले Yes, न्हू. युरिया लेमाव तुझं एक तर जाग्यार वचून बस. एक Final decision. It cannot be challenged by anybody. कास येस. म्हाका दिसता अपोजिशन लिडर निदान तुम्ही इंडिया टुगेदर म्हणटा पळय न्ही ताका सांगपाची गरज आसा स्पीकर अरे speaker sir, honorable chief minister, with due respect to you, it is the speaker, the legislative secretary had to not admit it. No? You agree that? Do you agree? समाजामध्ये Do you agree? तेढ निर्माण जाऊ शकतात. त्यामुळे the speaker has बस. given the ruling and once the speaker has युरिया given लेमाव. the ruling it युरिया is लेमाव. final. युरिया लेमाव. होय, सांग. तुझे रेझोल्युशन मांड. He is not moving. Yes, sir. Forget about it. This house ना जाल्यार सोडून दिवपाचें रे ताका. strongly ताका सोडून दिवपाचें. recommends the government to जाग्यार वचून immediately बस. set up a high-level जाग्यार inquiry वचून बस. commission under Yes. retired High Court judge with experts from various fields as its members to investigate the cause of fire incidents in Madai Wildlife Sanctuary, eco-sensitive zones, hills, and forest areas. शांतपणे वचून जाग्यार बस. The high-level नसत जाल्यार म्हाका भायर काडपाची पाळी commission should be given the mandate to investigate the conspiracy angle, शांतपणे as well वचून as जाग्यार बस. conduct a scientific study जाग्यार वचून बस. to find the cause of the जाग्यार वचून बस. devastating fires Yes. in Madai Wildlife Sanctuary, eco-sensitive zone, hills and forest areas. Speaker sir, this is a Yes. very important resolution, and I believe I would like the honorable जे पयली सुवातेर आनीकूय सांगता. Yes. आनीकूय तुम कातोरबाजी केल्या. हे हांवें रेझोल्युशन पयलीं घायलोलें स्पीकर सर आनी हे दिस वॉज रिगार्डिंग इन्सिडंट्स ऑफ फायर लँडस्लायड कोस्टल इरोजन प्रिपेअरनेस ऑफ डिझास्टर मॅनेजमेंट अथॉरिटी सगळे कोण हे हिंगाय कातोरबाजी केली ही चेंज कोण उडयलं कातोन उडयल मरे कातरबाग गेले. कातोरबाजी हे चोय आहा हे जे आहा पयलीं घायल्लें आनी हिंगाय कातोरबाजी घायलो कातर भाजी न्ही पातळ भाजी माय स्पीकर सर कातोरबाजी हे कितें चल्लां सब्जेक्ट दुसरो आहलो दुसरे कोण डायवर्ट केला हे विषय मांडात. आनी हो डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो हो इशू हो स्पीकर सर इट इज इम्पॉर्टंट. Yes. It's a very important issue. I'm just trying to bring it to your notice. जेन्ना आमी हिंगा रेझोल्युशन घाताय आनी दिस वॉज रेझोल्युशन मांडलं तुम्ही. मांडले चला मंत्री तुम्ही रिप्लाय करता पहिले. येस ओके बसून घे. Speaker sir, honorable member, during the course of the demands, as my reply is going to be restricted totally only with respect to what we have discussed already yesterday. Honorable member has already mentioned, and yesterday also I said it is a overall, all of us, all the agencies, whether it is fire, whether it is forest, whether it is disaster management, each and every agency was together as far as your resolution goes. I told you also the answer has been given in detail to you. In addition, Speaker sir, to the answer, I want to know the apprehension in the mind of the honourable leader of opposition as far as the inquiry is concerned. Whatever the inquiry preliminary report which was done is already uploaded on the website. I don't know if you have gone through that. You went through that. It's here. So in case you need it, it's there. There's no aspect that has been kept away from the public domain. My only request to you is yesterday during deliberations, we mentioned that is a collectively, we have taken the responsibility of seeing that these issues are... You're answering now. No, I'm answering with respect to what I have been asked, what you have asked. What is your resolution specific?
I don't think at this moment there is a reason why there should be a further inquiry, what you have just mentioned in your resolution, where you want to have a High Court judge to investigate into why it happened, because we already put a preliminary inquiry report. On that report, if you have any specific instance or you want to ask us anything specific, I'll be happy to answer any query related to that. But as far as every aspect is concerned, Speaker Sir, as far as every aspect is concerned pertaining to the forest fires within the sanctuary, we have given you all details. Yesterday, during the course of the LAQs, also all details have been mentioned. Also, during demand discussions you have raised, we have also mentioned the area of the land that has been damaged, which is going to be covered during this season itself. So, in addition to that, whether it is livestock, any damage to livestock and life was one of your questions. We have answered each and everything. What needs to be done will be done. But as far as what are the conditions, why, I have already mentioned during the course of the demands. In addition to it, if Honorable Member wants something, I'll be happy to answer, Speaker. Yes. First of all, I would like to remind the Honorable Forest Minister that the purpose of this resolution. Okay. Now, the Forest Minister said that the fire has been doused and the cause of the fire was mostly man-made. Times of India, 7 March 2023. Later on, there was a reoccurrence. This was you had said on that. Yes, you can check the newspaper. No. Let me finish now. Now, Speaker Sir, the reality was different. The Honorable Minister said that the fire caused no damage to trees. The cause of the fire was largely man-made. Cholaghat and Pali were included along with large areas of the Madhe Wildlife Sanctuary. Now, there was a possibility of natural wildfire in moist deciduous forest. This needs to be explored. Lack of wildfire management squads resulted in heavy losses. Now there had to be an inquiry. There was or may not be a conspiracy angle, but what is important is a scientific study, what I'm trying to point out to you. Now, this, I believe, has to happen to an independent agency. The Honorable Mukhyamantri gave a statement. Fires continued to rage in Madhe Wildlife Sanctuary, and these could be deliberate. These were your words. It could be more. This is the statement of the Goa's Chief Minister as reported in the New Indian Express on 10th of March 2023. He also said it, you also said it, you said it could be. He said it that also there was a possibility. Now, Speaker Sir, the State Forest Department, take a suggestion. It is true, Speaker Sir, that the State Forest Department suggested that extreme weather conditions, deficient rainfall in the preceding season, unusually high temperature, low moisture and humidity led to the fires. Can we attribute the forest fires to climate change? If so, I believe that this report needs to be made public. Second, now I believe it is a collective responsibility. As you said, it is not only your department, it is a disaster management, it is revenue, but primarily it is disaster management that is responsible for the preparedness. Now, Speaker Sir, let me come about your preparedness. Now, the preparedness to control these forest fires and emergency services has also come under question. Because, Speaker Sir, the Forest Department is ill-equipped. The Honorable Minister will agree. For these wildfires, you all don't have the equipment. The data available to me in several LAQs exposes the fact that the department is ill-prepared, has no mechanism to protect fires, and has done nothing to find out the real cause of the forest areas. Now, I have a reply LAQ 155, which is on 29th March by you, saying that the inquiry pertaining to fire incidents in forest area is in progress by the Deputy Conservator of Forest and Division of Goa Forest Department. Okay. Now, surprisingly, the reply given on 27 July, this reply says that the cause of fire was primarily diagnosed as fuel load available as forest flow, on the forest floor, the fuel load available. In March, the reply is inquiry is in progress. In July, the cause of fire is given as above. Now, if the inquiry is complete, I believe that you should place that report first of all. Secondly,
Now, there were about, regarding coming specifically to the fire incidents, there were 200 fire incidents as reported with various forest areas, and the cause of fire, as stated, was environmental anthropogenic factor. As per LQ 155, means natural things caused the fire. Now, Speaker sir, this reply is contradiction. I'll tell you why. Now, regarding the loss incurred, very important, and I'll point out, because the whole department gives different answers. I had asked in my sub-question A, LQ 134, dated 20th July in this session, about the loss incurred in amount, damage to the area, loss to forest, loss to human lives, loss to animals, and loss to various species and loss to biodiversity. I am insalness because kitle loss zala. I have not received any reply to the question. That's this one. Incidentally, आमचे बाब इंगतो ना दिगंबर कामत जो आमदार जे आमचे MLA हा, reply given to him, LQ 155 dated 29th March, states that loss incurred due to fire, loss to human lives, loss to various species, loss to biodiversity are nil. Kain loss namana. Okay. Now, you look at further the reply. This is 27/7/2023, LQ 59. What it states, no loss of life to wild animals has been reported due to forest fires from 2019 till date, except 2 snakes. So only 2 snakes from 2019 till, मुझे दोनों स्वरूप, ये Speaker बाब, जे 2019 land and itlo use petolo hog dono sorop melai according to the forest department. So Speaker sir, the areas and or reply mark dila kind damage zalnamo Digambar kamata dila don sorpa damage zalmo. And ye kitko dema haban na Speaker sir. Speaker sir, the area of the land affected, G area only was around 470 hectares from 2018 to 2022, as per his reply. And the figure given by the minister yesterday was saying that it was 480. So there is a difference still of 10 hectares. Now, with regards to the I would like to point out specifically ill-equipped and shortage of staff. LQ dated 20th July 2023, it states that your vehicle used by your department are of 2002. That means, and 2007 models. They are very old. These equipments basically are outdated. Speaker sir, the equipments available with the department are outdated. The department has not carried any training or workshops on advanced firefighting techniques. There has to be coordination. That is why I had also marked disaster management, and I wanted disaster management to take it because you all rely on disaster management. Speaker sir, that is why I believe there seems to be confusion झाला. आता एक कोडे दिला की कांयच डॅमेज जालें ना, एक पासून कोणा डॅमेज जालें ना, कांय ना, आनी दुसऱ्या रिपोर्टार 2 सोरोप. आनी ते सोरोप सारके 2 सोरोप फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे 2 सोरोप कितको मेळे, कित्या मेळे, हे म्हाका दिसता हेजो रिप्लाय आमचे मंत्रीन दिवपाक जाय. That is why I strongly feel that the high-level commission should be given the mandate and there should be a high-level inquiry under retired High Court judge with experts from various fields, since it's a neutral thing. Thank you, Speaker, sir. Yes, Sri Vijay Sirsai. Yes, Mantri. Speaker, sir, I rise to support the establishment of a high-level inquiry which Mr. Yuri Alema has proposed. Speaker sir, he has explained, ताणे explain केला. ही एक युनिक ऑकरन्स. आमी म्हाकाय 50 वर्सां जावन गेली विश्वहिता भशेन. पण आमी अशें आयकूंक ना की असो झाडाक करून उजो कसो लागलो. ताकाय पयलें हें, आमकाय पयलें, सगळ्यांक पयलेंच हें. आनी स्पीकर सर, हें पयलेंच ना जालां, युनिक आनी मेडन. आनीक ताका रिएक्शन जी आयलें ती कॉन्ट्रेडिक्टरी. ताणें आतां बाब युरीन एक्सप्लेन केलें, CMान एक भशेन म्हणलें, ताणें एक भशेन म्हणलें, उत्तर मेळटा 2 सोरपांचें. सो तें आतां आमच्यान एक मानूं येता की उत्तर कितें तुमकां नाशिल्लें तें ताकाच आशिल्लें. सो ताका स्पेशल उत्तर दिलें ताणें, तो कांय करपाना म्हणून.
तो 2 सोरोप पडल्या पासून खुश आसतलो म्हण पूण तशें ना तें स्पिकर सर ताका उत्तर दिल्लें ताजे पासून रेफरन्स म्हज्यान काडूं येता दीस इज द रुल्स ऑफ द हावस सो हाजे खातीर आमकां दिसता एक रिटायर्ड एक मिनट Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Yes. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those who favor aye. Aye. Yes. The motion is the duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर सो एक रिटायर्ड हायकोर्टा जुइजाच्या अंडर along with experts from diverse fields ताणें आतां anthropogenic उतरां सारकी पावरफूल वापरल्या सो यू नो दीज आर डायवर्स फिल्ड्स सो तांणी जर सगळ्यांनी एक कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जाली जाल्यार हे म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी इको सेन्सिटीव झोन फॉरेस्ट एरियांनी हे दीज आर ऑल थिंग्स वीच आर क्लोज टू द हार्ट ऑफ एवरी वन इन्क्लुडींग द फॉरेस्ट मिनिस्टर स्पीकर सर सो हें करचें कित्या खातीर करचें आय एम गिवींग स्पेसिफीक पॉयंट्स हांव चड उलयना स्पीकर सर एक म्हळ्यार इम्पार्शियलिटी हायकोर्ट जुईज म्हणटगर आमी कितें म्हणटात आनी तो चड करून रिटायर्ड सो इट टॉक्स अबावट इम्पार्शियलिटी सेकंड आमी म्हणटात कितें एक्सपर्ट्स जाय म्हणटगर कितें जातलें यू वील गेट द एक्सपर्टायज ऑफ प्रोफेशनल्स यू वोंट हॅव पीपल सेइंग यू लॉस्ट ओनली 2 cobras or 2 snakes you will have experts speaker sir then speaker sir it will deeply delve into all aspects even the potential conspiracy theory कोणे हाडली मुख्यमंत्र्यान हाडली मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटाचो अर्थ आयलो कॉन्स्पिरसी थियरी सेकंड सायंटिफीक स्टडी जावपाक जाय स्पीकर सर लोकल व्ह्यूज सर्वसामान्य तो मनीस थंयचो गांवांतलो आहा पळय तो म्हणटा हे खेपे चड तापल्या हीट वाडल्या डेसिडियस लिव्स चड जाल्या आनी ताजे खातीर उजो पेटला दीस इज लोकल विजडम फायनली जो मनीस रानान रावता ताकाय खबर आसता सो ताजे व्ह्यूज घेवंक जाय आनी फ्युचर चॅलेंजीस की बाबा ही एकदां वस्त जाली ती परती जावची ना स्पीकर सर पूण हाका हे कमिशनाकूय एक इश्यूज आहात हे जे कमिशन ऑफ इन्क्वायरी हांव म्हणटा ताका इश्यूज आहा इश्यू कितें फर्स्ट टायम बाउंड जावपाक जाय कमिशन ऑफ इन्क्वायरी म्हणटा घेवन न्हिदल्या कितलींच कमिशनां तुवें आयकल्या पळय जैन कमिशन सो मेनी कमिशन्स आर देर वीच आर नेवर एंडींग तशें जावन कोता येना टायम बाउंड जावंक जाय स्पीकर सर सेकंड फायनान्शियल रिसोर्सीस हे एक्सपर्ट्स घेता हायकोर्टाचे जुईज घेता ते रानान भोंवता ताका पयशे जाय हे पयशे दिवचे पडटले फायनान्स डिपार्टमेंटान दिसलें रेजिस्टन्स आसपाक शकता खरेंच जर कोणें उजो घाला तो म्हणटा तूं येवूच नाका हांगा नाकाच सो दीस कॅन बी अ चॅलेंज स्पीकर सर पुणून एक तातूंत बेनिफिटूय आहा बेनिफीट कितें की फ्युचराक असलें डिवास्टेशन जावचें ना दुसरें म्हणल्यार स्पीकर सर माननीय मंत्र्याक एक पॉलिसी रिकमेंडेशन मेळटलें पॉलिसी रिकमेंडेशन कित्याचें एनवायरमेंट प्रोटेक्शन मेजर्स स्पीकर सर तिसरें म्हणल्यार खंयची पार्टी कोणूय जर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून कळ्ळें जाल्यार यू कॅन परस्यू एप्रोप्रिएट लिगल एक्शन्स स्पीकर सर ताजे खातीर म्हाका दिसता की नॉन कोऑपरेशन कोणा कडच्यान आसूंक शकता पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसूंक शकता हे सगळें आसूंक शकता पूण इतलें आसून पसून सर्वसामान्य लोकल कम्युनिटीक बरोबर घेवन ही एक पॉलिसी मेकींग करप हें बरें आनी हाजो फायदो कितें जावंक शकता फॅक्ट फायंडींग पयलीं म्हणल्यार फॅक्ट मेळटा दुसरें म्हणल्यार नॅग्लिजन्स जर जालां खंय दुर्लक्ष जालां डिपार्टमेंटाचें तें आयडेंटिफाय जाता तिसरें म्हणटा तें इम्पॅक्ट वो उजो लागून कितें जालें आज जर आमी येदें ल्हान करतात की 2 सोरोप मेले म्हणून जाल्यार ताजें इम्पॅक्ट कांय न्ही सो खरो इम्पॅक्ट कितें जालो ऑन द लोकल इकॉलॉजी ऑन वायल्ड लायफ ऑन द लोकल कम्युनिटी स्पीकर सर एक्सटेंट ऑफ डॅमेज म्हणटा ती आनी ताजे लॉंग टर्म इम्प्लिकेशन्स ही कळपाक जाय चवथें म्हणटा विश्वजीत ऑल्सो शूड बी इंट्रस्टेड इज प्रिव्हेंटीव मेजर्स हें जालें तें परतें कोणाक जाय जाल्लें कोणाकूच नाका तुकाय नाका तें पांचवें म्हणल्यार पॉलिसी रिकमेंडेशन एक पॉलिसी येतली पॉलिसी फायनलायज जातली की बाबा ही पॉलिसी रिकमेंडेशन तो जुईज येवन सांगूंक शकना टायगर रिजर्व कर म्हणून दॅट आर नॉट his domain. That is not his mandate. His mandate is to find the cause of this. Because a legal action. दर कोणे खरो उजो घाला आनी तो पडदो घालूंक शकता जाल्यार ताजेर लिगल एक्शन कितें जातली पांचवें पब्लीक अवेरनेस हे कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जेन्ना हावस एप्रूव करता तेन्ना सगळें गोंय पळयता स्पीकर सर आनी हें जातकर तुमकांय कळ्ळां आसतलें फक्त म्हादयच न्ही तें सगळ्या गांवांनी उजो पेटपाक लागिल्लो स्टायलची जाल्ली आसपाक शकता बिकॉज ऑफ नॅचरल फॅक्टर्स
मे बी बिकॉज ऑफ द हीट. पूण हांव जाणा म्हजे भाट आहा थंय सकयल एक उजो लागिल्लो एक दीस, हांव गेल्लो तेन्ना, आनी तो उजो घाल्लो, तो उजो पेटूंक ना, तो उजो आमी बंद केलो आनी मातशे वेळ जर लेट केला जाल्यार उजो पेटूंक लागला. सो स्पिकर सर, हें जातकर उजो पेटून सगळें नश्ट जातकर रिस्टोरेशन आनी रिहॅबिलिटेशन कितें करप तें आतां रान परतें रिज्युविनेट करपाक ते मेजर्स मेळटले. आनी लास्ट म्हणल्यार मॉनिटरींग आनी इव्हॅल्युएशन जावपाक जाय स्पिकर सर. हें रान राखप म्हणटा तें इजी न्ही काम. रान म्हणटा तें उरूंक ना. आज तांचे जर फिगर्स आमी आयकले, तांचो ट्री सर्वे म्हणटा तो कंप्लीट बोगस आहा. तांणी झाडां मेजूंकूच ना, खंयच्यान वयल्यान कोणा तरी बसले आनी नंबर बरयला स्पिकर सर. आनी ताजे खातीर हांव मागतां की पार्टनरशीप बिल्डींग म्हणटा ती गरजेचें. Vishwajit should work with local communities, even with the NGOs. Not all NGOs are frauds. There are NGOs in your side also who must be working with you. So work with them, Speaker sir, government bodies, other stakeholders, and you have to study the cause and effect of this and do take measures for prevention. Speaker sir, main म्हणटा तें root cause. हे कित्या खातीर जाता आनी नॅचरल हेरिटेज आमची, हें आमचें दायज. रान म्हणटा तें आमचें दायज. चड करून तुमकां खबर आहा, तुमचे खोतीगांव, तुमचे गांव डोंगरी रान तें, पूण तें दायज तुमचें नॅचरल हेरिटेज ती. आनी स्पिकर, ताजे खातीर म्हाका दिसता हो एक सारको इम्पॉर्टंट स्टेप, वायटल स्टेप. हो आमचे एनवायरमेंट आनी आमचे फुडारा खातीर हो घेवंक जाय. Speaker sir, I hereby stand by to support the private member's resolution submitted by my colleague Shri Yuri Alemao. Speaker sir, yes, a high-level inquiry commission has to be put down, Speaker sir. The main thing is, हे सगळें जो भितर उज पेटवला आनी पेटयला आनी कितकोन पेटवला तें फायंड आवट करपाचो रूट कॉज एनालिसीस एक जावपाची गरज आहा. जाल्यार हे हाय लेवल कमिशन रूट कॉज एनालिसीस फायंड आवट करतली. रूट कॉज एनालिसीस फायंड आवट केलें म्हणटरी जें गॅप फिलींग आहा, कित्याक हो जालें, हो उज कित्याक पेटवलो, कितकाय आमगे चुकलां. सो गॅप फिलींग करपाची गरज आहा आनी गॅप फिलींग वील हेल्प अस to prevent such fires in 2024, which is also been predicted. We have spoken about this. Yes, I will not go in more details. A white paper should also come out, ki baba kit zala, how things are and what are the future plans in order to ensure that any kind of fires, whether it is man-made fires or whether it are natural fires, and this whole eco-sensitive zone, the hills, the forest has to be protected, Speaker sir. Yes, thank you. 3 Minister. Yuri Alemao has already mentioned that all these issues related to forest and every aspect has been already discussed and deliberated. During the Parat Sangtaki, during the demands, we have already spoken on all these things, where there are flaws, where is the gap analysis, what Benzi has also mentioned. I can only assure Shri Vijay Sardesai, Pab Yuri Alemao and Benzi enka assurance दिवं शकता की आम्ही आमच्या डिपार्टमेंटान जे कितें उतरां दिल्या, केन्ना केन्ना वेरिएशन जावं केन्ना केन्ना ते आपल्या लेवलार जे कशें असेसमेंट करता. आतां 2 साप आतां तेणी कोबरा म्हणून सांगले. आतां कशें कोबरा कडेन खबर ना, बरयला काय कितें खबर ना, पण ताका कोबरा म्हणून आतां विजय सोरोप म्हणजे ते सोरोप म्हणजे ते कसले सोरोप खबर ना, पण ते ना ते जिवाणे बी ते पण विजयान सारकें हें केलां ते कोबराच आशिल्लें म्हणून ते बट आतां ते I am just trying to make a point is that it is sometimes difficult to come to actual. I am not saying what figures have given variation may be there. My apologies if there is any variation in the LAQs. We will make sure that this doesn't happen again. But as far as the prevention and measures are concerned, we need to put some mechanisms in place, need to create that type of awareness which already they are doing. Working with the community is already happening. But this has to happen. This surge happened for the first time in the state of Goa. Like he said, none of us want this surge to happen. It has not happened only in one specific place. It has happened right from our taluka to Savarde, to Sange, to Keri, Ponda, to Kolem, Pedne, Kankon, Bichulim, and also happened in certain communal areas, certain revenue lands. And main manje Speaker sir, I was mentioning to honorable member is that time, instead of going in one particular direction, we had to divert because Zuari Indian oil tanking che kushikut te uzo laglolo. त्या direction and te also uzo palopazo परिस्थिती आयली. Prevention is something that, as we have mentioned, you just mentioned, you see the trackers and everybody are taken. Sometimes it is inaccessible, this fire.
It is not necessary that we have some 50 cars or 20 vehicles, but accessibility is also important. It's not necessary where these fires occur that everywhere you can access and everywhere you can go. Sometimes that's why we took the help of the Air Force and Navy to douse these fires. Main thing is proper alert mechanism to be put, which needs to be activated. ते आम्ही करता रियल टायम फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया आसा त्यांच्या माध्यमांतल्यान आम्ही कशे मॉनिटर करू शकता. आता आमकां कॅटेगरायज केल्या लो प्रोन फायर झोन एरिया. पूण त्याच बरोबर म्हाका एकूच विनंती आहा लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक, कितेंय स्पेसिफीक असले, कितेंय सजेशन्स स्पेसिफीक असले, आमी कितें करपाक जाय. म्हाका प्रॉब्लम काय ना तुझे सजेशन लिडर ऑफ ऑपोजिशनचे सजेशन एक्सेप्ट करपाक. पूण त्याच बरोबर म्हाका दिसता हे इन्क्वायरी हे एक्स्ट्रीम आमी हेजेर वयता. हे पयली फावट सर्च जाल्या. इतल्या वर्सां ह्या तरेचे सर्च केन्नाच जावंक नाशिल्ले. एक 96 वायल्ड लायफ सँच्युरी नॅशनल पार्कांतले फायरा भितर 96 76 आमच्या एरिया भितर जाल्ले आसा. फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाच्या एरिया भितर कांय गोश्टी जाल्या. पूण हे सगळे म्हणजे जे कल्टिवेशन जे आहा. पूण आय जस्ट वॉन्ट टू रिक्वेस्ट यू, इफ यू हॅव एनीथींग स्पेसिफीक, if you feel there's any NGO that we have been discussing that all NGOs, आम्ही पयरूच डिस्कस केल्ले आसा की काय NGOs जे फॉरेस्टा भितर काम करता. मुख्यमंत्री आशिल्ले स्टेट वायल्ड लायफ बोर्डान आमची चर्चा जाली की तांकां रेजिस्टर करपाची गरज आसा. तांकां ऑन बोर्ड घेवपाचें. तेंचे नॉलेज कितें तें वी मस्ट एन्श्योर दॅट इट इज रेजिस्टर्ड विथ द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अँड टेक देअर हेल्प ऑन वेरियस ॲक्टिविटीज. इट इज ऑलरेडी बीन डिसायडेड बाय द चीफ मिनिस्टर इन द स्टेट वायल्ड लायफ बोर्ड द अदर डे. सो दिस इज इन प्रोसेस. सो टेकिंग them also on board, creating that type of awareness, using their knowledge and trying to share this and disperse this knowledge, and also how we can have a quick response system, that is what is required. If there are any specific suggestions from either of you, I don't mind calling a meeting jointly with you in the forest department. You can share your views with them and we will put it into a documented form and take it forward. But only having this inquiry and having this particular thing, already the report, I have asked leader of opposition, is that the report that was prepared, that is already uploaded on the website. In addition to it, if you need anything, you tell me, or if you all three, you have moved a resolution, you want to sit with me and sit with the PCCF and sit with the officials, and your point of view we can take and we can work together. This is something in common interest. It's nothing pertaining to only me, it is pertaining to multiple constituencies. Because sir, पण कितें आमी एक्सपर्ट न्ही. ना एक्सपर्ट स्पीकर आमी आमदार आमकां खंय खबर आहा रानान कितले कोण आहा. See, we don't even have the equipment. Your department is ill equipped. माझी एकूच विनंती लिडर ऑपोजिशनाक, हांव मिटींग आपयता, तुमी तीग जाण या. त्याच बरोबर आमी खंयचे एक्सपर्ट ना हांव उलयता. हांव कितें म्हणटा की तुमकां एक्सपर्ट कोणाक घालूंक जाय कित्याक आमी पयर चीफ मिनिस्टरान आतांच सांगलें की चर्चा आमची जाल्ली. कांय अशे NGOs आहा ते आर वर्किंग इन द ते पयर आमकां 2 जाण आमकां गावल्ले बोर्डार तांकां नॉमिनेट केला. दे आर वर्किंग व्हेरी क्लोजली and they are also on conservation and several other issues. We'll call them, you discuss. If you have any specific suggestion, you give it to me. But my appeal to the leader of opposition is, every point is well taken, what you have said. And also, as far as going on extreme side of this, my request to you is, we will take your point of view on board. We will call a meeting immediately during when the House is in session itself. And we'll move forward. My appeal to you is to withdraw the resolution. Speaker sir, कितें जाता? मंत्री आमी सांगते सगळे एग्री जाता, फक्त मंत्र्याक जुईज नाका. जुईजाची अलर्जी कित्याक तुका? ना माझे एकूच सांगणे की हांव फुडें धक्कल. रिटायर्ड मरे तो आतां तुमचोच आसतलो कोण तरी. कितें आसूं तें गरज ना. Can we suggest as a retired judge who has expertise in this forest matter? Regular judge टाइम ना हे करपाक. We will get a retired judge who is an expert in this. सर सरकार सक्रिय त्यांका बरोबर. स्पीकर सर एक हांव मागता, एकूच मागता स्पीकर सर, एकूच मागता हांव की मंत्र्याक जर ही घडणूक परती जाल्ली नाका जाल्यार जें ताका म्हत्व दिवपाक जाय जाता तितलें सारकें सर्वोच्च लेवलाचेर वचून तें म्हत्व दी. कांय वचना कोणाचें, थोडे पयशे वतले वचून इव्हेंट करता तितले पयशांचे. हें कितें व्हडलें रान राखपाक मोडा मरे थोडे पयशे वचून जुईजाक घाल आनी घाल पळोवन दी. कळटलें की तुमकां कोणाचें इन्वॉल्वमेंट ना म्हणून तुमचो, नाजाल्यार तुमकां बोटां दाखयतले कोण तरी. सर हांगा इन्वॉल्वमेंटाचो आरे आमी म्हणना लोक म्हणटले
लोक म्हणटले हांव म्हणना म्हणपाक जाय तेका अधिकारा म्हणपाक ताका काय कोण धाडू शकना अरे अधिकार म्हळ्यार कितें लोक फायनली लोक काय हाऊस ऑफ द पीपल लोकांक आयज पळय ते ऑनरेबल मेंबर सांगता म्हणून ते कितें आहा ते आतां तेणी सांगलें आतां लोक बी सांगतले मात तें खबर आहा तेका त्या दीस मुख्यमंत्री हांव पळयता ते वयर दोंगरार आग लागला तूं मागीर आनी कितें करतलो ते दोंगरार तूं जर फॉरेस्ट मिनिस्टर आसलो तूं कितें गाडी घेवन वचपाचो वयर आमकां मागीर हेलिकॉप्टरच्यान येवचें पडलें तें स्पीकर सर हांगा जे पयले दिसा उजो लागिल्लो आमी दोगूय उबे रावले फर्स्ट टाइम मार्क केल्ले प्रायम मिनिस्टर हे 2 दीस न्हिदले आसूं शकत काय ना सादो आमी हे चुकीची 2 दिसान सारको पेटू नाका फाटल्यान मागीर पळयतात सॉल्टीज आनी मुख्यमंत्री डिझास्टर मॅनेजमेंट कमिटीची मिटींग त्याच दिसा 9, 9:30, 10 वरांचेर आमी मोल्ल्या घेतल्या आणि डिझास्टर मॅनेजर प्रत्येक ऑफिसराक आपूण हाडून आमी मोल्ले कम्युनिटी हॉलान आमची मिटींग जाली आणि त्याच बरोबर आमी तुरंत PMO पासून सगळी कडेन आमी तांकां तेणी इन्स्ट्रक्शन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की आमकां जे गोंय राज्याक सपोर्ट जाय तो सपोर्ट दिवपाक तेणी ऑलरेडी आमकां तयारी करून दिल्ली मुंबयच्यान बी आमकां हेलिकॉप्टर धाडपाचें केल्लें जें कितें आमकां फेसिलिटी जाय तें दिली पूण एक लक्षान आमी घेवंक जाय की तूं सांगता तें बरोबर आहा पूण कांय कडेन कदाचित उत्तरां चुकूं शकता ना म्हणना ते चुकू नये पूण त्याच बरोबर हे कोण आजचे इन्वॉल्वमेंट आनी हे सगळें जायना तुका बी खबर विजय सरदेसाय ऑनरेबल मेंबर इज अ एग्रीकल्चरिस्ट हिमसेल्फ लोक केन्ना केन्ना बेंडपाक काजी बी वयता केन्ना केन्ना ते थंय सकयल हे उजो लायता आनी पयर तो भुरगो ताका धरलो तेजेर आतां 34 केसीस आमी बूक केल्या तेजेर एक्शन कारवाई जातली ऑलरेडी 34 केसीस बूक केल्यात आमचे चीफ कॉन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्टान सांगलेलें आसा हेंचेर कारवाई जातली इट इज नॉट इवन इन माय कॉन्स्टिट्युन्सी एज्युकेटेड बॉय वॉज टेकन टू टास्क एंड द केस वॉज बुक्ड अगेन्स्ट हिम ऑल्सो ही इज एज्युकेटेड फेलो But then what happened is he himself got scared after what he did. I also don't know. But we did not interfere in the process of law. Every action was taken against everybody at that point of time who was getting involved in this type of thing. Maybe it is for his kaju plantation or whatever it is. But the department... Can you give a guarantee this won't happen next year? With I what can steps you are only doing? give a guarantee on the floor of the House. We'll be much more in a better position than this year. No, Speaker, sir, how will you get some equipment? Are you going to keep the Air Force on standby all the time? How are you going to do it? You explain, you are saying everything. Now you tell me what I should get. That is why we need an expert. That is what I'm saying. Department, the officers are qualified They've enough. given a reply that the damage is only 2 snakes. No, 2 snakes. Now, he also diagnosed the 2 snakes as cobras now. I don't know from where it came. Now this cobra has gone into my head now. I don't know what, from where Vijay came to know that is a cobra. That is actually Honorable Member Digambar Kabat should ask. No, this is not... You gave him special answer. And you would have given a special answer. Huh? तुका ताका आमचोच म्हणून ताका हाडून 2 स्टेक म्हणून गुटलायलो तुवें स्पीकर सर दोन जिवाणी मेली म्हणल्यार Just get an expert. Get an expert. दोन जिवाणी मेले आसतली We already... स्पीकर सर दोन And जिवाणी that also from not only here, from 2019, म्हणजे 4 वर्सान because of forest fires, only 2 snakes. Only 2 snakes have died. Speaker sir, you are aware of a person called Alex Carpenter who is working in Madai. You are aware? You feel he's an expert something or not? I don't feel he's an expert of any kind. But as far as he's concerned, Vijay is concerned, he may be an expert. I'm hearing a lot of things of this, whoever this fellow is. But he's in my constituency only, he's supposed to be working. कोदाळ म्हणून गावात थंय तो सगळीकडे वाईट ना मरे फॉरेनर येऊन थंय रावला आता तुझ्या माध्यमांतल्यान तुझ्या मतदारसंघांतल्यान तुका सगळे खबर आसता की कितें चल्लां तें माझ्या मतदारसंघात म्हाका खबर आहा कितें चल्लां कोण तरी आयलो आनी जंगलान रावलो म्हणून तेजो अर्थ ना की तो वायल्ड लायफ एक्सपर्ट जालो तो वायल्ड लायफ एक्सपर्ट आसूं नासूं पूण वायल्ड लायफ संबंधित आमचे ऑफिसर जे आहा ते शिकून ते ऑफिसर जाता आणि आयज आमी एक्सपर्ट जर एडिशनल आमकां घेवंक जाय तुमी सजेस्ट करा तुमी आतां कोण तरी एलेक्स कार्पेंटर म्हणून आयलो आनी खंयचो एलेक्स आयलो म्हाका खबर ना खंयचो एलेक्स एक रेजिनल वळखता थंय बसला पळय फाटल्यान पण त्याच ते आतां तो न्हिदला पळय ताका बी तेंच कळना असेंब्ली चालू आहा पण मेन म्हणजे कितें म्हाका उत्तर इतलेंच दिवंक जाय रिक्वेस्ट करूंक जाय की आमी जे विजय सरदेसाय स्पीकर सर स्पीकर सर आम्ही मागतात मंत्र्याकडे की मंत्र्यान 2 गॅरंटी आय एम लिस्टिंग टू ईच अँड एवरी वर्ड वॉट इज सेइंग तो गोळ्यात समजत तो टायगर जालो म्हणून मातशें टायगर जालो ना तो अजून देखून सो मातशें तेका मातशें सकार राव म्हणून सांगता आनी की उलोवपा तें सारकें उलय हांव सारकें आयकता तें गेलें
तो दुसरे फावटी अशें करून मातशें उलयनाका सांगलें स्पीकर सर, तो कितें उलयता तें म्हाका खबर ना. हांवें म्हणलें एकूच एलेक्साक वळखता म्हणून तोच एलेक्स रेजिनाल्ड म्हाजो बरो मित्र इतल्या वर्साचो, पूण तो निधन आसता केन्ना केन्ना एसेंब्लींत. कितें करपाचें आतां? स्पीकर सर रिक्वेस्ट. स्पीकर सर हांव एक मागतां, ओगी एक कलेक्टीव विजडम ऑफ द हाऊस. हे जर उजो लागला ते आमकां सगळ्यांक डिस्टर्बींग जावंक ना. आनी पयलेचदां जर अशें 50 वर्सांनी जालां जाल्यार आमकां दिसना की कितें तरी ताजेर एक इन्क्वायरी जावची, ओ कितें तरी फाल्यां हे परते ना जावपाक कितें तरी करचें अशें दिसना आमकां. ना कितेंय आसूं तें, कितेंय मतदारसंघान पासून स्पीकर सर तुमकां दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, डिझास्टर मॅनेजमेंट डिपार्टमेंट आनी फायर फोर्स हांच्यानी हँडल करूंक जाता. उत्तर दिल्लें आसा की आमी विनंती केल्ली आसा ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक बा विजय सरदेसाय लिडर ऑफ ऑपोजिशन एंड बा बेन्झी यांचे कितें स्पेसिफीक Resolution withdraw करता? हे रेजोल्युशन विथड्रॉ करचें कित्याक आमी मान्य करिना एज फार एज इन्क्वायरी ऑफ हायकोर्ट एक्स हायकोर्ट जज इज कन्सर्न. आमचे डिपार्टमेंट हँडल करपाक डिव्हिजनाक घालून सर तो कांय एश्युरन्स कशें दिना, तो कशाक सोडना, तो टायगर जाला सारको, विड्रॉ करिना म्हणली. चार्ज जाला तो कसो कांय सोडपाचो ना. कितें चाबूक बिबूक केला कितें मायकल स्पीकर सर तो कसो कांयच कितेंच कन्सिडर कित्याक करना. ना तुमी तुमचे एक फॉरेस्ट एरियांतल्यान आमदार येता म्हणून तुमी तुमचें ओपिनियन सांगा न्ही. तुमकां दिसना कितें तरी घुसपला म्हणून. स्पीकर सर आन्सर केले माननीय मंत्र्यांनी सरळ सांगलें की आमी सगळी प्रिकॉशन्स घेता आनी बिहाफ ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट बीइंग ए चेअरमॅन ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट आमचे सगळे एजन्सीज म्हणजे फायर आसतले, पुलीस आसतले, फॉरेस्ट आसतले, वॉट एवर द इक्विपमेंट रिक्वायर्ड इन फ्युचर ऑल्सो म्हणजे फुडल्या When will you bring this equipment? Do you have, when will you bring this equipment? आमी टायम टू टायम जे इक्विपमेंट जाय पळय न्ही ह्या वर्साक आमी न्यू इक्विपमेंट फायरानूय हे घेतलेले आसा, फॉरेस्टाकूय तांकां सांगलां की आतां तांकां इक्विपमेंट कितें जाय पळय न्ही आतां ह्या 3 म्हयन्या भितर आमी फॉरेस्टाकूय दिता. See, majorly an equipment like an helicopter will belong to the Air Force. Are you all going to that extent? What extent? Because that was Speaker, finally sir. it boils out to that. पळय आमकां हेलिकॉप्टर घेवपाची गरज ना. नेवी इज सपोर्टिंग अस. सर तूं म्हाका खबर आहा मुखेलमंत्री तूं हेलिकॉप्टरान भोंवत मू घेवपा नाक मू आतां तुज्यान जायत घेवपा जाता हेलिकॉप्टर. येस हेलिकॉप्टर विड्रॉ करतात. एक see let there be some committee at least. मुख्यमंत्री सांगता स्पीकर सर आमी ताका कमीट करता की जे इक्विपमेंट घेवपाक जाय फॉर एवरी डिपार्टमेंट हे फावटी जे सजेस्ट केल्या म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जाय, फायर डिपार्टमेंटाक जाय, पुलीस डिपार्टमेंटाक जाय, इवन दो आमी आतां आपदा मित्रय घेतल्या मदीं, इवन दो आतां आमी परत हितूर गार्डूय घेवपाचे आसा म्हणजे होमगार्ड गेले आतां होमगार्डा उपरांत नवीन गार्ड घेवपा त्या ती आमी जे फॉरेस्टाक आनी बाकी डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जे कितें इक्विपमेंट घेवपाक जाय तिके फूल फ्लेज इक्विपमेंट आमी घेता हें हांव प्रॉमीस करता. विड्रॉ करता. स्पीकर सर आमी मुख्यमंत्र्याच्या एश्युरन्साचेर खूश आहा, पूण कितें खूश ते हाका घेता ताका घेता ते थंयचे तुमी तुमचे भितरल्यान वाटे घालतले जॉबांचे. ते जॉबा नाका. हांव म्हणटा परतो उजो येवचो ना गॅरंटी आहा सीएम. आनी म्हज्यान तुज्यान सांगूं येता आमी एक्सपर्ट, आमी शिकल्या ते. स्पीकर सर हांवें चुकून सुद्दां जॉब म्हणूंक ना, हांवें इक्विपमेंट म्हटल्या. वयल्यान तुमी सजेस्ट करा. कोण ते होमगार्ड ना येना ते काढले. स्पीकर सर तांच्यांनी आनीक सजेस्ट करचें कितें इक्विपमेंट घे ते. स्पीकर सर इक्विपमेंटाचे जायना हें हातून जाय पर्सनल. फर्स्ट ऑफ ऑल कित्या खातीर जालें हें पयलीं तरी कळपाक. स्पीकर सर एक हांव क्लियर कट सांगता. In spite of this discussion, the House is not clear as to why the fires were caused. First, because Chief Minister said it was man-made. People believe it is man-made. It is not a natural occurrence. स्पीकर सर हांवें एक वेळ आसूं शकता हें म्हटलां. हो संशय आशिल्लो हो संशय वचून म्हाका आहा. स्पीकर सर हे पळय हांव तितक्याचेरूच ना तर आमी जेनी थंयसर आमकां एकटो मेळ्ळो ताका अरेस्ट केलो. तो एकलो सोड, तो एकल्यान येदो व्हडलो उजो घालो गोंयभर. ट्रायल जाली ती मागीर हांगा घाल. ऑपोजिशन लिडर एकटो खुरीस फोडटालो तो जाणा मरे मागीर अरेस्ट केलो तो सरकाराचेर येतालो सगळें तो खुरीस फोडटालो. स्पीकर सर तांणी एक हें कितें उगीच टायमपास उत्तर दिवप ना.
आणि एक इन्क्वायरी जावंक जाय तांकां तर जुईजांचो एलर्जी आहा Expert, एक expert, घे. expert घे. Expert घे. In the forest, we are सांगताली नांवां विश्वजीत म्हणटा कोताय in the ना. forest. Because point of ते order. internal committee हांव करता. मातसो विनंती करता बाब विजय सरदेसाय कालचे डिबेट आतां जालें काबार मेन म्हणजे कितें जुईसाचो म्हाका अलर्जी बिलर्जी कांय ना पूण विजय सरदेसाय फॉरेस्ट मिनिस्टर आसतना ही भाशा हांवें केन्ना आयकूंक ना ना उजो लागूंक नासलो विजय सरदेसाय लकी आनी म्हणूनच तुम्ही तुम्ही म्हणूनच म्हाका तुम्ही दिसता सारखे ना तुम्ही आज लकी की हो विषय तुमच्या वेळार उजो Expert, लागला. will you put an expert? Will you put an स्पीकर expert? सर फर्स्ट म्हळ्यार हांव रानान वचूंकूच ना You'll put an We have expert. taken some experts, chief ministers on record in the state. No, no, wildlife- those experts have given reports that two snakes are No, there. no, We no, don't no, want no, that no, type no, of no, no, expert. no. We want a proper We expert. will put expert, we will take. तो Yes, expert, opposition we will leader. put an expert घातलो सांगितला आणि मुखार येता वर्सा ऊस पेटपा ना. विड्रॉ करता येस ओके फुडल्या वर्सा उजो पेटल्या मागीर कितें प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो आतां आमी आयच्या दिसाची अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया मांडून दी पयलीं. येस फिशरीज मंत्री 59, 65, 66 सभागृहा मुखार मांडच्यो मंत्री Sir, on recommendation of the governor, I beg to move demand number 50. मागीर घेवया. येस एका वरान सोंपया रे. बारीक आहा तेज्यो. येस येस सगळ्यांच्या मंत्र्यां भितर थंड येस कोणाचे तो वाटेक ना आनी कोण ताचे वाटेक वचचो ना अशें म्हाका दिसता ऑल्दो थोडे इश्यूज आहा फिशरीज हे बी लागता सगळ्यान थंड तो वागूय म्हणना आपल्याक तो कांय ना तो सुशेगाद आहा सो ताजे कोण वाटेक वचो म्हाका दिसता बेगीन करया आमी नाजाल्यार कितें जातलें सोमारा एज्युकेशनान सीएम आमकां उलोवपाकूच दिवचो ना जालें म्हणटा तूं बेल मारता सोंपयतलो फास्ट करया Sir, on recommendation of the governor, I beg to move demand number 59, 65 and 66 listed for today, the vote of the house. येस मागण्यो सभागृहां समोर आसात वळेरी क्रमांक 6 अ ब क ड आनी ई दिल्ल्या संबंधित मागण्या सर्वश्री विरोधी पक्ष नेते युरिया लेमांव आमदार श्री क्रूज सिल्वा श्री वेंजी वेगस विरेश बोरकर श्री विजय सरदेसाय आणि कार्लोस फेर्रा हांणी आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो कटभूषण म्हणत येस So I move cut motions to the demands listed for today as per list number 6. येस नेक्स्ट I move cut motions to demands listed for today as per list number 6E. वेंजी वेगस Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 6B. श्री Speaker, sir, सिल्वा I move cut motion to demand listed for today as per list number 6A. श्री विरेश बोरकर श्री विजय सरदेसाय Speaker sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 6D. येस कपात सुचोवण्यो सभागृहा समोर आसात कोण करता डिस्कशन ऑपोजिशन लिडर कोण तुमच्या सायडीच्यान कोण करता फर्स्ट पळयता मेसेज Yes. मेसेज दिता. Honorable Speaker, first I will talk on demand number 59, factories and boilers. First is there is no proper safety policy which has been framed by the government in respect of these factories and boilers. Safety information is required to enable staff and those dealing with this hazardous material to be able to effectively deal with matters when they arise in the factories. The safe work practice, which is safe handling, transportation, which is loading and unloading, storage and safe zones, there's nothing which is being done about this. When there is any change of material or location of the hazardous substances, that also has to be managed properly.
ट्रेनींग आसपा जाय कित्याक लोक असले फॅक्टरीन आहात तेन्ना तेंचे ट्रेनींग ना जाल्यार मागीर ते कितें जालें तेन्ना प्रॉब्लम जाता. There should also be incident investigation. Accident जातात तेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन जावपा जाय. हांवें पळयलां की केन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्ना फॅक्टरीन ते अंडर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स इन्क्वायरी करतात, ते मनशा पयशे फारीक करतात, तो गेलो बाबडान ताका धाडलो म्हणल्यार तो मेलो म्हणल्यार फॅमिलीक पयशे धाडटात आनी ताका पॅक करून धाडटात परत. There is no FIR which is being filed against anybody of the factory. हांव जाणा, there was a case in Verna Industrial Estate, chain सुटली आनी मनशाचे पडली, तो मेलो थिंगा सोमतो कित्याक that chain was very heavy. So पडले तेन्ना तो मेलो. ते कितें केलां, पॅक केलो बॉक्सान आनी धाडलो घरा आनी तेगे फॅमिलीक पयशे अंडर इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्साक पयशे धाडले ताका. That is not the thing. You have to investigate what was the cause. You must investigate how it happened. You must investigate how to prevent it. Another case was another company, I won't name it, but that company was building another shed. Oilansor Munish Sokla Padlo and Melo. I only came to know about this case because they were asking for expansion and matter was in the High Court and I was there at that time. So tenna Padlo tenna Porot, Pek Kelo, Darlo family. Ani Poshi Darle, Kabar story. This can't happen like this. It can't be such gross negligence. So incident investigation is very important. You have to do general plant inspections करून जाय. Normally, system कितें तें notice दितात आनी वयतात. You must go on a surprise inspection because a surprise inspection कोत्ता आसतना, then you come to know what is the real state of affairs and how it is working. There should also be emergency planning. आमी बजर पेंट्साचे उजो पेटलें तेन्ना, what was this which happened? It is fortunate people were not there. Lok ashila zala thing lok fugar with breathing problems they would have died. So this is what is of this because we must prepare in anticipation. Now there are big factories coming, more hazardous chemicals which are being used and more dangerous equipments are there. Therefore I feel that in factories and boilers these issues have to be taken up. Under section 48 and 49 of the Factory Act, I want to take copy data. Copy speaker, Minister. Under 48, crash monasa. Crash is for children, burgyank. Bailo yatat tanna, kama yatat tanna, burgyan dorun jata crashan. So somebody has to manage the crash. There's also provision to give them free milk, refreshment, sagle burgyank. So that sometimes they're single parent child. Magi gara sodun zayna burgyank. So they have to bring them along with that. So what steps have you taken to ensure that these factories have got these crashes? And this is under section 48 of the Factories Act. So this is compulsory. Please make an audit, make your officers to check on this. Also, welfare officers, Munasat. Welfare officers, you will have to nominate people as welfare officers under section 49 of the Factories Act. They are in the paper. Then, now that we have already seen incidents of hazardous fires which are burning, I think we must be prepared because in industrial estates, if one factory catches fire, the other factory also is immediately prone to being struck by fire. There is a training which is to be done through Institute of Safety, Occupational Health and Environment. तुम्ही वेबसायटाचे गायला एक कोर्सीस आहात म्हूण हांव कितें सांगता तेंकां सांगपाचें ते कंपल्सरी धाडात म्हूण लोकांक ऑप्शनल दोन नाका डोंट कीप इट दॅट दीस इज अ प्री क्वालिफिकेशन टू जॉइन फॉर द फॅक्टरी you must make the factory managing directors ask them to send staff in rotation for this training because if you don't have this kind of a training, you won't be equipped to handle the situations. On demand number 65, which is animal husbandry and veterinary services. First is, आमकां पळयतात रस्त्यार आयज पासून स्ट्रे कॅटल आसता. गौशाळा सामके पॅक जालो आहात
आनी ते म्हणटात आमचे नानी घेवपा जायना गाय. सो प्रॉब्लम कितें जाता, आमी पासून आमचे पंचायतीन कोणा फोन केल्यार ते येनात, रस्त्यार राजून उरतात आनी एक्सिडंट जातात. सो अँड राती स्पेशली काळे आहात तेन्ना वेन दोज बफलोज आर देर ऑन द रोड, ते लोक वयता आनी मारतात ऑर स्लीप जावन पडटात. So this is something which is causing a great thing. It is not only in my constituency. I have even gone as far as Valpoi and all, and I have seen that right on the road they are sitting, packs and packs of them are sitting. In Satari they are sitting. If you come on the highway also, sometimes they are available there. So I think that there has to be a provision. Keeping aside Gaushalas, Animal Husbandry Department should have a team to impound them एक खंयच्या जाग्यार दवरपाक till they can be sent to some place like a shed or something like that. That can be given to the ZP. कित्याक ZP आज सद्या ते मातशे give them some devolution of powers, animal husbandry, rescue, give them that power so that they can continue to do some work. And then that shelter also should have a kind of a veterinary facility so that you can test this condition of the animal which is being brought there, give them any treatment if it's required. So I think that this and the center for confinement, this is what I'm saying. Finally, huin dorpache and sodpache, that would have to be done. Second aspect on animal husbandry, tenna sanglola 24/7 animal rescue helpline kotle man. Board decision हांव आशिल्लो तेन्ना पासून गेल्लो आनी सगळे आमी खूश आशिल्ले, but it is still not implemented. I think there is some problem about this thing. Please expedite this. कित्याक 24/7 कित्याक केन्ना जाय जाल्यार people don't know खंय वचपा न्ही. Dairy sector, I don't know what is going wrong with our Goa dairy, and so please ensure that it is streamlined and it is functional well. There is another thing which I went for, some days back I went to this ICAR, and iti ICAR and Kapila cow mona samso goinso. So they have done a research and they are doing the entire project of it. Why does the government of Goa not also deal with them so as to promote this and to be able to sustain this research which they have done and promote it for our farmers? Anekek, when there is cross-border, when the cattle sometimes is coming from outside Goa, there should be an inspection at the borders, because we don't know what kind of sicknesses, what kind of illnesses they gain at that. You are doing the testing afterwards just before it's slaughtering, but you must do it at that border, because otherwise you are allowing animals with infectious diseases to come in. Magi Mallamon, no, it can already spread. So I would ask you to try to see whether you can establish one point by which they can come, or 2 points, maybe one up, one in the east and one in the south. 3 points you can have. And then you can have this. Because I know setting up the entire team may be difficult for you immediately because manpower, equipment and all. But at least try to establish this. Community pasture policy now. Amche Gaudi and Dangar community asat who are dependent on animal husbandry. Tenka ek kasle policy korpache. So that they can take advantage of it and they can make a good living. On fisheries, demand number 66. Amchi goye poil ashille wet exemption diupak for the trawlers. Mono wet exemption kalo. Wet exemption katri amche fisher trawler tenka marok zale. Ata kit zala, other states are giving. But amge nuste marok zale. Or it becomes difficult. So automatically, nuste import kurtat. But amka marok zata. So I would appeal to the government to revive that VAT exemption, give it to them so that at least we can get it at a cheaper rate and everyone can benefit. Sometime back in 2021, the central minister, Giriraj Singh Ailot and Goya, 7 February 2021, then announcement kello sangpa 400 koti Goya ditmon to make Goa a fisheries hub. And tenna sanglole that it will be given to Goa so that we can do the entire thing. Kit zala teje?
पयशे आयले आमी प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिवपा आशिल्ले ते दिले कित्याक कांय खबर ना तेजें कितें आमच्या बजेटान कांय दिसलो ना. So can you just kindly highlight and tell us what is the status of that and where that money has gone, or has it come, or it is come and it has gone back? Other thing is fishing jetties. I have one apprehension, Honorable Minister and the Speaker. I had said earlier the time when we were talking about Vasco jetty. Why is this apprehension? We spoke as far as Vasco. Vasco is just out where it's going onto the sea, where we are talking of MPA jurisdiction, which is Murgama Port Authority, which is taken over from MPT. I don't use the word successor because there's a little debate on that, whether they are a successor or not. But at least MPA now controls the waters. I'm going to show you one thing. There is a petition which is pending, which I'm arguing in the High Court, about the Naushi Marina. And tum janat Naushi hui. Naushi is right inside this side. MPA has given, MPT gave the NOC for them. MPT has signed an agreement with them. Nothing to do with the government of Goa. That is one of my arguments, that government of Goa should have been consulted. Government of Goa should have been the one, because that is land, riverine land belonging to the government of Goa. But MPT at that time had done the auctioning, MPT gave it away. And MPA has come back to revive the project. Why I'm saying this is kind of a danger which you will face. Because you will be with a minister, you'll be a minister with a ministry with no work. Unfortunately, because they will take control and you will be sitting only with the title. You must define your borders. And when you define your borders, tuka kotle tuge jurisdiction. When you know your jurisdiction, I would ask you, please repair the fishing jetties. Because fishing jetties are in such bad state that even people go there, it is dangerous. They may fall, people can fall in the water and they can suffer injuries or they can just drown. So my request is, please upgrade those jetties. I'm not talking Sagarmala project. Please don't take that. That is different. I'm talking of the local fishing jetties which are to be done. And there's no new incentives being given for river fishing or even fish farming. I Kerala gello, and in Kerala te planks gatat utkan ospa. They on the top, magin side in easa net esh gatat, and they do farming, fish farming, and that's the way they actually put this thing and just take it out, and then they either eat it or they sell it. Some are doing in big scale, some are doing on small scale. Why can we not work out something like this? Think of on these lines, because we can do it without having to be intrusive, but we can have this kind of fish farming. Another thing is BFDA, Brackish Farming Development Authority, Brackish Waters Farming Development. एक prawn hatchery म्हणून आसतालो बाणाले, आणि म्हाका दिसता 2007 बंद जालो. That prawn hatchery was giving seed, and you could get the small this thing for the fishers to take and do. You all have said that you all are going to be reviving that asa tumi budgetan, but I would request that take it up fast so that we can work on it and promote fish farming in different parts of the state. There is another major thing which has happened, is LED fishing. In LED fishing, Amche state in ban kela. Central government has also now banned. So earlier, Amge nautical miles was up to 12 nautical miles was our area. Beyond that, they could go. But now beyond that also, they have been stopped by the central government. So they can't say that we are going from 0 to 1200 and beyond, so we will carry the equipment with us. On the day, in the month of May, when Union Minister, I think this Giriraj, not Giriraj, some other minister who had come, current minister, central minister came, then same night there was already LED fishing which was going on. What steps is the government taking to stop this? Because the day LED fishing takes place, they do huge catch of fish. They put the light in the water, the fish gets attracted to the light, LED light, and you know, it's like they just swarm there and huge catch is there. They make the profit, but it's at the cost of the marine ecology. Kerala, when they were doing this, matter went to Supreme Court. When Maharashtra put a ban, Maharashtra's Supreme Court again said nothing doing, you are destroying marine ecology, and did not allow the ban to be overruled. So my respectful submission is,
please enforce the ban. Now today maybe we are still in the period of no fishing at this season, but once the season opens, ensure that the fishing ban of LED fishing, that bull trawling and all that does not take place, and you can allow the traditional fishermen to survive. नाल्या आमचे रामपोणकार आहात ते सगळ्यात काबार जातले. अभिलाष. I request each and every member to be brief. It is already 6:45 in the evening, so. Jennifer Mansra. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to speak on demand number 65, animal husbandry and veterinary services. Speaker, sir, you must have read about so many articles in the newspaper or read on Facebook about the concerns of the people due to the increasing number of dogs. This probably is happening in everyone's constituency. For people who love dogs, I think they are not scared, but people who don't like dogs and are very scared because dogs are roaming now in groups. They chase bikes, they run after children. So it's very scary as of now. And I think it's absolutely necessary for the state of Goa to take up large-scale vaccination and sterilization of dogs. See, Goa being a very small state, I don't think it's a very difficult task to control the rising population of dogs. And I think this has to be done in a very meticulous manner and not, it shouldn't be like, done in parts. This has to be continued for about a year or two for actual results, for really good results. I think the department needs to tie up with Mission Rabies, who have the expertise. And they are the ones who can handle about 60 sterilization cases in a day. Whereas the NGOs which are there right now are doing a good job, but they don't have the infrastructure to handle such a large number of dogs. I would also like to suggest a mobile clinic, maybe one for North and one for South. So these mobile clinics can go to different villages and also help out with sterilizations, maybe in partnership with the panchayats or the municipalities, so you can identify a place where this can happen. Speaker, sir, also there are a lot of NGOs who have complained about lack of trained people to help them, to assist them in catching the dogs. So that is also another problem. I think that in the last assembly, we had spoken about an ambulance for animals. So that is one more thing I'd like to bring to the minister's notice. Now, the other problem is stray cattle on the roads, which not only cause an obstruction to the smooth flow of traffic, but also causes fatal mishaps, which causes injury to the people and also to the cattle. Now, when that happens to the cattle, it is very difficult to pick them up and take them, and I think there is only one person who does that, and they are very far from, say, my constituency. So maybe the minister would consider getting a truck with hydraulics, so where you can lift the cattle and take them for necessary. I also have the Tonka veterinary dispensary or hospital, which is one of the oldest ones. I would request the minister to please, CM and the Honorable Minister to please look into that. Maybe it could be demolished and rebuilt. It's a very old one, and it caters to all the animals from the neighboring constituencies. Speaker, sir, I'd like to speak on demand number 66, which is fisheries. Speaker, sir, I need not stem on the importance of traditional fishermen in Goa. At the moment, the interests of the traditional fishing community and their livelihood is threatened by these bull trawlers or mini pursing boats. Now, I have a part of my constituency which has fishermen, which is Odshell village. Now, every time the mini pursing boats come within 2.7 nautical miles of the shore, which is actually kept for the traditional fishermen. So, n amount of times we have made complaints,
the coastal police say we don't have boats. So they cannot track the situation. So because of that, the beneath passing boats or bull trawlers are just not scared of anybody. And there are very few of them which are fined and actually caught. So I would like to request the minister to please procure these boats. And if if we say, our government keeps saying that we want to reach to the last person. So I think it's very imperative that the government seriously thinks about how to help these traditional fishermen. I would like the Honorable Minister of Fisheries to also explore the possibility of setting up cold storages. Now, we've been talking about these cold storages for a very long time. I think this facility will help the fishermen. It could be started on a pilot project. This will also help them to store their fish, so they didn't have to, dispose or sell their fish off on the same day. I think this will help them greatly. It would also increase the shelf life, then reduce wastage for them. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Delilah Lobo. I rise to support the demands and oppose the cut motion. Regarding demand number 65, animal husbandry and veterinary services. Speaker, sir, I have one veterinary clinic in my constituency, Sholi, near primary health center, which is in a very bad condition. I would request the Honorable Minister to please look into it and upgrade the existing veterinary clinic. It is in the part of our primary health center building. I mean, not the actual building, at the side of it. So please upgrade the present veterinary clinic. Regarding the stray dogs and cows, stray cows, it's already spoken so much. Mine being a tourist place and coastal belt. आमचे ट्युरिस्ट थंयसर भोंवतात, रातची गोरवां रस्त्यारूच असतात. So many of our tourists and locals meet with an accident. Accident जाता, मनशाक येवन ॲम्ब्युलन्स 108 उखलून व्हरता, ती जानवरां थंयसरूच उरतात. सो हे आमचे एनिमल ॲम्ब्युलन्स वेग्याचे वेग्यान प्रोक्युअर करून हेजी काळजी घेवचे म्हणून मागता. गौशाळा, आय रिमेंबर वेन आय वॉज अ सरपंच ऑफ द विलेज, तेन्ना MOU करपाक पडटाले आनी जेन्ना त्या गायेक व्हरोंक जाय गौशाळेन, तेन्ना every panchayat had to pay some amount for lifting of that cow, cattle, as well as for the keeping of that cow in that goshala. Mhullar ata, I would like to congratulate our Honorable Minister as well as our Chief Minister. Ata हे जाल्ले हा की सगळे पंचायतींनी MOU sign करूंक जाता गौशाळे कडेन, and the panchayats need not pay a single rupee for them. They have to just call that goshala and they come and they lift that cattle, the cows, and there is no need of even paying any amount. So I would like to thank you all and see that each and every panchayat is made aware of this facility. नाल्यार अजूनही कितल्योच पंचायती आहात तांकां दिसतात की MOU सायन केले म्हणटच पयशे फारीक करूंक पडटले म्हणून ते गायक नाल्यार कॅटलीक व्हरपाक. सो अवेरनेस इज अ मस्ट. Now coming to demand number 66, fisheries. आमची शापोरा जेटीची फायल आहा सर, ती वेग्याच्या वेग्यान पास करची म्हणून आमकां इट्स इन अ व्हेरी व्हेरी बॅड स्टेट. सो ही फायल आमची वेग्याच्या वेग्यान ती जेटीची पास करून दिवचे म्हणून मागणी. रिगार्डिंग ड्रेजिंग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ड्रेजिंग एट द माउथ ऑफ शापोरा रिवर इज अ topmost priority at Shapora jetty. It is been very old issue as the trawlers and canoes cannot enter in Shapora river due to sandbars. कितलेच आमचे ट्रॉलर्स आणि आमचे व्हडी आमच्या नुस्तेकारांची बुडटात न्ही सर. सो
even now the ban will get over, the fishing ban will get over on the 1st of August. पूण आमचे नुस्तेकार जे शापोराक आमच्या अंजुना कायसुवा तिसोल्ले, they cannot venture till October. So this affects their livelihood. So बेगांचे बेगान dredging करचे आणि त्या जाग्यार आमच्या शापोरा जेटी कडेन where there is this huge sandbar, ही आमची मागणी. Near our Shapora jetty, there was an existing ice factory over there, which has been demolished some years before. But आता ते ice factory तिसर परती घालची म्हणून मागणी, which will help our traditional fishermen in storing their fish as well as give some employment opportunities. Earlier, financial assistance was provided for the construction of new houses, renovation of kacha structures. Now it is stopped for the fishermen. I request the Honorable Minister to look into this and start the scheme back again. Earlier, cano motor subsidy from the government was 90,000. Later, it was reduced to 48,000, and now it is completely stopped. Please look into restarting of this scheme back again. Subsidy of VAT reimbursement to fishermen is reduced from 50,000 to 30,000. Requesting to make that subsidy back to 50,000 as was earlier. Kisan credit card facility should also be given to all our local fishermen. I thank you, sir. Honorable Member Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker, sir, speaking on fisheries, Honorable Minister एकदम बरो मनीस, पण ये डिपार्टमेंट जे तेज्या वांगडा आहा ते म्हाका दिसता गेली 10-15 वर्सां जाली निग्लेक्टेड आहा. ह्या डिपार्टमेंटाक ह्या डिपार्टमेंट हेडाक जे पयशे एवरी इयर सरकार बजेटान अलॉट करता ते तांकां मेळना एक्सेप्ट द सबसिडीज. त्या खातीर आख्खे गोंयान तुमी खंयसरूय वसा खंयच्याय जेटीचेर तुम्ही पळयत जाल्यार भिरांत दिसतली जेटीची. जेटीज आर ऑल इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन्स. आय एम टॉकिंग अबाउट फिशरीज जेटीज. बॅड कंडिशन. मिनिस्टर काम करूंक सोदता पण ताका पयशे दिवचे पडटले. यू लूक एट एनी जेटी, वेदर इट इज शापोरा, वेदर इट इज बेती, माली जेटी, काम चालू आसलें ते अजुनूय पासून काम चालू आहा. साऊथ गोवा धाकटुले रांप, फिशरमॅनाचे रांप. म्हाका दिसता आयज मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेवपाची गरज आहा. ह्या दिसांनी कोस्टल बेल्टाच्या आमदारांक हाडपाची गरज आहा आनी हे सगळे फिशिंगाचे रांप, ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे रांपोणकार आहात तेंचे कडेन मिटींग घे तूं आनी तेंचे दुखणें आयकून घे. तांकां कितें कितें प्रॉब्लम आहा पळय. वाय द फिशरमॅन सन इज नॉट रेडी टू बिकम अ फिशरमॅन. तेजो चेडो शिकता सगळे बापाय वांगडा वचोन पूण तो म्हणटा ना हो धंदो आपूण करिना. कित्याक? वॉट इज द रिजन बिहायंड इट? हें आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आहा स्पिकर सर. आनी हें जर तर आमी हेचे मुळाक वचना जाल्यार हें डिपार्टमेंटूच फुडें फ्युचरान एसेंब्लीन निग्लेक्ट जायत वयतलें. आनी हें रिवायव करपाची गरज आहा डिपार्टमेंट. आनी रिवायव करतलो आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक, रांपोणकारांक, इवन आमचे ट्रॉलर जे ओनर आहा तांकां सगल्यांक वांगडा घेवन चलपाची गरज आहा. तेंचे डिफिकल्टीज आयकपाची गरज आहा. आनी ह्या डिपार्टमेंटान पयशे घालपाची गरज आसा सरकारान. पयले पयशे ना डिपार्टमेंटान, पयशे ना. जर तर हे करीत जाल्यार आमच्या मिनिस्टराक जो आमचो नीलकंठ बाब आहा सगळ्यांचो लागचो तो. म्हणजे ही इज व्हेरी नायस पर्सन. ही इज ऑलवेज टेक्स ऑल द MLAs टुगेदर. तेंचे कितें आहा काम एक फास्ट करून दिता. पूण तेका जाय फायनान्स आनी हें डिपार्टमेंट बरें चलतलें. फायनान्स जर तर तेका मेळत. फिशरीजान खूब वस्तू आहा उलयत जाल्यार. ऑनरेबल स्पिकरान सांगलां की 5 मिनटांनी सोंपय म्हणून. सो आमकां एक 6-7 मिनटांनी सोंपोवपाचें आहा. पूण मिनिस्टराक रिक्वेस्ट तूं खाली सगळ्यांचे ट्रॉलर ओनर्स, आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन सगळ्यांचे घे. सगळ्यांनी सांगलां तुका बुल ट्रॉलिंग,
LED फिशींग हेचेर बंदी घातलेली आहा पूण चालू आहा. खूब प्रॉब्लेम आहा. जे कंडिशन आहा बिचाचेर आयज जे तेंचो जागो आसता तो राप आदी बांदलेले कितली वर्सां पयलीं ते काबार जाल्ले आहा. नेट वेंडिंग फॅसिलिटी ना तेंकां, काबार जाल्ले आहा. ते नोटिफाय करपाची गरज आहा. कोणाची भाटां वयर आहा ते म्हणटा हिंगा होडी वयर काडी नाका. जे ओनर ऑफ द लँड बिहायंड द बीच इज सेइंग डोंट ब्रिंग युअर कॅनो हियर. हिंगा दवरप ना म्हणटा. जागो कोणाचो? जागो कॅप्टन ऑफ पोर्ट आनी गव्हर्मेंटाचो. थिंगासर इतली वर्सां जाली बोटी वयर काडटा पूण कोण तरी फाटलो ओनर येवन म्हणटा ना. हे सगळे नोटिफाय करपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता एकूच, तूं ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची मिटींग घे. नॉर्थ गोवाची एक घे, साऊथ गोवाची एक घे. आमकां पळय कोस्टल बेल्टाचे MLA सगळे डिफिकल्टी तुका कळयतल्यो. पयल्यो नोटिफाय कर सगळे जितके हे आहा पळय ते नेट वेंडिंग फॅसिलिटीज जे रांप आहा खंय रिपेर करूंक जाय, खंय थोडे पयशे घालूंक जाय, थोडे पयशे घे CMA कडल्यान मोड आनी सारकें कर आमचें. म्हणजे कितें तरी तांकां जस्टीस दी. हे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक जस्टीस दिवपाची गरज आयज. आनी तेंचे भुरग्यांक आनी जे कोण फिशींग एक्टिविटीन भितर सरोंक सोदता तांकां आमी एक हें दिवया, ऑपॉर्च्युनिटी दिवया. इट इज अ बिजनस स्पीकर सर. हे बरो बिजनस. एक चेडो एक चेडू एक आपल्या पांयार उबे रावंक शकता जो तर एक धाकटुले व्हडे घेत जाल्यार. पूण ते सोडटा. बापायचे व्हडे आहात चेडो आनी चेडू म्हणटा नाका आमकां व्हड्याचो धंदो नाका. हे मायंडसेट चेंज करपाची गरज आहा. हे चेंज करपाची गरज आहा मायंडसेट. नाजाल्यार फ्युचरान आमकां भायले लोकूच मेवतले फिशरमॅन. दुसरे स्टेटीनसून बिहाराकसून आनी खंयसून UPसून ते सायडीचे ओरिसाकसून येयल्ले गोंयान जे रावल्ले ते फिशरमॅन आसतले आनी ते सगळे हे स्किमी घेतले आनी आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन वयतले. स्पीकर सर हांव आनीक चड उलोवंक सोदिना. मिनिस्टर बरो मनीस. तो 100% जे हांवें सजेशन दिलां ते फुडें व्हरतलो. एनिमल हजबंड्रीचेर इतलेंच उलयता हांव की एक्झिस्टींग फॅसिलिटी ऑफ दीस डिपार्टमेंट जे आमी वेटेनरी सर्विसीस म्हणटा इन वेटेनरी सर्विसीस आर क्रम्बलिंग. सगळ्याक आख्खे गोंयान तूं पळय जी फॅसिलिटी आर इज नॉट गूड, इज नॉट ग्रेट एट ऑल. ते आदले वस्तू आहा सगळे भितर. लोक भियेता आपले सुणो पासून व्हरपाक थिंगा. लोक भियेता आपले माजर व्हरपाक थिंगा. जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर? फुडें कशें वचप? डॉग मिनेस म्हणटा आमी. डॉग मिनेस म्हणजे कितें? ते मिनेस ते डॉग्स. जाल्यार पूण तेंची काळजी जर तर आमी घेयना तांकां रेगुलरली ते मिशन रॅबीज आतां जे उलयला मॅडम ते जर तर चालू दवरिना, तेंचे जर ऑपरेशनां चालू दवरिना, ते कंट्रोलान दवरिना आमी जर तर हे डॉग मिनेस कंट्रोलान दवरिना जाल्यार हे मिनेसूच जातले. आमी कॅटल मिनेस म्हणटा. हांव तितूंच उलयलां कॅटलाचेर. एक्सिडंट जाता तेंचे पांय मोडटा थिंगा सायडीक उरता तांकां कोण व्हरना. बजेटान घातलेलें आहा की एम्बुलन्स आतां दिता म्हणून. वेटेनरी एम्बुलन्स नॉर्थाक सावथाक दिता म्हणून सांगलां. नॉर्थ सावथ ईस्ट वेस्ट 4 तरी दिवपाची गरज आहा, 2 पावचे ना. पूण तेजे पयलीं तुजी जी हॉस्पिटलां आहा वेटेनरी सर्विसीस आहा त्यो अपग्रेड कर. चीफ मिनिस्टरा कडेन तुवें बसचो पडटलो. टायम काड CMAचो बॉस ताका सांग हे सगळे दी फोटोग्राफ्स मारून दाखय CMAक की बाबा कंडिशन बरें ना म्हणून वेटेनरी सर्विसाचे. जे पंचायतींनी जे तुका वेटेनरी सर्विसीस दिवपाक जाय ते जायना आयज. पंचायतींक कंपल्सरी करपाचें आहा की तूं एक धाकटुलो जागो आयडेंटिफाय कर म्हणून तुमच्या पंचायतीन सकला की विकाक एकदा तरी एक डॉक्टर थिंगा येवपाची गरज आहा. तुवें जॉब्स घे, तूं डॉक्टर्स घे. ते आमचे कोण म्हणटा ते डॉक्टराचे सकला आसता ते हेल्पर्स घे. बाकीचे सगळे मनीस तुजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तुज्या डिपार्टमेंटाचे वाडय. कित्याक हे पयलीं मिनिस्टर खूब जाण गेले कोणेच कांयच करूंक ना हे डिपार्टमेंटाचे. त्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तुका बाब नीलकंठ की तूं यू टेक ऑल द स्टाफ. देर इज नो स्टाफ इन युअर डिपार्टमेंट. स्टाफ शॉर्टेज आहा. आनी एक डॉक्टर आनी एक तो तेजो हेल्पर इज लुकींग आफ्टर द होल कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमच्या आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एकटोच आहा. एक डॉक्टर आहा, एक तो तेजो स्टाफ आहा. कशें जातलें? हाव दे आर गोइंग टू लूक आफ्टर द डॉग्स, कॅटल, गोट्स, कितके भाशेचे आमचे एनिमल्स आहा.
सगळ्या भाशेनी खूब जाणांनी उलयल्ले आहा हांव तेजे भायर आनीक उलोवंक सोदिना स्पीकर सर म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की हे एनिमल हजबंड्रीन जे जे वस्तू जाय आमकां आमी जे पळयता आतां भायरूच सरत मेन रोडाचेर सगळे ग्रूप ऑफ कॅटल्स मेवतले ते गोशाळा आहा ते पावना स्पीकर सर ते 2-3 आहा ते पावना आनीक जावपाची गरज आहा तालुका वायज जावपाची गरज आहा हायकोर्टान सांगलेले पंचायत वायज कॅटल पावंड करपाचे म्हणून कोणेच करूंक ना बेश्टे नांवाक बरयला कॅटल पावंड बट देर इज नो कॅटल इनसायड खाली थिंगा गोवत हाडून दवरता फोटोग्राफ काडटा आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन धाडून दिता ते तुजे प्रॉब्लम ना बट यू वील एज अ मिनिस्टर ऑफ द डिपार्टमेंट यू वील हॅव टू पुट दीस इन प्लेस गोशाळा म्हाका दिसता सगळ्याक तालुका वायज तूं घाल ते NGOs आहा तांकां ते पयशे उणे पडटा खंय जे तुमी दिता पळय ते मातशे वाडय कित्याक फायनली फॉर अ काव काफ ऑर अ बुल यू वील हॅव टू डेफिनेटली गिव देम फूड अँड फीड जे जे कितें करपाक जाय ह्या डिपार्टमेंटान हे रिवॅम्प करपाची गरज आहा हे सगळे एनिमल हजबंड्री वेटनरी सर्विसीस सो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन बॉस आमकांय आपय आमी सांगता डिफिकल्टी हे सोडोवपाचो प्रयत्न करुया थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member G. Tarolkar. I rise to support the demand moved by the Honorable Minister for Fisheries and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, गेले एक वर्साक लास्ट असेंब्लीक जेन्ना हांवें काही डिमांड्स दवरलेले ते खरेंच बऱ्यापैकी आमच्या ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टरान फुडें व्हेल्ले आसात फर्स्ट म्हटल्यार हांव उलोवंक सोदता डिमांड नंबर 66 आमकां खरीच गरज आसली एक फीश मार्केटाची मांद्रे आनी मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन आमी सायड इन्स्पेक्शन करून फुडें प्रोसेसूय स्टार्ट केला आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक फायलूय पावला इतले एका वर्सान इतलो जर प्रोसेस जालो म्हाका दिसता फीश मार्केट जावपाक आनी खूब टायम लागतलो बांदून काडपाक ताका लागून रिक्वेस्ट करता आमच्या फिशरीज मिनिस्टराक की बेगिनात बेगीन हे हातीन घेवचें आनी काम सुरवात करचें तशेंच कोस्टल बेल्टाक आमच्या एंटायर मांद्रे मतदारसंघात कोस्टल बेल्टाक कितलेशेच फिशरमॅन्स आहात आनी कितलेशेच फिशरमॅन जे थोड्यांक रॅम्प्स आहात थोड्यांक ना आनी जे फिशरमॅन्स आहात तांकां खंय जागो म्हणजे होडयो खंय दवरपाच्यो हे आजून पर्यंत आयडेंटिफाय केल्ले ना काही जाग्यांचेर केल्यात पूण म्हाका दिसता फिशरीज डिपार्टमेंट आनी टुरिजम डिपार्टमेंट हे दोनूय एकठांय मेळोन एक आयडेंटिफाय करपाचें प्रत्येक जाणां कित्याक नुस्तेकारांक कित्याक होडी वयर ओडप तेंचो मोटर आसता ताका खूब त्रास लागता आनी ते एकी कडेन तुमी आयडेंटिफाय केल्या टुरिजम डिपार्टमेंटा म्हणल्यार एकीच कडेन सावथाक जर तुमी आख्ख्या बिचाच्या सावथ सायडीक नाल्यार नॉर्थ सायडीक एकाच सायडीक जर आयडेंटिफाय केले जाल्यार तांकां होडयो व्हरपाक ते डिफिकल्ट जाता ताका लागून तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां खंय खंय जाय थंय आयडेंटिफाय करून तांकां दिवचें तशेंच काही जाग्यांचेर जे जाग्यांचेर फिशरीज कम्युनिटी आहा फिशरमॅन्स कम्युनिटी आहा थंयसर गरज आहा एक लॉकर सिस्टम करपाची कित्याक आमी कितल्याशाच जाग्यांचेर पळयता की जे मोटर आहात ते रातचे चोरून गेले वयतात आनी चडशे केरी गांवांत हे इन्सिडंट्स घडलेले आहात सो तांकां एक लॉकर अवेलेबल करपाची आनी केरी गांवांत एक मॉडल फिशींग विलेज ही आमी प्रपोज केल्ली आनी म्हाका दिसता फायलूय मूव केल्या आजून फुडें कांय प्रोसिजर जावंक ना तो सो बेगिनात बेगीन तोय घेवचो आनी कन्स्ट्रक्शन ऑफ नेट मेंडिंग शेड हे विठ्ठलदास वाड्यार मोरजी आशवे हरमल आनी केरी ही गरजेची आहा सो तांकां प्रोवायड करून बेगिनात बेगीन दिवचे तशेंच ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येयलेले तेन्ना आशव्या जी GDDCची प्रॉपर्टी आहा जी तेंच्यांनी थंयसर पार्किंग म्हणून केल्ली त्याच्या सायडीक तांकां फिशींग रॅम्प एक केल्लो आसा आनी तेंची मागणी आसली की थंयसर शेड करची आनी आमी एश्युअरूय केल्ले तांकां शेड आमी करून दितले ते खंय फुडें चल्ले केल्ले फुडें कांयच तेचेर जाल्लें ना तेचेर लक्ष थोडो एक दिवचो तशेंच स्पीकर सर आमचो मिनिस्टर तांकां सगळें बऱ्यापैकी खबर आहा शापोरा नदीचेर कितें चल्लां तें म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा की शापोरा नदीचेर जे काटाळे घालतात म्हाका दिसता स्टार्टिंगच्यान वयर मेणकुऱ्या मेरेन म्हाका दिसता 250 काटाळे घातलेले आहात आनी ते केन्नाच काडिनात आनी ताका लागून नुस्तें वयर चडना
तुका खबर आसतली आमच्या घरा फाटल्यान अजून पर्यंत नुस्तें पावना कितलीं वर्सां. सो ते काटाळे कशे काडपाचे तेचे प्रोविजन म्हणजे तांकां जेन्ना भरती येता आनी त्याच टायमाचेर तांकां घालपाक दिया. नाजाल्यार ते कोण बोट हावस बोट व्हरतात आनी कितें करतात तांकां मागीर त्रास जाता थंयसर. सो तेचेर मातसो लक्ष दिवचो आनी हे कंटिन्युअसली घालून दवरतात पळय ते काडपाचो प्रोविजन करचो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री. स्पीकर सर, आमी पळयता एंटायर कोस्टल बेल्टाक हांगासर गोरवां आनी कुत्रे बऱ्याच प्रमाणे असतात आनी सकाळी फुडें भुरगे आमचे स्थानीक जेन्ना जॉगिंगेक वयतात ना वॉकिंगेक वयतात तेन्ना कुत्रे हे अटॅक करतात. सो ताका लागून म्हाका दिसता आतांच मायकलान म्हटलां की तालुका वायज एक गौशाळा करची म्हणून. डेफिनेटली प्रत्येक तालुका वायज एक गौशाळा केली जाल्यार म्हाका दिसता हे गायी थंयसर व्हरून दवरून बरें पडटलें. तशेंच कुत्र्यांचें कितें तरी अरेंजमेंट करची पडटली कित्याक आमकां ट्युरिस्ट येतात डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट आनी अशे प्रकारे कुत्रे जर चावोंक लागले आनी आंगार वचोंक लागले जाल्यार आमकां परत आमच्या नांवाची घाण जातली. सो ताका लागून ते प्रोविजन एक घेवचें. तशेंच आमकां एक डिस्पेन्सरी आहा मांद्र्या. हांवें पयरूच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक फोन करून रिक्वेस्ट केल्लो की थंयसर मेडिसिन्स ना, मेडिसीन अवेलेबल ना. सो ते अशी परिस्थिती येवंक जायना कित्याक म्हाका जे फार्मर्स आहात ते कितलेशे जाणांनी फोन केलो एप्रोच केलो की हांगासर मेडिसीन मेळना तांकां बांद्याच्यान खंयच्यान तरी हाडटात. सो तेचेर मातसो एक लक्ष दिवचो. वेटनरी हॉस्पिटल एट 2 म्हाका दिसता फायल मूव जाल्या. सो तेचेर लक्ष दिवचो आनी बेगीन फुडल्या वर्सा तरी फावंडेशन स्टोन घालया. स्किम्स वेरियस स्किम्स आहात अवेरनेसाचे वेरियस स्किम्स आहात ते आमकां अवेरनेस करची गरज आहा. प्रत्येक गांवांनी वचून आमकां फिशरीज डिपार्टमेंटान जे स्किम्स आहात ते आमी तांकां सांगपाची गरज आहा. आयज बऱ्या पैकी स्किम्स तुमचे कुल्ल्यांचे शिणाण्यांचे हे प्रोडक्शन कशें करप हे तांकां गांवांनी ज्या एरियान फिशरीज कम्युनिटी फिशींग कम्युनिटी आहा थंयसर तांकां हे जाणा जावन दिवंक जाय. आयज स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा 7-8 दीस बरो पावस पडला आनी आतां म्हाजो फ्रेंड मित्र रोहन त्यांनी आतांच म्हटलं पावस बरो पडला कितें तरी गांवठी काय ना रे काय म्हणून. सो गांवठी म्हटल्यार गांवठी कित्याक लागून टॉपीक काडला सांगता. हे रिलेटेड टू एनिमल हजबंड्री. तेंचे एक स्कीम आहा एका फार्मराक 10 कोंबड्यो मेळटात बरोबर 10 कोंबड्यो मेळटात. पूण ते कोंबड्यो आहात पळय ते कोंबड्यो तारोटे गांवठी न्हू. सो म्हाका दिसता आयज जेन्ना खंयची लेडी प्रेग्नंट आसता तेन्ना सगळे डॉक्टर एडवायज करता की ब्रॉयलर चिकन खावं नाकात म्हणून. कित्याक लागून एक तर कितें इंजेक्शन मारलेलें आसतलें हेका ना जाल्यार तांकां खाणांक कितें तरी ग्रोथ वाडोवंक जाय म्हणून करतात. ताका लागून रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल एनिमल हजबंड्री मिनिस्टराक की आमचे पयलींची प्रथा जी आहा गांवठी कोंबड्यांची ती सुरवात करची आनी ताका सबसिडी दवरपाची. हे तारोडे बीन सगळे बंद करचे कित्याक गांवठी कोंबडे आयज मोठ्या प्रमाणान आमकां डिमांडूय आहा आनी ते गरजूय आहा कित्याक हेल्दी जेवण हेल्दी चिकन खावपाची सगळ्या गोंयकारांक उमेद आहा. सो ते एक रिक्वेस्ट तेजी की बेगिनात बेगीन ते एक काम करचें. तशेंच स्किम्स वेरियस स्किम्स कामधेनू स्कीम आहा आयज बरें खरेंच कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा आमकां आमच्या गव्हर्मेंटाक की तेंच्यांनी 50% 90% सबसिडी येयली कामधेनू स्किमीचेर. पूण एक डिमांड आहा म्हाजो की ते 70,000 स्कीम आहात. आयज गाय जर घेवंक गेली जाल्यार 1 लाख रुपया एक गाय आहा 1 लाखाचेर गाय पावलेली आहा. हांव 8 वर्सां पयलीं गाय हाडूंक गेल्लो तेन्ना 1 लाख रुपया गायची रेट बरी गाय बरी दूध दितले. आयज कितें जाला आमी पळयतात की हेच्या पयलीं डिपार्टमेंटान तमिळनाडूच्यान गायी हाडटले आनी ते 4 लॅक्टेशन जाल्ले गायी हाडटले. आमकां गरज आहा आमच्या फार्मराक 1st to 2nd लॅक्टेशनाचेच गायी जाय जाल्यारूच दूध प्रोडक्शन आमचें खूब जातलें आनी आमकां गरज आयज फ्लड प्रोडक्शन आमचें गोंयांत वाडोवपाचें. तशेंच स्ट्रीम फार्मींग सुंगटां पोसतात आमी. म्हाका आजून पर्यंत ह्या उगडास 10 वर्सां पयलीं जेन्ना ह्यो फार्मींग सुरवात जाली तेन्ना मोठ्या प्रमाणे खूब जाणांनी केली. आयज खंय ती ना जाल्ली कमी जाल्या आनी ताका लागून कित्याक रिजन कितें हेचें हें फायंड आउट करची गरज आहा. आयज आमकां नॅचरल भाशेन ग्रो करताले पळय ते ना कित्याक आयज आमी पळयता पोंडांनी सगळ्या कापेती घालतात आनी प्रोडक्शन म्हणजे प्रोड्यूस करतात आनी सबसिडी जी आहा स्ट्रीम फार्मीची ती 40% आहा 40% आहा. सो म्हाका दिसता ती वाडोवपाची गरज आहा कित्याक जर फॉर एग्जाम्पल एका पोंडान जर 1 लाख बी घातले सुंगटाचे नाल्यार वागयेचे 1 लाख बी घातले ते फार्मरांक फक्त 60% नाल्यार 65% म्हणजे 60,000 to 65,000 एक हे मेळटा म्हणजे 1 लाख बी जे घालता ते 65,000 पावता. कित्याक
एक तर कुल्ल्यो खातात नाल्यार उदकां येतात नाल्यार चिरे पडटात बांदांक आनी हे जर 60% गेले आनी जर तुमी 40% जर तुमकां एंटायर हेचेर दिवंक जाल्यार फार्मराचेर अन्याय जाता ताका लागून म्हाका दिसता हेचेर मातसो लक्ष दिवन हेचेर फुडलो हे करपाचो. तशेंच लास्ट आयज आमचे भुरगे फार्मींग करूंक सोदना अशें ना. एक उदाहरण दिता, आमचो एकटो विरनोडचो भुरगो आहा तो ऑफिसान येयलो आनी तेणी सांगलो आपूण एक ग्रॅज्युएट भुरगो हांव म्हणलो जॉब मागता काय तो म्हणलो आपणाक जॉब बीन नाका आपूण डेअरी फार्मींग स्टार्ट करता. ग्रॅज्युएट भुरगे सुद्दां आयज डेअरी फार्मींग स्टार्ट करपाक सुरवात जाल्या. हांकां आमी मोटिवेट करपाची गरज आहा. गांवांनी जाय जाल्यार आमी येता तुमच्या वांगडा, तुमच्या डिपार्टमेंटान हेल्प करता. आमी आमच्या विलेज वायज आमकां हे सगळे स्किमी तुमी अंडरस्टँड करून दिया आनी आमचे यंगस्टर्स आहा ते हे फार्मिंगेन तांकां फुडें काडया. थँक्यू. Honorable Member Chandrakant Shetty. Honorable Member Cruz Silva. Yes, sir. I stand to support the cut motion and oppose the demand of grant moved today. I would like to speak on demand 59, 65, 66. Speaker, sir, demand number 66. So, I unstuck number 28. I am in whether there is a provision is made in the proposed budget for the financial year 23-24 for fishing community. That wet tax benefits आहेत ते मी म्हणला स्पीकर म्हाका रिप्लाय म्हणला कितें कन्सिडर केलें ना म्हणून. सो सेकंड घालो हांवें वेदर गव्हर्मेंट वील मेक नेसेसरी अमेंडमेंट ऑर सप्लिमेंटरी डिमांड टू इनकॉर्पोरेट. म्हाका आन्सर म्हणला प्रोपोज डिपार्टमेंट शॅल प्रोपोज फॉर द सप्लिमेंटरी डिमांड टू इनकॉर्पोरेट बट फकत 30th November 2022 सावन. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर आनी फिशींग हे दोन प्रायमरी सेक्टर कन्सिडर जातात. पूण एग्रीकल्चर कोण आहा तांकां लॉट ऑफ स्किम्स आहाय आनी इनकम टॅक्स एक्झॅम्पशन आहा. फिशरमॅन तसली कसली बेनिफीट ना, एक्झॅम्पशनूय ना ना स्किमूय ना. तर ताका लागून एक 10 रुपीज पर डिझलाचे 10 रुपीज टॅक्स बेनिफीट दिल्लो ताका रिड्यूस केल्ली 10 रुपीज. लेट चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान आनी ही स्कीम पयलींच गोंयांत चालली आनी ती मागीर महाराष्ट्र, केरळा, कर्नाटका, तामिळनाडू तेमी इम्प्लिमेंट केली आनी ते इम्प्लिमेंट केला तेमी ऑन द स्पॉट ती सबसिडी दिताले. ऑन द स्पॉट हिंगा ऑन द स्पॉट मेळनासली पूण आतां ऑन द स्पॉट मेळपा ती आतां तुवें सामकी कॅन्सील केल्या. हांव मागता ही सबसिडी तांकां दिवची म्हणून, कित्याक ही सबसिडी तांकां दिना जाल्यार जायते ट्रॉलर्स बंद पडटले आनी सगळें भायलें नुस्तें येतलें आनी आमच्या गोंयच्या नुस्तेकारांचे बिजनस काबार जातले. स्पीकर सर, आमचे गोंया टोटल मॅरायन कॅच आहा 1,33,970 टन्स. ती 50% कुडबण जॅटीकेसन येता. थिंगा नुस्तें मेळटा तें ऑलमोस्ट 50% गोंयचें. पूण इतलीं वर्सां जालीं, मोर दॅन 30-35 ते नुस्तें ट्रॉलर्स ओनर्स जोगतात तें एक ट्रेनींग वॉल बांदपाक. आनी म्हजें तेंय आयज हें आहलें म्हाका एक आन्सर मेळ्ळो कितें तेजो प्रपोजल खंय पावला तो. पूण डिपार्टमेंटान म्हाका आन्सर दिला की डिपार्टमेंट हॅज एप्लायड टू द स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी आनी तेज आजून कंप्लायन्स जालें ना. आनी लास्ट टायम ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें कंप्लायन्स जालें ना. पूण हेजे मुखार जातलें, हेजें काम स्टार्ट जातलें. आनी म्हाका आन्सर आनी एक दिलो GSIDCचे फ्रेश एस्टिमेट. स्पीकर साहेब, हें जात तितले बेगीन हें काम स्टार्ट जावपाक जाय कित्याक आतां सिजन स्टार्ट जाता. सिजन स्टार्ट जालो म्हणटा तांकां ट्रॉलर भायर वचपाक मेळना. भायर वचपाक मेळना तांचे एक ट्रॉलर एटलिस्ट 40-50 लेबर्स आसता. तांकां पेमेंट आहा, तांकां जेवण आहा, तांकां लॉस जाता. आनी स्टार्टींग तांकां सिजनाक तें कितें मेळटा तें ती एडवांटेज तेंची वयता. ते भायले ट्रॉलर येता आनी हिंगाचें नुस्तें मारून येता. हांव मागता ह्यो ट्रेनींग वॉल आहा तें जाता तितलें बेगीन घेवचें म्हणून. हें कितें रिमार्क मारला ते कंप्लाय करून वो रिपोर्ट सबमीट करून हेचें काम स्टार्ट करचें. स्पीकर सर, एक ग्रुप एक्सिडेंट इन्शुरन्स स्कीम आहली अंडर PMMSY. ते स्किमीक तांकां कवर केला. डेथ जाल्यार 100% मेळटा. पर्मनंट पार्शल डिसेबिलिटी जाल्यार तांकां 2.5 lakhs मेळटा. हॉस्पिटल जाल्यार 25 मेळटा. आतां ही स्कीम आहली सेंट्रला रुला सोंपता म्हूण आनी तुवें सकयलो कळ्ळें गोवा डिपार्टमेंटान फिशींग डिपार्टमेंटान हे फकत रेजिडेंट गोंयचेच फिशरमॅन आहा म्हूण.
आतां ट्रॉलराचेर आमच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहात तेंचे लेबर आसता ते सगळे भायलेच. आतां ESI पासून चोयल जाल्यार सगळे फॅक्टरी आहा ते भायले, पूण तांकां सगळे ESIची तांकां सगळी फॅसिलिटी मेळटा. आतां हिंग शेअर कितें हें करपाक सेंटरान 60% शेअर आहा, 40% गव्हर्मेंटाचो गोंयच्या, आनी सेंट्रला शेअर 54 रुपीज 60 पैसा, आनी स्टेटा शेअर आहा तो फकत 36 रुपीज 40 पैसा. आतां हे 36.40 तुवें भरपा जाय. आतां तूं जायना जाल्यार ट्रॉलर ओनराक ताका वचून घेवन ही स्कीम कंटिन्यू कर. ही ओन्ली फॉर गोवन लेबर आहा ते काड, आनी सगळे लेबर्सांक दिवची, तांकां फॅसिलिटी दिवची म्हणून मागता. स्पीकर सर, फाटी लास्ट टायम हांव उलयलां ते थिंगा टॉयलेटांचे. लास्ट टायम म्हाका आन्सर दिल्लो कितें, आनी आतांय आन्सर दिला. आतां तूं एस्टिमेट केला, आतां लास्ट टायम एस्टिमेट केला म्हणून सांगला टेंडर स्टेजीर आहा, आतां रिवायज एस्टिमेट केला. ऑलमोस्ट आनी 18 lakhs वाडले टॉयलेट ब्लॉकांचेर, आनी तेजो आजून केन्ना जातलें तें टेंडर सेम आहा. आन्सर टेंडर स्टेजीर आहा, रिवायज एस्टिमेट जालो. हेजें काम केन्ना स्टार्ट जातलें? तर आनी लास्ट इयर 13 टॉयलेट्स थिंग घायलो ते आख्ख्या वरास ते यूज जालो न्हय. ते पासून घायल्या तेजे पासून थिंगा सर्वीस ना. हें टॉयलेटांचें कुडबॉन जेटी घाल तें सॉल्व करचें म्हणून मागता. बिकॉज आतां आमचे इतले ट्रॉलर्स ते डिपार्टमेंट आयक पासून कोल्ड स्टोरेज ना आमची, तांकां कोल्ड स्टोरेज एक प्रोवायड करचें म्हणून मागता. आनी आमचे कुडबॉणा जेटी जी आहा ती अपग्रेड जावपाक जाय. हांव रिक्वेस्ट करता, एक तूं विजीट मार आनी चोय थिंगा ते कंडिशन कित्याक थिंगा कॅच आहा ती 50% गोंयची थिंगा येता. थिंगा कंडिशन जेटीचें इम्प्रूव जावपाक जाय. लास्ट टायम हिंगा आयिल्लें पूण आजून कांयच इम्प्रूवमेंट जालो ना. स्पीकर सर, आतां आमचे ट्रॉलर्स ओनर्स ते आहा, लोकल फिशरमॅन आहात, तांकां होलसेल मार्केट जाय. आतां होलसेल SPDA मार्केट आहा. आतां गव्हर्मेंट डायरेक्टर ऑफ फिशरीज ऑलमोस्ट 40 crores डेवलप करपाक घातला PMMSY स्किमाचेर. पूण थिंगा प्रायोरिटी कोणा आहा? लोकल फिशरमॅना ना. जे आमचे ट्रॉलर ते नुस्त्याक घेवन येता ते तांकां ते भायर रावतात आनी भायल्या येता ते भितर आसतात. सकाळचे तूं गेले जाल्यार तांकां गाडी पासून व्हरपाक मेळना. हांव मागतां हे ट्रॉलर हे आहा ती होलसेल फिश मार्केट आहा ती सावथ गोवा फिशरमॅन कम्युनिटी फेडरेशनाक दिवची म्हूण ही ऑपरेट करपाक. स्पीकर सर, ते जेटीचे ऑलमोस्ट मोर दॅन 5,000 वर्कर्स आसतले, पूण थिंगा हेल्थ सर्वीस कांय ना. थिंगा हेल्थ सर्विसाचें कितें करचें लेबरांक. स्पीकर सर, गेल्या त्या वर्सा थिंगा एजंट आहाय, फिशींग एजंट आहाय, आनी तूं पयले ते एजंट सोसायटी अंडर आसताले आनी ते कंट्रोलान आसताले. गेल्या त्या वर्सा तुमी एक सर्क्युलर धाडलो ते एजंट फी भरपाची आनी फिशरीज डिपार्टमेंटान रजिस्टर करपाक. थिंगा गेट घालून बंद पासून केले आनी फायनली कितें रेट फिक्स करून ते रजिस्टर टुगेदर डिपार्टमेंटान जाले. पूण आतां कितें जालां, तुमको तो कंट्रोल ना. आतां थिंग कोण एजंट आसलेले एक सांगता मॅनेजर ऑफ DMA तौसीफ म्हूण तो नुस्त्याक येयले, ट्रॉलर्स ओनरान नुस्त्याक येयले, पूण तो एजंट आतां नायच जालो. आतां हे असले एजंटां कोण कंट्रोल करतलो? थिंग आतां एजंट आहाय, तूं रजिस्टर नासलो पासून आहाय. हांव मागता हें कितें रजिस्टर कंट्रोल तेंको दिवपाक, कित्याक हे एजंट डावन म्हणटा ते ट्रॉलर्स ओनर्स आहाय ते नुस्तें तांकां रेट मेळना. स्पीकर सर, केज फार्मींग म्हूण आहलें, हांव नगो त्या आजून स्कीम आहा काय ती फेल जाली ती. पयलीं ती गोवन म्हूण आहली मागीर ओपन जाल्ली ती. तेजेर मातशें लक्ष घालचें. आनी डिमांड नंबर 59 फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स, सेफ्टी ऑफ इंडस्ट्रियल वर्कर्स इज क्रिटिकल एंड हेन्स पिरियोडीक इन्स्पेक्शन ऑफ फॅक्टरीज टू बी कंडक्टेड. डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्विसीस. सो जे आमचें दूद येता तें गोंयचें लेस भायल्या स्टेटीसान चड येता, सप्लाय जाता, पूण तेजी क्वॉलिटी कोण चॅक करता? तेजे भाशेन कॅटल पॉंड, कॅटल गोरवांचे जायते प्रॉब्लम जाता, आख्खे रस्त्यार आसता आनी एक्सिडेंट जाता. मागता आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक कॅटल पॉंडाची प्रपोजल आमी घाल्ली, आमची ती एप्रूव करून आमचे दिवची म्हूण पंचायताक. थँक्यू सर. Honorable Member Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motions. Demand number 65, Animal Husbandry and Veterinary Services. Speaker sir, talking on poultry.
Because chicken and broiler, जे marketan available asa, because they are loaded with antibiotics and steroids. जे poultry कोण handle करतात, त्यांचे फायदो जावपाक लागून, त्यांची weight वाडपाक लागून, ते तांकां overdose of steroids दिता. आणि steroids दिले काय तांकां antibiotics दिता की त्यो जिते उरच्यो म्हणून आणि weight वाडची म्हणून. There should be proper check on this. This can be harmful to human health. There should be proper check on this business, Speaker sir. Giving priority to health and life of goans is priority of the government. Speaker sir, stray dogs menace. Stray dog is a major problem in our state, but this issue is not taken seriously. Speaker sir, dog bites cases rise every year. There are cases of group of stray dogs attacking children. There are so many cases. There should be check on stray dog population as well. This issue should be taken on priority by the department and come out with a concrete solution. If needed, dog pound should be set up. Cattle pound Speaker sir, dog pound set up करून या हेजेर नियंत्रण हाडपाची गरज आसा. Ambulance for animals. There should be some provision for the animals to, whenever they meet with an accident, there is no provision of a ambulance. There are so many animal lovers in the state who are ready to help and get associated for animal rescue. There are some NGOs also who rescue animals or give treatment to injured and sick animals. Speaker sir, there is a need for collaboration with such animal lovers or NGOs. Some financial support can be given to them. Speaker sir, animal lovers जे आसा ते out of the way वचून ह्या म्हणजे accident जाता, वाटेर गायो पडटा, कुत्रे accident जाता, त्यांचे care घेतात. पूण तांकां फायनान्शियल कन्स्ट्रेन आसता आनी ताका लागून स्पीकर सर ते म्हणजे फूल फ्लॅश ते काम करूंक शकना. जर तेंचे कडेन आमी थ्रू गव्हर्मेंट तांकां कितें असिस्टंट दिलें, तेंचे कडेन कितें कोलॅबोरेशन केलें जाल्यार इट वील बी व्हेरी हेल्पफूल. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 66, फिशरीज. Fish is one of the most important natural resource of the world and holds greater importance to the state of Goa. Being an integral part of Goan life and culture. Speaker sir, गोंयकार आमी आसा, आमकां नुस्त्या शिवाय जायना. We are blessed with 104 kilometers of coastline and shares nearly 2% of total marine production of our country. Fishing industry contributes 3% of our GDP. आमी tourism जावन Speaker sir, fishing ही आमची second largest industry म्हणटात. Speaker sir, at present the fishing industry is facing many problems. Diesel subsidy हो एक major issue आसा. Speaker sir, our ex-defense minister and ex-chief minister, Honorable Manohar Bhai, he diesel subsidy introduced kelli. And Speaker sir, he set up an example to the entire nation. Ami jenna Goyan hi dieselachi subsidy start kelli, आता ही आख्खे उरलेले आमचे स्टेट्स आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी अडॉप्ट केल्या. States like Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Kerala, Gujarat and other states, ह्यो सगळ्यो आयज डिझल सबसिडी दिता. गोवा वॉज द फर्स्ट स्टेट टू गिव. पूण आतां सडनली स्पीकर सर ही सबसिडी बंद जाल्या. टुडे देर इज अ नीड टू रिस्टार्ट दीस सबसिडी. इट इज नॉट इजी टू रन ट्रॉलर बिझनेस. टुडे फिशींग इंडस्ट्री इज सफरींग. स्पीकर सर, भायरच्यान दिसता की बोटकार आसा, बोट ओनर्स आसा ते भरपूर प्रॉफीट करता, भरपूर पयशे करतात म्हणून. पूण सत्य परिस्थिती स्पीकर सर तशी ना. In reality, there are really major challenges. Every trip, Speaker sir, एकदा बोट जर भायर धाडटलो जाल्यार 2000 ते 4000 लिटर डिझल वता. आनी अश्यो 2-3 ट्रिपी जर फेल जाल्यो जाल्यार तो ट्रॉलर ओनर कोण आहा तो सोंपून वचपाचो. एक ट्रॉलर घेवपाक जावं फिशींग इंडस्ट्रीन कितें बिझनस स्टार्ट करपाक, दिस पीपल हॅव टू टेक लोन्स इन लॅक्स ऑफ रुपीज. आनी स्पीकर सर, ह्या 2-3 ट्रिपी जर फेल गेल्यो जाल्यार ते सगळे ते बँकेचें तांकां रीण जालें आनी ते आसा तितले सोंपोन वचपाच्यो ही गजाली चालू आसा. सो ताका लागून स्पीकर सर, गव्हर्मेंट शूड बी सिरियस ऑन स्ट्रेंथनिंग फिशींग इंडस्ट्री. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू रिस्टार्ट this diesel subsidy.
Again, Speaker Sir, traditional fishermen, रापणकार यांची जी असोसिएशन असता त्यांच्या वांगडा रेग्युलर मिटींग घेवपाची गरज आसा. त्यांचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा ते अंडरस्टँड करून घेवपाची गरज आसा. आमी जर हांकां स्ट्रेंथन केलें, ह्या लोकांक जर आमी सपोर्ट केलो जाल्यार आमकां म्हाका दिसता फिशींग इंडस्ट्री आमचें ट्रेडिशनल फिशींग जें आसा हेका आमी हेंचो बॅकबोन आमी स्ट्रॉंग करूंक पावतले. Infrastructure on fishing jetties. Speaker Sir, Malim jetty is under construction, where one side of the jetty, that is 50% of the work is completed, and 50% of the work is yet to be completed. Speaker Sir, if proper infrastructure like toilet blocks, ice plants on the jetty with proper capacity, ice loading system, proper fish landing system, cold storage, proper place for market auction, high mast, proper water storage and refilling mechanism, diesel pumps and storage, place for repairing of nets, workshop and other assistance, doctors and health services on the jetty. Yes, sir, Speaker Sir, आमी केले. If government wants to strengthen the fishing industry, then all these things should be looked upon. हे सगळे जे आसा हे आमकां करचे पडटले. आनी हितून सगळ्याकून मेन प्रायोरिटी जी येता ही डिझल सबसिडी आसा. Speaker Sir, fish farming and cage farming. We should encourage our youths towards fish farming and cage farming, as this will generate employment and it will be a major source of income for the youths and also to the state of Goa. Speaker Sir, I remember when I was Sarpanch, आमचो स्वयंपूर्ण मित्र आशिल्लो. His name was परेश परब. हांव नांव तेजें कित्याक घेता जाल्यार हेणें एक मसल कल्चर हो कॉन्सेप्ट आमचे हितून इंट्रोड्यूस केल्लो आनी this concept was a big success. I want to pull the attention of the house. कित्याक Speaker Sir, sometimes आमचो जो चीफ मिनिस्टर इनिशिएटीव घेतल्या स्वयंपूर्ण गोंयची, आमी केन्ना केन्ना हेजेर आमकां सिरियस जावपाक म्हणजे सिरियसली हेजेर आमी विचार करपाक हें करता. पूण हो जर स्वयंपूर्ण गोंयचो हो इनिशिएटीव आशिल्लो, म्हाका दिसता हो एक सक्सेस स्टोरी आसा. where attention of hundreds of fishermen were pulled in my constituency आणि भरपूरशे लोक ह्या हितून आपले एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूंक पावले. I want to congratulate Honorable Chief Minister and Honorable Fisheries Minister for this initiative. I request Honorable Fisheries Minister to have more of such programs and simplify the procedures to avail finance to this fishiculture आणि आम्ही cage fishing म्हणटा पळय ते. With this, Speaker Sir, I support the demand and oppose the cut motions. Thank you. Honorable Member Divya Rani. Speaker Sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 65. Dairy farming आमचो हो महत्वाचो एक व्यवसाय आमच्या सत्तरी भागान आणि Sattari is one of the major contributors of milk production in Goa. आणि जे आमचे dairy farmers आसा तांचो main livelihood dairy farmersaचो is they are totally dependent on their milk production. So I would like to thank the Honorable Minister for his prompt action last time when we raised the issue of restocking essential medicines in the veterinary at the hospitals, and also we had raised a request for procuring good quality sex semen of cattle for cattle breeding. So I want to thank the Honorable Minister about that. But at the same time, there are medicines, but certain medicines for certain animals are still not in stock, like for dogs and all other some kind of animals at the Warpoi hospital and all, some of the medicines are still not in stock. Right now, Amchi Goy Raj is procuring 13,000 liter doodh bhailan from outside suppliers. Outside Goa, we are procuring 13,000 liter doodh. आणि आमचे जे सत्तरीचे फार्मर आसा, we produced 12,400 approximately liters of milk per day. So हे जे आमचे फार्मर्स आसा ते तांचो हो मेन व्यवसाय आणि इतले 1,000 लिटर ते दूध पर डे प्रोड्यूस करतात. सो
आनी हें तर आमकां प्रोडक्शन तर डबल करपाक जाय. दे वूड रिक्वायर योर सपोर्ट ऑनरेबल मिनिस्टर, बिकॉज तांकां तर हें डबल करून प्रोडक्शन तांकां तर स्वयंपूर्ण जावपाक जाय जाल्यार वी हॅव टू हेल्प देम विथ ऑल द इन्सेंटिव्स पॉसिबल फ्रॉम योर डिपार्टमेंट. कित्याक पयलीं म्हणटा ते जे subsidized rate जी आसा जी which has been fixed since 2013 at 40%, ती तर रेट तर तुमी वाडयली आनी 60% केली जाल्यार ताजो खूब फायदो जातलो आमच्या डेरी फार्मरांक. प्लस जे तांकां जो पेमेंट मेळटा तो एक्चुली हो पेमेंट सबसिडायज्ड रेटाचो पेमेंट तांकां एवरी 3 months मेळपाक जाय, पण तो तांकां 3 months मेळना आनी देर इज ऑलमोस्ट अ डिले ऑफ 8 months to a year also. And the farmers, as we all know, are always operating on very low profit margins. आणि तांकां हें तांचो बिझनस मॅनेज करपाक खूब त्रास जाता बिकॉज ऑफ द डिलेड कॅश फ्लो. आनी ताजे भायर आतां कितें जालां की ड्राय फॉडर आनी कॅटल फीड वीच वॉज there in supply with Goa Dairy is no longer there because they have that facility has been shut down at Goa Dairy. So je kide farmer asa, they are forced to procure cattle feed and dry fodder from private vendors at a much marked up rate than what was available with Goa Dairy. So आणि तांकां पयलीं म्हणटा ते दे आर वर्किंग ऑन सच टायट बजेट, सो तांकां हें भायल्यांतल्यानी प्रोक्युअर करपाक खूब त्रास जाता. सो इट इज डिफिकल्ट फॉर देम टू रन अ प्रॉफिटेबल बिझनस. ताजे भायर जी तुमची कामधेनू स्कीम आसा ती कामधेनू स्कीम यॉल हॅव अमेंडेड आनी द फार्मर्स तुमी एक हें अमेंड केला ताजेर आनी इट इज सेड दॅट to avail of the Kamdhenu scheme, you have to have land ownership. And I feel this is like very unfair and unjust to the Dangar community because tanche paije main occupation asa Dangar community che, that is dairy farming, and they all reside on land which is owned by the government. As forest settlers, तांचे जे possession आसा लँडाचे ते गव्हर्मेंटाचे लँडाचे आसा आनी विथ नो ओनरशीप रायट्स टील डेट. सो तांकां जी ही स्कीम आसा ती तांकां मेळपाक शकना. सो तुमी तर मागता की इफ यू कूड जस्ट रिवोक ऑर थिंक ऑफ सम वे टू अमेंड दीस कामधेनू स्कीम हें मातशें तर तुमी तर अमेंड केलें जाल्यार ही यू कॅन थिंक ऑफ अ वे हाव टू बेनिफीट द धनगर कम्युनिटी, कित्याक तांकां नाल्यार ती ही स्कीम घेवपाक मेळना. And also I would like to request the Honorable Minister to kindly provide a vehicle, आमकां एक vehicle, आमचे जी Honda पळय जी facility आसा, hospital आसा Honda, तातून एक तुमी vehicle provide केले with high ground clearance, कित्याक आमच्या भागाची सगळी area पळय आसा न्ही ती खूब hilly terrain आसा आनी uneven आसा. सो ground clearance सद्याची जी ambulance आसा ती इट्स very low. सो response time खूब प्रॉब्लम जाता. तर तुमी एक मातशी हाय वेहिकल तर दिली जाल्यार दॅट इज रियली गोइंग टू हेल्प अस. ऑनरेबल मिनिस्टर, आय वूड लायक टू जस्ट मेन्शन दॅट आमचे जे फार्मर्स आसा ते सप्लाय करतात दूध टू द मिल्क सोसायटी. मिल्क सोसायटी देन सप्लायज टू गोवा डेरी and then Goa Dairy bills करतात आनी तुमचे अकाउंट्स आनी फायनान्साक पावयतात. सो हो जो डिले आसा आनी तांकां जे जे पयशे मेळटात फायनली ते इतलो टायम लागता तांकां. सो इट इज नॉट पॉसिबल फॉर देम टू रन अ बिझनस प्रॉफिटेबली. आनी लॉट ऑफ पीपल हॅव कम सेईंग दॅट वी डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू आमचे फार्मींग, वी डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू. सो इफ एक आय वॉन्ट टू रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर अँड चीफ मिनिस्टर इफ दे कूड create like a priority budget head or some fast track basis where hanche je payments asa, whether it is dairy farmers जावनी ना जाल्यार agriculture farmers जावनी, तांचे तर payments because they तांची बिलां they don't run into crores of rupees, but if their bills could be cleared on a priority like a budget head or a fast track basis, if something could be created for our agriculture farmers and for our dairy farmers, if a separate some priority fast track basis it could be created and तांचे पळय जे
तीन म्हयन्यांनी पेमेंट पळय तांकां मेळपाचें आसा तें तर तांकां तर मेळपाक लागले जाल्यार यू नो इट्स गोइंग टू रियली हेल्प आनी इट इज गोइंग टू you know that will be like a incentive for them कित्याक आमी म्हणटात की आमचे लोकांनी फार्मिंगान वचपाक जाय डेरी फार्मिंगान वचपाक जाय एग्रीकल्चर फार्मिंगान वचपाक जाय पण हे तर तांकां इन्सेंटिव्स तर टायमली तर मेळना जाल्यार दे आर ऑल गेटींग डिजेक्टेड एंड डिसइल्युजन्ड कित्याक तांकां टायम टू टायम तांचे पयशे पावना सो इफ वी वॉन्ट द नेक्स्ट जनरेशन टू गेट इन टू फार्मिंग एंड द करंट पीपल हू आर इन टू फार्मिंग टू become swayambhurn जाल्यार आमकां we have to help them with all the incentives possible from the government so that they can continue their farming very profitably and we can promote farming dairy जावनी agriculture जावनी and the younger generation we can help them to take up farming as a profession and this can happen only if our government can see that we can create all these incentives and तांचे timely तर पैसे तांच्या अकाउंटान पावले जाल्यार definitely it's going to be a profitable venture for them. Thank you, Speaker, sir. Mr. Venzi Vegas. Speaker, sir, I stand by to support the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, I would like to go with demand number 65, animal husbandry and veterinary. Ornamental fish breeding should be promoted among Goan youth. All ornamental fish is coming from outside, Speaker, sir. And it is a very lucrative sector. See, we have been trying to always focus on existing methods and existing proposals and existing schemes. But आता जे latest भुरगे जे भायर सोदतात, Speaker, sir, AI technology, mobile, तांकां आतां दुसरेंच बिझनेस चालू करपाक जाय स्पीकर सर ते पयलसून जे रेगुलर चलता ते ना सो ऑर्नामेंटल फिश ब्रीडिंग should be promoted among youth. This is one of the latest thing that is trending as well as it is gaining a lot of popularity. A lot of entrepreneurs want to enter this kind of a business. Giving them small subsidized loans will also add on. It will create entrepreneurs as well as it will create a business module for them, Speaker sir. Speaker sir, next I would like to go with stray dogs, stray cattle. Ye chaluch aha, Speaker sir. I come from a constituency of a coastal belt. एक बिची मुगेल्या 3-4 एक्सेस आहे जितले एक्सेस आहे बिचीज स्पीकर सर तितली म्हाका सदां 40-50 सुणी एक एक्सेस वयता थिंगा आहाय सो समज एक बिची 4 एक्सेस आहे जाल्यार ते पर्टिक्युलर बिचीक 50 म्हळ्यार 200 सुणी एकू बिचीर आसताय एकू विलेजीचे सो 5 जरी तरी बिचीज आहाय मुकडे म्हाका सदां सुमार म्हाका क्लोज टू 1000 स्ट्रे डॉग्स are there today on my beaches, Speaker sir, which is a alarming situation and which is a very dangerous situation. कित्याक जेन्ना कोणूय वयता वॉकाक सकाळीचो तो बोट घेवन वयता पूण एक पार्ट आमचे व्हिडिओ चोयताय स्पीकर सर इट इज सो हॉरिफाईंग सो वी हॅव टू मेक शुअर दॅट वी डू समथिंग जस्ट गिविंग देम rabies vaccination is not going to solve. Just trying to we have to find a solution to find places where we can take care of these dogs, Speaker sir. So I think that we have to make sure that we find a solution where we find a space where we can take care of these dogs, Speaker sir. Secondly, Speaker sir, I will be very happy the day that all the produce of chicken, mutton, all these meat is produced and consumed in Goa, Speaker sir. I think this is the day when we can say that our department is the most successful department, Speaker sir. आज सगळे भायरसून हिंगासून येता 100% produce must be in Goa and 100% produce has to be consumed and then we can import, Speaker sir. Next, Speaker sir, with regards to the veterinary जे सब सेंटर आहा स्पीकर सर आमकां थिंगा लास्ट टायमूय आमी सेम उलयल्ले स्पीकर सर AI आर्टिफिशियल इन्सेमिनेशन म्हणटाय स्पीकर सर हें आमगेलें जायते भाशेन आमकां तो मेळना स्पीकर सर वी आर नॉट गेटिंग द रिक्वायर्ड kind of sperms, we are not getting the required support over there, Speaker sir. Vet dispensary, Speaker sir. Tinga AI ha, vaccination ha, treatment of animals, large and small, doni जावपा जाय, Speaker sir. Vet hospitalan भरपूर वस्तू जाता, Speaker sir. पूण आज घर बेगीन आणि easy
mode of getting this subsidy करपाची गरज आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर गेले ते फाटी हांवें सांगलेलें कॅटल मेला जो आहा वालपय जाता. रिक्वेस्ट केलोली होच कॅटल मेला हिंग सावता हुंच्यानूच जावपा स्पीकर सर. जागा आहा आमकडे सोंसड्या कडेन थिंग जागा आहा. सोंसड्या कडेन जागा थिंगा हुंय आमच्यान एक अरेंज करपा जाता एक कॅटल मेला हिंग हाडपाक. सो आमगे भुरग्यांक थिंग वचोन गोरू हाडपाक गरज ना स्पीकर सर. सेकंडली स्पीकर सर एनिमल एमर्जन्सी नंबर एक आहा 24/7 एक नंबर 8882254254 एक्सटेंशन 44 तेजो स्पीकर सर. पायलट प्रोजेक्ट म्हणून चालू जाल्लो. हांवें ट्राय केल्लो आजी ट्राय केल्लो काली ट्राय केल्लो जस्ट आय वॉज प्रिपेरींग. सो तो चलना स्पीकर सर. सो आय एम नॉट शुअर बिकॉज इट वॉज सेईंग इट वॉज अ पायलट प्रोजेक्ट. तो पायलट प्रोजेक्ट बंद पडलो जाल्यार तो परत चालू करचो आनी तो चोयचो स्पीकर सर. विथ दीस आय वूड लायक टू गो फॉर द next demand that is on fisheries demand number 66 speaker sir goincho tallo speaker sir o tallo is now getting extinct it needs to be protected speaker sir goincho tallo need protection we need to make sure that goincho tallo is readily available for goinkar speaker sir next speaker sir exotic pet breeding je bashin am sangla the new trend. Honorable member, I think you spoke on that already. No. Exotic pet breeding. Exotic pet breeding should be promoted by giving soft loans. When I say exotic pet breeding, young youth they try to breed Persian cats now. Persian cats and they are sold for good 10,000 rupees per small kitten. And also there are some nice tiny dogs because they are selling at a good price. So exotic pet breeding is the new trend. We need to come up with these schemes for exotic pet breeding. Even exotic birds like macaw, parrots, yellow parakeets, all these are the new trends in the market and this is a blooming industry because all this is being sold on Insta and all these platforms because and this is what the younger generation is getting attracted. And here is the new entrepreneur which we need to tap because sir, am last time भरपूर उलयले की आमकां प्रॉब्लम जाता स्पीकर सर आमगेले फिशरमॅना प्रॉब्लम जाता कित्याक स्टोरेज करूं मेळना स्टोरेज हुंयच ना आमगे कोस्टला चोवपाक गेल्यार स्टोरेज हुंयच ना आयस मेळना स्पीकर सर गेले त्या वर्सा म्हाका उगड आसा भरपूर सोलर सुंगट म्हणटाय ताका आमी सोलर प्रॉन्स श्रीम हें भरपूर पडलें मुगे फ्रेंड कॅसिडी म्हणा तेगेली नेयली बोट काडली तेका कितुले टन्नाचे सुंगट पडलें बट बिकॉज दे वर अनएबल टू अनलोड ऑन टायम म्हाका सद्दां कॅसिडी कितलें लुकसाण जालें ते भाशेन कॅसिडी भाशेन जायते भुरगे आयज स्पीकर सर आज गरज आसा स्पीकर सर धाकटी स्मॉल आयस प्लांट्स घालपाक मिनी आयस प्लांट्स घालपाक एंड इट इज नॉट अ बिग इन्वेस्टमेंट लोकल्स आर देर टू इन्वेस्ट लोकल भुरगे आमकां तांकां थोडो जाग दिवपाचो बाणाले आमकां जाग आहा कोलवा जागा आमकां थोडो एक तांकां 200 स्क्वेअर मिटर दिले जाल्यार वी कॅन पुट दीस स्पीकर सर स्टोरेज फॅसिलिटी स्पीकर सर हांव सांगत आहा सी सबसिडी दिल म्हूण कोण मुखार सरना स्पीकर सर आय थिंक वी नीड टू इन्वेस्ट आमी कंटेनर 40 फीट कंटेनर्स रेडीमेड कंटेनर्स स्टोरेज आमी रेडी करूं जाय आमी आणा थिंग दवरूं जाय वी हॅव टू कीप इट इन द लोकेशन एंड वी हॅव टू रेंट स्पेसीस इनसायड द कंटेनर एंड वेन वी रेंट सच स्पेसीस वॉट वील हॅपन इज नुस्त्या जेन्ना सुबेज पडटा तेन्ना नुस्त्याकार हाडून ते स्टोरेजीन दवरतलो आनी तेका 2-3 दिसान तेज्यान जात ते भाशेन इकपा जाता उमकी पांटे आज इंकिली उमकी पांट हाली इंकिली आनी हें एशें करून गेले जाल्यार कितें जातलें स्पीकर सर प्रेस जो आहा तांकां आयज दिसा इंकतो जाल्यार बार्गेनींग जाता 100 पांटे आहा ते 50 वयता पूण जर तरी स्टोरेजीन दवरलें जाल्यार तें पांट हाल्या पोरान 150 देखून वचपा जाता स्पीकर सर आनी आमकांय तें लोकलांक नुस्त्या तें चीप मेळटा स्पीकर सर बिकॉज आज स्टोरेज ना म्हूण सगळें नुस्त्या एक्सपोर्टा वयता कोणूय जाल्यार एक एजंट तें नुस्त्या घेता आनी जे जितले एजंट आय स्पीकर सर आर मोस्ट ऑफ देम आर नॉट फ्रॉम द लोकल कम्युनिटी स्पीकर सर दे आर इदर इंडियन्स ऑर फ्रॉम अदर स्टेट्स स्पीकर सर Next is Nostiars because this is a big demand we have been following up with the Honorable Minister. Nostiar एक training wall, not retaining, training wall, T. एक training wall एक proposal आस because sir. Environment clearance लागून उरलोलो तो environment clearance already आता तेमी बासाबास केल्या एक professor आहा जो last आमी उलयलो तेनो he was out of India. त्या professora कडे बेगीन बासाबास करून how to finish up this process and so at least we can tender up. And start preparing so that we can go at least for the next financial budget speaker sir jori tori ya nostya training wall zale zalyar the best beauty is there will be more investors locals to buy more ships because when they buy more ships more revenue will be generated over here speaker sir already raised kala issue speaker sir
कर्नाटका बी सगळें आनी डिजिटलायज जालां सगळें डिजिटलायज केलां आमी जीपे कोताय सगळें कोताय तालांव दिताय जीपेचे सगळें कोताय स्पीकर सर हें जें HSD ऑयल आहा जे वेट आहा स्पीकर सर जे कंज्यूम कोताय तें वेट स्पीकर सर इट हॅज टू बी गिवन ऑन द स्पॉट न्हू मागीर पयशे येवपाक समज उमकी सबसिडी आहा 20% आहा सो 20% ते 20 रुपये जे आहाय ते तेन्ना डिझलाचे तेंगेले कट जावपा जाय स्पीकर सर सद्या हे स्कीम ते जी आहा वेटाची ती बंद दवरलो थांबयलो आहा ती स्कीम कॉमेस करपा स्पीकर सर आनी तेमकां आतां डिजिटलायज कार्ड कितें दिवपा जाय सो दॅट दे गेट इट क्लेम्ड ऑन द स्पॉट ते मागीर आनी हारी करपा तितून सिस्टमा पडपा शिरपणा स्पीकर सर आमगेले कोलवा फिशरीज आहा त्या फिशरीजां CCTV ना लायट ना वॉचमॅन ना कितली पाट सांगली स्पीकर सर हांवें आतां मेते जावन मातशें थिंगा मातशें एक सुमराचें केलां एक धाकटेशें कॅबीन आहा तें ओपन आसतालें स्पीकर सर ते कॅबिनार रातीको भुरगीं येवन पिताले आनी कोण कपल्स आसतालीं आनी देन इट इज अ रॉंग एक्झाम्पल स्पीकर सर आतां आमी हे पावस जावचे पयले वी हॅव मेड शुअर दॅट वी क्लोज दॅट होल रूम हिड मान पोत्रे मान बंद केलें स्पीकर सर पयशे नाय म्हूण देर घालपा डिपार्टमेंटा कडेन बट नाव इट इज क्लोज एटलीस्ट दॅट इज नॉट हॅपनिंग नाव वी हॅव अ प्रपोजल स्पीकर सर आमगे एक रांपोणकारांचो एकवट म्हूण आहा आमगे बाप पेले बी सगळे आहाय तितून सो तेमकां ते आतां सद्या रेंटल प्रिमायसिसांत आहाय हे धाकटें कॅबीन इट इज मे बी 2 meters by 2 meters or 3 meters by 3 meters हे कॅबीन जरी तेंकां आमी दिलें बेजीक सबसिडायज रेंटल जाल्यार रांपोणकारांचो एकवट जो आहा तेंकां तें कॅबीन मेळटलें थिंगा तेंचे बरा दुसरें कोण आहाय जाल्यार तेंच्याय उजा करपाचो हितून कितें जातलें एक मनीस आसतलो आवाज आसतलो कोणूय येवन थिंग मिसयूज करपाना सो आय थिंक दीस वी हॅव टू हो प्रपोजल मांडचो स्पीकर सर फीश ड्रायींग प्लॅटफॉर्म्स 2-3 पासय मारल्यो मिनिस्टरा बरें CMा बरें आजून आमकां तें ऑर्डर येयलो ना नोटिफिकेशन येयलो ना 1000 रुपये करपा एग्री जाल्लो CM एग्री जाल्लो फायनान्सा फायल गेलो म्हूण सांगलोलें सो ते फायनान्सासून फायल भायर येवपा जाय आनी 1000 तें जावपा जाय स्पीकर सर जे भाशेन हांव ताल्ल्या उलयलां म्हाका सद्दां गोंयकार आयज शेवटो इज द स्टेट फीश म्हूण इसरलो कित्याक आयज शेवटो दिसतीय पडना स्पीकर सर सो म्हाका सद्दां गोंयकाराक रिवायव करपाक आय थिंक the minister will be more than happy state fish festival शेवटो फेस्टिवल करचो तो शेवटोय मातशें परत जाग जातलो स्पीकर सर आनी फेस्टिवलूय जातलो त्या बोवाडीन सो स्पीकर सर सेकंड थिंग इज स्पीकर सर आमगेले बाणाले जे फिशरीजा जी जमीन आहा थिंगा फिन फीश हॅचरी एका एक कन्सल्टंट हाडला स्पीकर सर फिन फीश हॅचरी जी हें करपाक एक कन्सल्टंट हाडला म्हाका LAQचे आन्सर मेळ्ळा स्पीकर सर रांपोणकाराचो एकवटान एक बिझनस मॉड्यूल ऑलरेडी सबमीट केल्लो आनी तेजें सांगलोलें की ट्रायंगुलर प्रपोजल म्हणजे गव्हर्मेंट इन्व्हेस्टर आनी सगळे फिशरमॅन जे आहाय ते सो फिशरमॅनूय इन्वेस्ट करतलो उमको पर्संटेज आनी जो इन्व्हेस्टर आहात ही वील बी ओवरऑल इनचार्ज ऑफ द ऑपरेशन्स एंड ऑल थिंगा आनी तितून स्पीकर सर सगळी मांडावळ केल्ली धाकटे आयस फॅक्टरी आसतली तितून तेंगे रांपोणी बोट दवरपाक पावसांत एक शेल्टर आहा व्हडलो सँड्यूना त्या सँड्यूना फाटल्यान एक जाग दवरलो बिकॉज इट वील एक्ट एज अ शेल्टर जेन्ना आदोळ मोड येता स्पीकर सर तेतून मागीर तुगेले धाकटे कॅबीन केल्ली तेंगे नेट आहाय ती दवरपाक सगळें सोलार दाखयल्लें स्पीकर सर सो देर वील बी झिरो इलेक्ट्रिसिटी धाकटे म्युजियम केन्ना धाकटी बरी नुस्तीं मेळटाय कलर्ड अशी डिफरंट स्पिसीज ती सांबाळपाक प्रिजर्व करपाक एक धाकटें म्युजियम एक धाकटें कम्युनिटी सेंटर हें सगळें आसलो तितून स्पीकर सर इट इज पार्ट ऑफ दॅट प्रपोजल हो प्रपोजल कन्सिडर करचो जेन्ना तुमी कन्सल्टंट हाडटाय न्हू स्पीकर सर फ्यूल स्टेशन आमगे कोलवा फ्यूल स्टेशन आहलें तें फ्यूल स्टेशन म्हाका सुद्दां पोतोन रिवायव करचें कित्याक आतां बोटकार रांपोणकार वाडोताय तेंक दुसरे कडेन खूंय जाल्यार वचोन ती सबसिडी घेवची पडटा सो मायट वेल दे कॅन यूज दॅट फ्यूल स्टेशन स्पीकर सर रेस्ट द फायनली इज इनलँड एक्वाकल्चर बायोफ्लॉक स्पीकर सर म्हाका सुद्दां वी नीड टू मोर aggressively go ahead with this speaker sir. My last one is demand number 59, factories and boilers. Speaker sir, factories and boilerache je safety ahay maksata we need to work more aggressively on how to ensure that there are no explosions. In the past factories in explosions zalle aha, we need to find out why this happened and why it should not happen in the future. I think we need to have fixed firefighting and fixed fire detection systems in place in all our factories, speaker sir. Government should conduct raids, speaker sir, and they have to conduct raids in such a way that they make sure that all the safety parameters are being checked during these raids, speaker sir, because this is only going to control human deaths in case of a failure.
And Speaker Sir, failure of the government to keep a check on the ammonia plant, Speaker Sir. We have to ensure that the ammonia plant is being checked thoroughly, because we cannot even have one single probability that something goes wrong with that plant. So a thorough regular check, and people should be made aware, because when people are made aware, the surrounding society is at peace of mind. Ki oi, kite zala kite kotay, kenna kite zaupana. When you make people aware, they are also aware. And in case of an explosion, wherever there is such factories and boilers, in case of an explosion, where is the muster station? How do the people and how do the community move out? I think these exercises needs to be done along with all our forces, all our resources, the Navy, everyone. Sogल्यांक येन म्हाका सदां ते community bara exercise करपाची गरज आहा हें सांगून I would end up, Speaker Sir. Thank you. Mr. Sankalp Amonkar. Speaker Sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker Sir, speaking on demand number 59. Speaker Sir, गेल्या वर्सा परत ह्या टॉपिकाचेर हांव उलयलों आनी एवरी टायम असेंब्लीन हांव ह्या इश्यूचेर उलयतां आनी हो इश्यू जो आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मागांवान एक डेंजरस इश्यू आसा जे सगळे लोक एक फियरान रावता, एक भयान रावता आनी ती जावन आसा थंयचो अमोनिया स्टोरेज टँक. जी अमोनिया स्टोरेज टँक जी थिकली पॉप्युलेटेड एरियाच्या सायडीकूच थंय तयार केल्लेली आसा. आयज जी अमोनिया टँक थंयसर आसा तेज्या लागून कितलेशे लोक थंय भयान रावपाक लागलेले आसता. आयज कितें जर वायट गजाल घडली जाल्यार हांव सांगूंक शकना स्पीकर सर कितले लोकांचे जिवाक थंयचो धोका आसा तो. हांवें एक एलिक्यून म्हाका एक आन्सर येयलेलो आसा जेन्ना हांवें विचारलें कित्याक बाबा ह्या अमोनिया टँकाची मॉक ड्रील जाता काय म्हणून, कंडक्ट करता काय म्हणून, जाल्यार म्हाका एलिक्यून एक आन्सर येयलेलो आसा कित्याक क्वार्टरली मॉक ड्रील आर कंडक्टेड बाय जुवारी एग्रो केमिकल लिमिटेड म्हणून. स्पीकर सर हांव सारको सरप्रायज ह्या आन्सराचेर. क्वार्टरली आमी इतलीं वर्सां जालीं थंय रावता, आमचे इतले त्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक थंयसर आसा, बट आयज पर्यंत आमी केन्ना थंयचो मॉक ड्रील जाल्लो पळोवना. मॉक ड्रील म्हणटा तो कसो आसूंक जाय स्पीकर सर? मॉक ड्रील म्हणटा हो लोकां बरोबर आसूंक जाय, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन मॉक ड्रील आसूंक जाय. फाल्यां सकाळीं कितें वायट गजाल जाली जाल्यार कोणाक खबर आसा मॉक ड्रिलाचो उपयोग कितें काय म्हणून? हे शिक्षण कोणाक दिवंक जाय, हे एड्युकेशन कोणाक दिवंक जाय? ते थंयसरल्या स्थानीक लोकांक दिवंक जाय, तांकां घेवन हो मॉक ड्रील जावंक जाय. आयज म्हाका आन्सर येयला त्या आन्सराचेर हांव सारको सरप्रायज आसा. असो कसो मॉक ड्रील जाला आयज पर्यंत लोकांक विश्वासान घेयनासतना. ना आमकां खबर आसा केन्ना मॉक ड्रील जाला तें. आतां एक वर्स जालें आमी आमदार जावन आसा, आयज पर्यंत आमकां खबर ना थंयसर केन्ना मॉक ड्रील जाला आनी आमकां केन्ना इन्फॉर्मूय करूं ना आनी कांयच ना. मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालचें, कितें डेंजर गजाल आसा. मुद्दाम हांव सांगपाक सोदतां हावजान स्पीकर सर, कित्याक हालींच 6 जून जेन्ना अमोनिया लिकेज जाली म्हूण थंयसर इश्यू जालो, जी बोटीनसून अमोनिया हाडली ते लिकेज जालो बोटीचेर, येदो व्हडलो इश्यू जालो. थंयसर लोक सारके धांवपळ करपाक लागले कॉन्स्टिट्युन्सीन. फायर ब्रिगेड येयली आनी व्हडलो इश्यू. देवाच्या कृपेन कांयच जावना, तो मायनर लिकेज जालोलो बोटीक, कांयच जावना म्हणून सगळे जाण सुशेगाद थंयसर आयज आसा. असो जर इन्सिडंट कितें जालो जाल्यार हू वील बी रिस्पॉन्सिबल? त्याच प्रमाणे ते अमोनिया जी येता ते थंयसून ट्रान्सपोर्ट जाता टँकरांनी. आयज जेन्ना ते ट्रान्सपोर्ट जाता अमोनिया टँकरांनी, तेजी सेफ्टी कितें आसा? ते टँकराची कसलीच सेफ्टी ना. आयज लोकांक रिस्क घालता, टिकली पॉप्युलेटेड एरियेनसून ती ट्रान्सपोर्ट जाता अमोनिया. एक्चुअली अमोनिया टँकर जेन्ना वयता ताच्या फुडल्यान फाटल्यान दोनी कडेन तांकां प्रोटेक्शन, एम्ब्युलन्स आसूंक जाय, जीप आसूंक जाय. ते व्हरपाक तसले कांयच फॉलो जायना. हांगा इलिगली करपाक लागलेले आसा आनी हे जे ट्रान्सपोर्टेशन करता सगळे भायले लोक येवन ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागलेले आसा. सो हेजेर लक्ष घालपाची सद्या गरज आसा. तेच्या लागून हांव पीपल डिमांड दॅट दीस अमोनिया स्टोरेज टँक जी आसा थंयसर टू बी शिफ्टेड आउट ऑफ फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. ती तितली पॉप्युलेटेड एरियन जी स्टोरेज टँक आसा अमोनियाची ती थंयसून शिफ्ट करची, हो सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचो डिमांड आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हेच्या भितर तेणें लक्ष घालून ही अमोनिया टँक थंयसून शिफ्ट करची म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 66 ऑन फिशरीज, परत एकदा हो विशय हावजान मांडटा कित्याक देर आर मेनी प्रपोजल ऑफ ट्रेडिशनल फिशरमॅन. आमचे जे देस्तेरो आनी बायना जे आमचे फिशरमॅन भाव आसा तेंचे खुबशे इश्यूज आसा.
कित्याक ते ट्रेडिशनल फिशरमॅन कितलींशीं वर्सां जालीं आमी जल्माक येवच्या पयलींसून आमच्या बापायच्या पयलींसून हे लोक थंयसर फिशरमॅनचो बिझनस फिशींग बिझनस एक्टिविटीसान भितर आसलेले. आयज तांकां थंयसर कसलेच फेसिलिटी ना स्पीकर सर, सच एज ते कन्स्ट्रक्शन ऑफ नेट माइंडिंग शेड, रॅम्प, फिश लोडिंग अनलोडिंग पॉयंट्स, स्टोरेज रूम ना, ब्रेक वॉटर ना, तांकां थंयसर लायट कनेक्शन सुद्दां ना. हांव मागता मंत्र्या कडेन टेम्पररी लायट कनेक्शन तरी तांकां दिवची म्हणून. आनी हे विशय जेन्ना आमी लास्ट टायम जेन्ना मिनिस्टर बाब येयलोलो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तेन्ना आमी तेंच्या नजरे फुडें हाडलेले आनी तेणें आपले डायरेक्टर ऑफ फिशरीसाचे मनीस येवन तांकां इन्स्पेक्शन करपाक लायले. इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, बट थंयसर आजुनूय ते स्टार्ट जायना. कित्याक फक्त हेच्या फाटल्यान एकूच कारण आसा, तो MPA जी आमची थंयसर MPA आसा, जेका आमी MPD म्हणटाली, ते MPAचे NOC जाय पडटा. तेंची NOC जाय पडल्या कारणान ते सगळे थंयसर अडकून उरलेले आसा. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure, I move the motion to extend the duration of the House by 1 hour. The motion before the House is that the duration of the House be extended by 1 hour. Those in favor say ayes. Those against say noes. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ती जी इन्स्पेक्शन जाल्लेली आसा, हांव मागता मिनिस्टरा कडेन कित्याक बेगीनच्या बेगीन थंयसर नेट बायंडींग शेड, रॅम्प, फिशींग लोडिंग अनलोडिंग पॉयंट जावचो, स्टोरेज रूम जावचो म्हणून. कित्याक हे सद्याक गरज आसा आनी तांकां टेम्पररी लायट कनेक्शन तरी दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, हालींच आमचो ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर फॉर फिशरीज श्री पुरुषोत्तम रुपालाजी ते बायणा बिचाचेर आमचे विजीट केलो अलॉंग विथ अवर मिनिस्टर फॉर फिशरीज सर निलकंठा बरोबर ऑन 19 मे 2023. आनी ते सगळे आमचे फिशरमॅनाक मेळ्ळे, जे देस्त्रोचे बायणाचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसले तांकां सगळ्यांक मेळ्ळे. आनी हे सेम प्रोपोजल तेंच्यांनी तेजे फुड्यान दवरले. आनी तेन्ना सगळ्या लोकांक आमचे दिसले देस्त्रोचे बायणाचे जे फिशरमॅन आसलेले कित्याक आतां खंय तरी हो इश्यू सॉर्ट आवट जातलो म्हणून. सो आजुनूय तो इश्यू सॉर्ट आवट जाल्लो ना. ही बारीक बारीक जी फेसिलिटी जाय तांकां, तेज्या लागून म्हाका दिसता आमकां खंय तरी आउट ऑफ वे वचून त्या लोकांक हेल्प करपाक लागून आमच्या मिनिस्टरान हेजेर इनिशिएटीव घेवचें म्हणून. स्पीकर सर, अगेन स्पीकिंग ऑन द सेम इश्यू, आयज तांकां इन्शुरन्स ना, जे फिशींग नॅट्स आसा तांकां इन्शुरन्स ना. आयज जेन्ना फिशरमॅन जेन्ना दर्यान वयता तेंचे फिशींग नॅट व्हांवून वयता, तेंचे फिशींग नॅट मेळना, बोटीक लागून वयता जाल्यार आयज तांकां फिशींग खंयसर ते पिनता. आनी थोडे कडेन कितें आसता, फिशींग नॅट्स जे आसता ताका उजो लागूनय ते जळोन वयता. अशी जेन्ना गजाल जाता जाल्यार तांकां इन्शुरन्स नासल्यार तांकां टोटल लॉस जाता. हो असोच इन्सिडंट म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन गेले 2 म्हयने जाल्लो, मार्च 2023 जाला. एक तेंच्यांनी ते फिशींग नॅट सगळे फिशरमॅनांनी, 4 फिशरमॅनांनी एका घरान भितर दवरलेले भायर. थंयसर कोणें तरी उजो लायलो आनी तेंचे आख्खे फिशींग नॅट काबार जाले. आयज तांकां कसलोच आदार ना. आयज इतले लाखांचे ते नॅट आसले, 4 जाणांचे धरून ते 10 लाखाच्या वयर तांकां लॉस जाले. आयज खंयचूनच तांकां हेल्प जायना जालो, कांयच ना. सो मागता हांव मिनिस्टरा कडेन कितें हे फिशींग नॅट्स आसा तांकां इन्शुरन्स खंय तरी हो प्रोवायड करचो म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन जे आमचे सगळे फिशींग ट्रॉलर्स ओनर आसा आनी बाकीचे आमचे भाव आसा, आयज देर वॉज ती एक नोटिफिकेशन काडलेलें आसा गव्हर्मेंटान ऑफ डिसकंटिन्युएशन ऑफ गोवा वॅल्यू एडेड टॅक्स सबसिडी, जी आमी HSD ऑयल म्हणटा डिझल, ताका जी आमी सबसिडी दितालो आमचो गोवा गव्हर्मेंट, जे आमचे इतले फिशरमॅन भाव आसलेले तेंच्या लागून सबसिडी मेळटाली, आयज ती खंय तरी डिसकंटिन्यू जाल्लेली आसा. आयज ती डिसकंटिन्यू जाल्ल्या कारणान जशें आमी म्हणटा कितें कितलेशे जनरेशन जाले लोक ह्या बिझनसान आसा, आयज ते न्यू जनरेशन जे भितर बिझनस आसा ते क्लोज डावन करपाक लागलेलो आसा बिझनस. ते ह्या बिझनसांसून भायर सरपाक लागलेले आसा. बाकीच्या स्टेटीन पळया जशें कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात हांगा तांकां सबसिडी गोंया पेक्षा चड आसा. हांव मागता स्पीकर सर की ही जी सबसिडी स्कीम आसली ती कंटिन्यू करची, ती डिसकंटिन्यू करची न्हू. आनी आमच्या फिशरमॅन भावाक खंय तरी आमकां मोटिवेट करपाक, एनकरेज करपाक लागून हेजी गरज आसा. स्पीकर सर, लास्ट स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 65. आतां हांव उलयलोच आसा स्टेट डॉगाचेर, बट हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक आयज जे आमच्या मुर्मा गोवान इतले स्टेट डॉग्स वाडलेले आसा आनी तेंचे जे लोकांक जे चावपाक लागलेले आसा, स्पेशली धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक गँगांनी येवन एटॅक करपाक लागले आसा. कित्याक थंयसर मेन आमकां प्रॉब्लम आसा तो गार्बेज डंप यार्ड.
जो गार्बेज हाडटा आनी थंयसरले जे कुत्रे थंयसर वचून ते सगळे गार्बेज खावपाक लागलेले आसा, जे अनवॉन्टेड तेजे भितर ते फ्युरियस जाल्लेले आसा, ते वायल्ड जाल्लेले आसा, तेज्या कारणान इतले लोकांक थंयसर त्रास जावपाक लागले आसा. अशी केसीस आमी तुका हांवें मुद्दाम म्हटलेले, मुर्मुगांव सीज 120 केसीस ऑफ डॉग बायट एवरी मंथ 120 डॉग बायट जातात. I think you discussed this in the house already. आणि एज पर द मिशन रेबीज, एज पर द मिशन टोटल आमच्या गोंयांत डॉग पॉप्युलेशन इन गोवा इज अराउंड मोर देन 1.5 lakhs. आउट ऑफ दॅट स्टेट डॉग पॉप्युलेशन, स्टेट डॉग जे पॉप्युलेशन आसा पळय, इट इज मोर देन 80,000 इन गोवा. स्ट्रीट डॉगाचे 80,000चे वयर आसा आउट ऑफ 150 lakhsचे. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा, कित्याक हे सद्या विशय इम्पॉर्टंट विशय आसा. तेज्या लागून हांव मागता कितें लार्ज ऑर्गनायझेशन लायक वर्ल्ड वायड वेटरनरी सर्विसीस मे बी कोलॅबरेटेड टू कंडक्ट मिशन रेबीज प्रोग्राम इन लार्जर स्केल इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. त्याच प्रमाणे आमकां मुर्मुगांव तालुक्यात एक वेटरनरी हॉस्पिटलची गरज आसा, कित्याक पेट ओनर्स आर फेसिंग डिफिकल्टीज वेन द पेट नीड्स क्लिनिकल सर्वीस लायक ऑपरेशन. त्याच प्रमाणे लास्ट पॉयंटाचेर उलयतना स्पीकर सर, द डिपार्टमेंट ऑल्सो लूक फॉर लॉन्चिंग ऑफ अ मोबायल एनिमल क्रिमेटोरियम. कित्याक एज इन सिटी आमी जे सिटीन रावता चडशे आनी अर्बन एरियान्स रावता, तेंचे जेन्ना पेट जेन्ना एक्सपायर जाता तांकां ते बरी करपाक लागून तांकां जागो आसना, कित्याक ते खंय म्हूण तांकां पुरयतले. तेज्या लागून एक मोबायल एनिमल क्रिमेटोरियमाची गरज आसा. जाय जाल्यार तेज्या लागून फीस दवरची गव्हर्मेंटान फॉर रेव्हेन्यू जनरेशनाक लागून पयशे घेवचे, बट ही गरज आसा. आनी जे सगळे आमचे सिटीचे लोक आसा ते अर्बन एरियान रावता ते एग्री आसा हे करपाक लागून. सो आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली लूक इन टू ऑल दीस डिमांड. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Rudolph Fernandez. Yeah, Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, फाटल्या दिसांनी कोविडाच्या टायमार आमच्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी पळयलेले आहा कितें आमचे लोक सफर जाल्या पळय ते. तांकां भाजयेक त्रास जाताले, जावं तांदूळ पासून त्या टायमार पयशे आसून पासून लोकांक मेळनासले. आनी लोकांच्या मदें अवेरनस जाल्लेले आहा आनी लोकांक गमलेले आहा हो वॅल्यू, जे शेतांचो वॅल्यू. आनी हें कोतलो जाल्यार मेन इम्पॉर्टंट म्हणजे लोकांक त्रास जाता आमचे स्ट्रे कॅटल. हे स्ट्रे एनिमल्स जे येता आनी शेतां काबार करून उडयता, आनी एकेच कोण येता आनी शेतांच काबार करून उडयता. आमच्या थिंगा पासून आमी शेत रोयलेले, थिंगासर अशीच स्ट्रे एनिमल्स येवन शेतां एक आख्खी व्हडली कुणगीच काबार केली आनी फाटल्यान मागीर लोक डिस्करेज जाता. ताका लागून आदलो सिस्टम आदी एक सिस्टम आसलो इजिदोर म्हणून. आदी एक इजिदोर आसतालो आनी हो इजिदोर कितें करतालो तो तेजें काम आसलें अशें आतां स्ट्रे एनिमल्स आहा तांकां धरपाक. शेतांनी बा गेली, कोणाची कंप्लेन येयली जाल्यार त्या कडेन मनीस आहले, ते धरताले, हाडटाले, बांदून धरताले आनी मागीर फायन करून तांकां व्हरताले. तेच भाशेन एक सिस्टम करूंक जाय थ्रू पंचायत लेवल. थिंगा एक मनीस धरपाचो कंप्लेन घेवपाक विथ वॉट्सॅप. आतां सगळें डिजिटल जाल्लें आहा आनी दोग मनीस जाय तांकां हे स्ट्रे एनिमल्स धरपाक. अशें तर करीत जाल्यार आख्ख्या गोंयांत जितले पंचायती आहा ताका सगल्यांक आमच्या गोंयच्या लोकांक जॉबूय मेळटले. कोण शिकलेले आहा ताकाय मेळटले आनी कोण शिकोंक नासलेले तांकांय जॉब मेळटले. हें चड इम्पॉर्टंट जावन आहा आनी लोक आमचे शेतां रोवपाक लागतले. तशेंच जी ही आतां स्ट्रे एनिमल धरता तांकां थोडे एक पाट कितें वता फायन फारीक करूंक पडटा म्हणून ते वसत ना हाडपाक. ताका लागून व्हडले जे एनिमल्स आसता तांकां गव्हर्मेंटान एक व्हडले कंपाउंड वॉल घालून 1 lakhs of square meter कंपाउंड वॉल घालून थिंगासर तांकां फेसिलिटी जी उदकाची आहा जावं नॅचरल तांकां ग्रास आहा थिंगासर तांकां दवरपाची आनी थिंगासर धरून तेंचो कॅरी जातलो. आनी कंपाउंड वॉल घाल्लेल्या पाक वायल्ड एनिमल तांकां खावपाकूय पावचे ना. तशेंच आमच्या गांवांत आल्त सांताक्रूज आमचो एक वाडो आहा थिंगासर स्ट्रे एनिमल हे आमचे डॉग्स आहा. ही सुणी कितें वता, ही एका ग्रुपान येता आनी जेन्ना ते वाड्यार पास जाता तांकां ही सुणी अटॅक करूंक वयता. आनी जेन्ना सुणें एका मनशाक घास मारता त्याच मनशाक सुणें मागीर दुसरे पाट मारता घास. कित्याक ताका त्या मनशाचें हें जाल्लें आसता, ताका वासी आसता त्या मनशाचो आनी तो वास मनीस येयलो जाल्यार ऑटोमॅटीक ताका आनी एक पाट घास मारता. व्हडल्यो केसी जावंक कारण आहा. ताका लागून गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घालून व्हडल्या सुण्यांक जो एक डॉग केअर आहा, डॉग होम थिंगासर तांकां दवरून तेंचो एक बरो केअर घेवपाचो. तशेंच आनी
एनिमल आमच्या डेअरी फार्मींग एक आमच्या गव्हर्मेंटान प्रमोट करूंक जाय. कित्याक गरज आहा जें भायलें जें दूद येता हें भायलें दूद आतां आदले भाशेन येयना. आतां ह्या दुदान कितें मिक्स केल्लें आसता आनी तें दूद म्हणून लागत ना. थोडीं दुदां बरीं आसता, थोडीं दुदां तुका दूद पासून म्हणून दिसना. ताका लागून चड गरज आहा आमच्या गोंयच्या लोकांक हें करपाक, एड्युकेट करपाक. ऑफिसर वाड्यांनी धाडूंक जाय, तांकां एड्युकेट करूंक जाय. खुबश्या लोकांक इंट्रस्ट आहा, तांकां मातशें आयडियरी दिवंक जाय, सबसिडी कशी घेवपाची, कशें फॉर्मेलिटी करपाचें. हे फॉर्मेलिटीक लागून खुबशे लोक फाटीं सरता. ताका लागून गव्हर्मेंटान पर्सनल वाड्यांचेर वचोन ही स्कीम तांकां दाखोवंक जाय. तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 66 फिशरीजाचेर उलोवपाचें आहा. काकरा आमचो एक गांव आहा आनी ह्या गांवांत आमचे एसटी लोक आमचे थिंगासर फिशींग करता. कितलीं वर्सां जालीं तेंच्या आज्याचे आजे थिंगासर फिशींग करून येयलेले आहा आनी तेंचें लायफूच जावन आसा फिशींग. आनी ते फिशींग कोताय म्हणून आमच्या सरावंडींग लोकांक आमकां फ्रेश नुस्तें मेवता. आनी तांकां तो त्रास जायत जाल्यार आमकांय त्रास आनी तेंच्याय फॅमिलीक त्रास. फाटल्या दिसांनी थिंगासर एक 5 बोटींक उजो पेटलो आनी तांकां चड गरज आहा आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां रोकडीच सारकी फास्ट तांकां सबसिडी जावं कॉम्पेन्सेशन तांकां दिवन हे बोटी तेंचे परते स्टार्ट करपाक. कित्याक तेणी लोन काडलेलो आसता आनी तुका लोन तूं जाणा राबना. ताका लागून हे तर मनीस अशे 2-3 म्हयने तर अशे बेकार उरले जाल्यार हे अशे आमचे एसटी भाव हे आमचे त्रासान पडप उपकारना. ताका लागून गव्हर्मेंटान जाता तितल्या बेगी ह्या लोकांक हेल्प करूंक जाय. तशेंच आमचे ट्रॉलर जे ओनर आहा केन्ना आमचे फिशरमॅन ट्रॉलर घेवन भायर वयता, डीप सियान वयता. डीप सियान कितें जाता केन्नाय दुसरे स्टेटीचे लोक ट्रॉलर घेवन येता आनी थिंगा तेंची झगडी पेट्टा. ते तूं आमच्या हितून येयलो, तूं तुमच्या हितून गेलो म्हणून अशी झगडी पेट्टा आनी एकामेकाक मारता. आनी अशें मारले जाल्यार मागीर आमच्या लोकांक एक पाट कितें जाता, गोंयकारांक मागीर केस चलोवपाक महाराष्ट्राक वयचें पडटा जावं कर्नाटकाक वयचें पडटा. आनी थिंगासर पासून गेले जाल्यार थिंगासरूय तांकां मारपाक सोदता. कित्याक असले केसी म्हाज्या फुड्यान पावलेले आहा. ताका लागून गव्हर्मेंटान तांकां सेफ्टी दिवंक जाय. एक न्यूट्रल प्लेस थिंगासर एक केस चलतली, कितें चलतलें, एक न्यूट्रल प्लेस जी कोणाक त्रास जायना पळय तशी एक प्लेस पळोवन ह्या लोकांक सेफ्टी दिवपाची आमच्या गव्हर्मेंटाची चडांत चड गरज आसता. तशेंच आमचे फीश फाटल्या दिसांनी पासून हांव उलयलोलो गेल्या एसेंब्लीक की फीश एक्सपोर्ट जाता तेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. कित्याक आमच्या लोकांक फ्रेश नुस्तें खावपाची चड संवय आहा. आनी जेन्ना कितें जाता आमचे लोक एक्सपोर्ट करता नुस्तें, गोंयचें नुस्तें वयता महाराष्ट्राक आनी कर्नाटकाचें नुस्तें येता गोंयान. की अशें जावंक कारण व्हडलें नुस्तें जर एक्सपोर्ट जातलें जाल्यार प्रॉब्लम ना. मात जें नुस्तें जावं ताल्ले बांगडे जे नुस्तें आसता जे लोकांक आमच्या लायक आहा हे नुस्तें लोकांक जाय तशें हांग मेळोंक जाय. गेले पाट लोकांक म्हाज्या हिसपान भरपूर नुस्तें हांग मेवलेलें आहा. तशेंच आमच्या मिनिस्टरान तेच भाशेन ते धरचे. तशेंच आमी कालूच एक टॉपीक येयली की मोबायल वॅनीन भोंवन नुस्तें दिवपाक. ही एक बऱ्यांतली बरी आयडिया जावन आसा. मात हे जे वॅन दिता गव्हर्मेंट हे वॅन आमच्या लोकल्सांक मेळोंक जाय, जे फिशरमॅन आहा तांकां मेळोंक जाय. कित्याक आमकां फ्रेश नुस्तें मेवतलें आनी जेन्ना फ्रेश नुस्तें मेवलें जाल्यार लोक आमकां फ्रेश नुस्तें खावपाक पावतले. नाल्यार फ्रिजिल्लें नुस्तें हाडलें जावं खंयचे पयसुले दुसरे स्टेटीचे हाडले आनी इकले तेजेर कंट्रोल आसूंक जावो. आनी अशें हें जावप उपकारना. तशेंच एक हांकां फॅसिलिटी दवरूंक जाय एक वॉट्सॅपाचेर त्या मनशान जो वॅन घेवन नुस्तें विकूंक भोंवता तेणें वॉट्सॅपाचेर सगळे डिटेल दिवंक जाय. हूंय नुस्तें घेता, नुस्त्याचो रेट कितें, कसलें नुस्तें घेवन येतलो हें सगळें तेणें वॉट्सॅपाचेर घालून आमच्या लोकांक तेणें गमोवंक जाय. दुसरें आनीक एक सांगतलो म्हटल्यार आमच्या ट्रॉलर ओनरांक तेंच्यो ट्रॉलर रेनी सिजनान तांकां पार्किंग करपाक तांकां जागो ना. ते कितें करता रेनी सिजनान दर्यानूच एकामेकाक बांदता हे ट्रॉलर एकामेकाक बांदता आनी आख्खो सिजन ते बोटी उदकानूच आसता. आनी जे तर आतां व्हडले सायक्लोन येयले जावं वारे येयले जाल्यार ह्यो बोटी एकामेकाचेर बसता आनी तेंच्यो बोटी डॅमेज जाता. आनी डॅमेज जाल्यार ते बोटीचें लायफूय शॉर्ट जाता. असलें जावंक उपकारना. ताका लागून गव्हर्मेंटा कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन हांव मागता की एक बरो जागो आयडेंटिफाय करून तांकां सगल्यो फॅसिलिटी दिवपाच्यो. ताका रेलिंग घालपाचें तेंचे बोटी वयर काडपाक, तांकां शॉपी आसूंक जाय तेंचे स्पेर पार्ट घेवपाक.
तशेंच थिंगासर पेंटींग, तशेंच फायबराचें काम आहा जाल्यार फायबराचें काम, लोकडाचें काम आहा लोकडाचें काम, अशें थिंगासर अशी फेसिलिटी दवरीत जाल्यार आमच्या ट्रॉलर ओनरांक चड बऱ्याक पडटलें. इतलेंच सांगपाचें स्पिकर सर. थँक्यू. Speaker sir, I Yeah, rise sir. to speak on the cut motions moved by me in the today's business. Speaker sir, demand number 66, fisheries. Speaker sir, fishing म्हणटा ते एक major driver of our economy. आनीक कित्याक major driver? Because it supports multiple industries like tourism, retail and fertilizers. Speaker sir, economic survey report म्हणटा की fishing industry म्हणटी sunrise sector म्हणून. कित्याक around 5 to 10% of the total population is engaged in fishing and allied activities. Approximately 14,699 tons of fish of value 288.5 crores have been exported from Goa in 2019-20. Speaker sir, budget 1,018 कोटी आशिल्लें, 118 कोटी आशिल्लें गेल्या वर्सा, ह्या वर्सा 110 कोटी जालां. सो देंवयलां. आनी तूं म्हणटा ही सनरायज इकॉनॉमी, सनरायज सेक्टर. सो आतांच बाब वेन्झी उलयतालो की कितें तें फ्रेश वॉटर फीश फार्मींग, ऑर्नमेंटल फीश फार्मींग, ब्रॅकिश वॉटर फीश फार्मींग. हाका कांय तुमी कितले पयशे दिल्या तुमी? ताणें बावड्यान इतलें उलयलें. दिल्या 2 लाख रुपया. प्रोविजन इज 2 lakhs. 2 लाखान कितें जाता तें? स्पीकर सर, सो म्हाका एक प्रश्न पडला. एक स्लोगन आशिल्लो ओपिनियन पोलाक, आमकां जाय शीत कडी, आमकां नाका भाजी पुरी. तुमचो सरकार भाजी पुरीचो सरकारचो दिसता. शीत कडी एक आनी नुस्त्या खातीर तुमचें व्हडलें फोकस ना अशें दिसपाक लागता. हांव कशें तें तुका पॉयंट बाय पॉयंट दाखोवन दिता. स्पीकर सर, आज फिशरीज सेक्टर जर वाडयतलो जाल्यार fish production by utilization of available natural resources हें तुवें चिंतपाक जाय. फिशरमॅनाचे सोशियो इकॉनॉमीक कंडिशन वाडोवंक जाय. स्टोरेज एंड मार्केटिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें जावंक जाय. फ्रेश वॉटर फीश कल्चर म्हणटा जावंक जाय. शेवटो तुवें स्टेट फीश केला, सो फ्रेश वॉटर फीश म्हणटा तें वाडोवंक जाय. इको फ्रेंडली ब्रॅकिश वॉटर एक्वाकल्चर हें तुवें हाडूंक जाय. फीश केज कल्चर, हें फीश केज आशिल्लें तें कितें जालें? तें मदीं डॅमाचेर केलें, चणकां घाली, तें आतां खंय पावलां? तें फीश केज कल्चर म्हणटा तें हांवें एक म्हज्या हातून फार्मान ट्राय केल्लें, म्हाका फेल जालें. चणकां घाली ती pH वाडलें आनी मेली. तुमकां विचारूंक गेलो जाल्यार तुमकां एक्सपर्टायज पसून दिवपाक कोण ना स्पीकर सर. आनी हो डिपार्टमेंट इज नॉट फुलफिलींग इट्स स्टेटेड ऑब्जेक्टिव्स. स्पीकर सर, तुमचो जे गोल्स आहा ते मातशे चिंतपाची गरज आहा. तुवें सिरियस घे. तूं ते कम्युनिटींतलो मनीस म्हणटा तुका तें कळूंक जाय. फिशरीज सेक्टर स्पीकर सर, मेजर चॅलेंज कितें आहा? ओवर एक्सप्लॉयटेशन, इनडिस्क्रिमिनेट फिशींग प्रॅक्टिसीस, fish migration barriers, pollution, habitat degradation, invasive species, climate change, lack of proper maintenance. These are major issues. हें तुका सगळें खबर आहा. पुणून आतां जाता कितें? LED फिशींग. LED फिशींग म्हणटा तें आमी आसतना 2017 ते 19 बॅन जाल्लें. आज कितें पोजिशन आहा सगळ्यांक खबर आहा. तुमचो मंत्री आयिल्लो तो पसून ताणें नरोवा कुंजरोवा केलें. रुपाला जी म्हणून जो कोण आयिल्लो ताणें LED फिशिंगाचेर स्टँड मातसो वयर सकयल दवरलो. पूण सोड, हांव ताचेर चड उलोवंक वचना आतां, कित्याक तूं जाणा कितें बरें आनी कितें वायट तें. स्पीकर सर, ग्रीन हावस ड्रायींग प्लॅटफॉर्म म्हणटा तो एला जो केला तसो बाब वेन्झीन म्हणला ते भशेन कोलवाय जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, टॉयलट्स फिशींग जेटीचेर जावपाक जाय. म्हज्या म्हऱ्यान देव दुंगेश्वर गाबीट फिशरमॅन कम्युनिटी तालपणचे आयिल्ले. ते म्हणटात की आमची तालपणा जेटी ही सारकी डिलॅपिटेड कंडिशनान आहा. ती कन्स्ट्रक्ट करची, परती एक रिटेनिंग वॉल घालचो, सी वॉल जावचो, बिकॉज द सँड बार इज लोकेटेड क्लोज टू द चॅनल. ते मागतात की रिवर माउथ ड्रेजिंग. हे खूब मंत्री येवन गेले म्हणटा ते, पूण कांय जायना. आतां हांव कांय काणकोण उबो रावपाचो ना, पूण हांवें मुद्दाम तांचो इशू काडला, कित्याक आमी लोकांक मागिल्ले की इशू घेवन येवचे म्हणून. स्पीकर सर, ते मागतात की मनोहर पर्रीकरान तांकां प्रॉमीस केल्लें
सेव्हिंग कम रिलीफ फंड स्कीम म्हणटा ती इम्प्लिमेंट करा म्हणटा ते म्हणटा प्रॉमिस केल्यान अजून मेरेन कांय जावंक ना म्हणून. तांचो एक इशू आहा की फिशींग कम्युनिटीचे जमीन टुरिजमाची जमीन तांणी एनक्रोच केल्या म्हणून बोवाळ जाला. सो तूं टुरिजमा कडेन उलोवन तांकां राख मरे, कित्याक ही कम्युनिटी एक आनी हे जर गेले जाल्यार आनी तरणाटे नुस्तेकार धंदोच सोडटले. ते करचेच ना तो धंदो. स्पीकर सर, फिशरीज सोसायटीज आनी असोसिएशन आतां बाब संकल्पान सांगला ते भशेन तांकां जो बेनिफीट मेळटालो गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स सबसिडी ऑन हाय स्पीड डिझल ऑयल कन्झ्युम्ड बाय फिशरीज स्कीम 2006 ही सडनली 2022-23 बंद केल्या. ही आतां कित्याक बंद केल्या, कित्या खातीर? मे बी हेच आतां नुस्तें हाडपी लोक हाजे खातीर हांव म्हणटा की तुमचो भाजीपालो आमकां जाय भाजी पुरी काय तसलो सरकार काय म्हणून नुस्तें सोडलें काय म्हणून तुमी. स्पीकर सर, हांव मागता तुजे कडेन की तें नोटिफिकेशन तुमी रेसिंड करचें आनी तांकां ती सबसिडी रिइन्स्टेट करची. स्पीकर सर, खारेवाड फिशींग जेटीचेर खूब जाण उलयले. तुजो आदलो कलीग बाब जुझे फिलीप तो म्हणटा अरे निलकंठ आयकूनच घेना मरे म्हणून. हांवें म्हणलें तुमी पयलीं सारके घट मरे म्हणून आं ओरिजिनल पार्टीचे मनीस म्हणून. स्पीकर सर, तो विचारता की 60 मिटराची जेटी 250 बोटी लागतल्यो कश्यो काय म्हणटा. आनी ताजे वयर आमी सकाळीं उलयलां तें MPA कितें मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी. सो हांव मागता तुजे कडेन की तांची ती जेटी करून दी. स्पीकर सर, प्रायस ऑफ फीश आतां प्रायस ऑफ फीश वाडटा आनी ते देंवयतलो जाल्यार कितें करप हाजेर आमी विचार करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, ताका शॉर्ट टर्म आनी लॉंग टर्म मेजर्स जाय पडटले. तातूंत एक करूंक जाता की एक फीश बोर्ड जावंक जाय. एग्रीकल्चर मार्केट बोर्ड कसो आहा तसो एक फीश बोर्डाचो विचार कर. स्पीकर सर, खूब कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी गरज आहा. चड करून रापणकारां कडच्यान घेवपाक, कित्याक हे बारीक मनीस मागकार रापणकार जे आहा ते लेट नुस्तें तांकां लागता ते घेवन येतात बाजारांत. थंय तांकां आमचे होलसेल फीश मार्केटान भितर वचूंक मेळना. हांव रेजिनाल्ड उलयताले आनी ते बावडे मागीर कोण मेळटा ताका कितल्याय प्रेसाक विकतात. सो कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी जावपाक जाय. आनीक म्हाका दिसता त्यो 3-4 कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी ट्रॉलरां खातीर तांचे खातीर तुमी सेट करूंक जाय. आतां मोबायल टॅक्नॉलॉजी स्पीकर सर वाडल्या. रापणकार आतां हें वॉट्सॅपाचेर घालूंक लागला. आज ही कॅच आहा. कोण जाणा तो बावडो धांवपाक म्हणून वता, जॉगिंगाक वता, वॉकिंगाक वता आनी बिचाचेर घेता. हाका एक कॉमन प्लॅटफॉर्म तुजो रोहन खावटो गेलो नाजाल्यार ताणें ताच्यान एक रोखडो ते प्लॅटफॉर्म म्हूण करता. एक ONDC प्लॅटफॉर्म म्हूण आहा. ONDC प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार कितें, ओपन नेटवर्क फॉर डिजिटल नेटवर्क. म्हळ्यार सरकाराचें एमेझॉन तसलो तुमी तातूंत जर नुस्तेकारांक जर हाडले जाल्यार म्हाका दिसता तांकांय रेट बरी मेळटली आनी अवेलेबिलिटी चड आहा जाल्यार फीश प्रायस सकयलूय देंवतलो. स्पीकर सर, एक ॲप जाय फीश स्टॉक रिकॉर्ड करपाक. म्हळ्यार जेटीचेर कितलें नुस्तें धरलें हें कळपाक जाय. जर तुका कळ्ळें की नुस्तें चड धरलां म्हणून जाल्यार प्रेस कमी जातलो. आतां उदर ताणें म्हणलें सोलार नुस्तें इतलें मारलें म्हणून आनी प्रेस देंवलो कित्याक कळ्ळें सगळ्यांक की इतलें पडलां म्हणून. सो हें नॉलेज जर सगळ्यांक मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. स्पीकर सर, आमची पार्टी जेन्ना फिशरीज डिपार्टमेंट चलयताली तेन्ना आमी एक फिशरमॅन डायलॉग आनी फिशरमॅन टास्क फोर्स म्हणून केल्लो. नुस्तेकारांक वचून मेळून तांचे कडेन उलोवन तांचो प्रॉब्लेम आयकून घेवप. फक्त एसेंब्लीन आमी इशू काडलो म्हणून जायना तो. तूं डायरेक्ट तांचे बरोबर वच आनी यू कॅन अंडरस्टँड देर प्रॉब्लेम्स. सो म्हाका दिसता तांचे फॅमिलींक आनी तांचो बेनिफीट जावपाक हो फायदो जातलो. हो जालो फिशरीज डिमांड. आतां स्पीकर सर, आय एम गोईंग टू एनिमल हजबंड्री वेटरनरी सर्विसीस. परफॉर्मन्स बजेट जर तुवें पळयलें तुमचे डिपार्टमेंटाचें जाल्यार तुमी टार्गेट्स म्हणटे तुमचे यू आर व्हेरी पुअर इन मिटींग टार्गेट्स. तुमी वेटरनरी डिस्पेन्सरी घालपाक केली मोर्ले म्हणटा थंय, शिरोडा म्हणटा थंय आनी मागीर एक वेटरनरी हॉस्पिटल सोंसड्यार. नन ऑफ देम हॅव बीन कंप्लिटेड इन 22-23-24 जावचें ना. एक वेटरनरी डिस्पेन्सरी चिकले दाबोले तुमी ॲड केली. हें रियलिस्टीक टार्गेट काय कितें? तुमी प्लॅन केलें की 25 मोटरसायकली घेतले, 7 व्हेहिकलां घेतले, 2 ट्रॅक्टर घेतले. आतां फक्त तुमी 2 व्हेहिकलां घेतल्या. सो एक लिथार्जी आहा स्पीकर सर. एक तुमची स्कीम आहा एसिस्टन्स फॉर स्टेट फॉर कंट्रोल ऑफ एनिमल डिजीज म्हणून. तुमी प्लॅन केले 10,000 वॅक्सिनेशनां टार्गेट तुमची अर्द पसून जाली ना. स्पीकर सर, इंटरनेट सबसिडी इंट्रस्ट सबसिडी स्कीम तुमी केली
टार्गेट आशिल्लें 100 फार्मरांक आदार करपाचो, फक्त 55 फार्मरांक सबसिडी मेळ्ळी. 68,000 कॅटल आनी बफेलोज टार्गेट केल्ले तुमी RFID हें घालपाक, कितें तें टॅगिंग. तुमकां फक्त 1,545 म्हणल्यार 2.2% यू हॅव अचिव्ड. सो स्पीकर सर, हांव ओगीच तुका कित्याक सांगता, कित्याक तुमची टार्गेट्स आर नॉट मिटींग. दीस आर युअर ओन फिगर्स. एक्सटेंशन आनी ट्रेनिंग प्रोग्राम एक तूं पळय, 75 वेटरनरी स्टाफ म्हणटे ट्रेन जावपाचे आशिल्ले 22-23. कितले ट्रेन जाले? 5 फकत. सो म्हणजे हाजेर अशें दिसता की तुवें यू बेटर पुल अप युअर सॉक्स आनीक तुवें हे हावजाक मागीर एश्योर कर कशें करप तें, पूण बेटर पूट युअर थिंग इन ऑर्डर. स्पीकर सर, ह्या डिपार्टमेंटान आतां डेरीचेर येता हांव. मिल्क प्रोडक्शन 2012च्यान 50% कमी जालां. Population of milk cattle is showing a downward trajectory. Drastic reduction. 2020च्यान सामके डीप आहा. चड करून मार्च ते जून 2023 कंप्लीट देंवला. रिजन कितें? लॅक ऑफ क्वॉलिटी फॉडर. आज ड्राय फॉडराचो प्रायस 120% वाडला. 7.5 रुपया किलो आशिल्लो तो 18 रुपया किलो जाला. फीड कॉस्ट, कॉटन सीड केक, मेज केक 30% वाडला. कॉन्सन्ट्रेट फीड 30 ते 40% वाडला. सो बेसिकली खाण दिवपाक वाडला, सो तुगेले धंदो देंवला. गव्हर्मेंट प्रोवायडेड फॅसिलिटीज, तुमी एसेन्शियल मेडिसिन्स आनी न्युट्रियंट्स दितात, तुमी सप्लाय करूंकूच ना ती सारकी, आनी दॅट इज एफेक्टींग द हेल्थ अँड प्रोडक्टिविटी ऑफ द कॅटल. वॅक्सिनेशन फॉर फूट अँड माउथ डिजीज हें चड करून अर्द म्हळ्यार 6 म्हयन्यांनी जातालें. आतां तुमी एंटायर इयराक 21-22 केला फकत एकदां. मिल्क इन्सेंटीव वन्स अ इयर तुमी रिलीज करताले. वन्स अ इयर रिलीज करतात तुमी, पयलीं वर्साक 3 करताले. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें मंथली करूंक जाय. पशुपालन स्कीम म्हणून आहा तुमची, हे पशुपालन स्कीम इज इंटेंडेड फॉर काफ रॅलिंग. अशेंच डिलेड इन्सेंटीव हो इशू आहा. स्पीकर सर, आतां तुमचे कडेन 2 मिल्क फॅक्टरी आहा, एक गोवा डेली, एक सुमूल आहा. सुमुलाक आमी जेन्ना ओपोज करताले तेन्ना आमकां हें आमकां खबर आशिल्लें हें अशेंच जातलें म्हणून. आज सुमूल कितें करता? एक 20,000 ते 25,000 लिटर प्रोक्युअर करता, पूण विकता कितलें? 1 लाख लिटर दूध. सो कोणाक प्रमोट करता ते? दे आर नॉट प्रमोटींग लोकल मिल्क प्रोडक्शन, दे आर प्रमोटींग इम्पोर्टेड मिल्क. जे इम्पोर्टेड मिल्क, एक आतां ऑनरेबल आमदारान सांगलें की दूदशें दूदूच दिसना म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता द डिक्लायनींग मिल्क प्रोडक्शन इन गोवा, यू हॅव टू लूक एट दीस व्हेरी केअरफुली. आनी हातून मुख्यमंत्री कामधेनू स्कीम म्हणून जी आहा ताजेर तुवें चड करून तकलेन घालूंक जाय, तकलेन तुवें हाजेर चड घालूंक जाय. आनी हाजेर कंपॅरिजन पळय. पर्रीकाराच्या टायमार कामधेनू सुदारीत स्कीम म्हणून आशिल्ली, आतांच्या सरकाराच्या टायमार मुख्यमंत्री सुदारीत कामधेनू स्कीम म्हणून जाली. ही केन्ना इनिशिएट जाली? 13/7/2023. पयलीं पर्रीकाराच्या स्किमान तुज्यान परचेज करूंक जातालें हें कॅटल फ्रॉम कोपारडेम गव्हर्मेंट फार्म, ना जाल्यार शेतकऱ्यान खंयच्यानूय घेवं येता आशिल्लें आवटसायड द स्टेट, 10 cows एट अ टायम. आतां कितें केलां तुमी? फक्त तें बेंगलोर बेस्ड एक कंपनी आहा पशुशाला.com म्हणून, तांचे कडच्यानूच घेवंक जाय म्हणून. सो हातून कितें जालें? हातून मोनोपोली जाली. चॉयस ना शेतकऱ्याक, डेरी फार्मराक चॉयस ना. तूं दिता तें घे आनी चलय तुजो धंदो. स्पीकर सर, आदले स्किमीन कितें आशिल्लें की शेतकऱ्यान लिजीचेर लँड घेवं येता. आतां तुमी म्हणटा लीज नॉट अलाउड. फार्मराचें काव शेड शूड बी इन हीज ओन लँड. सो हातून कितें जाता? यंग फार्मर, जो नवो फार्मर, आमी सांगतात सगळें उलोवन तुमचें बजेट आयकून, जो नवो डेरी फार्मर जावंक सोदता ताका ताचें ओन जमीन आसपाक जाय, दुसऱ्याच्या जमनीचेर तो करूंक शकना. म्हणून आमी ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेर उलयताले. स्पीकर सर, आदले स्किमीन गव्हर्मेंटा कडेन गव्हर्मेंटाचो एग्रीमेंट आशिल्लो एक इन्शुरन्स कंपनी कडेन कॅटल इन्शुरन्स करपाक. एक फॅसिलिटी आशिल्ली. आज कितें आहा? तूं ती फॅसिलिटी तांकां दिना. तूं म्हणटा तूं आनी फायनान्सींग बँक कितें तें करा म्हणून. पयलीं शेतकऱ्याच्यान 10 गायो घेवंक जाताल्यो 90% सबसिडी, 11 ते 20 गायो 75% सबसिडी, 21 ते 100 गायो 50% सबसिडी. आतां कितें? मॅक्सिमम फक्त 10च गायो घेवयात तुज्यान आनी 90% सबसिडी.
स्पीकर सर तूं म्हाका सांग एक मनीस जर नवो आयलो तो 3 वर्सांचेर 10 गायांचेर 10 गायो घेवन कसो चलयतलो धंदो कसो चलतलो ताजो तो धंदो बंद स्टार्ट जावचे पयलीं स्पीकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कीम ताका मॅक्सिमम लिमीट कांय नाशिल्लो आतां स्कीम कितें फक्त 10 गायींची म्हणटकर प्रश्न पडटा की तुमकां खरेंच गोंयचें डेरी फार्मिंगाचेर इंट्रस्ट आसा काय हो सरकार इज डिप्रायवींग द फार्मर स्पीकर सर आतां एक प्रोडक्शन बेस्ड इन्सेंटीव म्हणटा तो तुमी चिंतपाक जाय स्पेशल इन्सेंटीव्स चिंतपाक जाय मंथली इन्सेंटीव दिवंक जाय आनी म्हाका दिसता शुगर केन जी आहा आज शुगर केन म्हणटा मेला सरकारान पयर सांगलां की आमी फक्त ती स्कीम केल्ली तुमकां एक्झीट रूट म्हणून म्हळ्यार कशें तरी तुमी शुगर केन सोडून आनी कितें तरी करपाक म्हळ्यार कशें तरी तुमी शुगर केन सोडून आनी कितें तरी करपाक चिंतपाक तुमकां आमी सबसिडी दिल्ली आतां तुज्यान तें सांगूं येता की शुगर केन सोडून फॉडर कल्टिवेशन कर म्हणून फॉडर कल्टिवेशन कॅन रिव्होल्युशनायज डेअरिंग इन गोवा एक तुका सजेशन दिता तूं कन्सिडर कर स्पीकर 2 मिनटां सो आतां एक स्ट्रे एनिमल्स म्हणटा एक मेजर इश्यू आहा स्पीकर सर स्ट्रे एनिमल्सांचेर एक मेन म्हणटा तें डॉग्स स्ट्रे डॉग्स एंड स्ट्रे केटल सगळे असेंब्लीन आहात आनी सगळ्यांनी हाजेर उलयलां अक्रॉस गोवा स्पीकर सर 10,470 डॉग बायट इन्सिडंट्स रिकॉर्ड जाले हातून मडगांवां 1,360 जाले रिकॉर्ड हायेस्ट इज इन मडगांव स्पीकर सर आतां हें कित्या खातीर तुजी चूक म्हणना हांव हातून केन्ना केन्ना पॅट ओनरांची चूक आहा की पॅट ओनर्स आर नॉट स्टरिलायझींग देअर डॉग्स तातून अनचेक्ड रिप्रोडक्शन जाता आनी पपीज जातकर तांकां एबेंडन करता रस्त्याचेर नाजाल्यार खंय तरी व्हरून मार्केटान सो हातून कितें जाता वेन यू आर डंपींग पपीज ऑन स्ट्रीट्स आनी मागीर नेबरींग विलेजांतले ते येता ते पळयता अरे मडगांवचे हे करतात मरे तो कुडतरेच्यान येता तोय थंय दवरता आनी कोण येता रायच्यान तोय दवरता नुवेच्यान येता तोय दवरता सो इन वॉट हॅपन्स इज यू हॅव अ सारकें नर्सरी ऑफ पेट्स पपीज इन अ सिटी सो म्हाका दिसता आमची म्युनिसिपालिटी वीच इज ऑलरेडी इन फायनान्शियल डिस्ट्रेस ही म्युनिसिपालिटी हांवें काल सांगलां एक NGOक पयशे दिवपाचे आहा तांकां पयशे सारके दिना डॉग कॅचिंग व्हॅन चलना सो बेजिकली हे तुमी सोडिल्लें आहा अशें दिसता आमी मागताले की कुडतरे तें डॉग शेल्टर व्हरा म्हणून पूण तें डॉग शेल्टर कुडतले व्हेले जाल्यार ते लोक ओपोज करत सो आतां हांव एक ऑल्टरनेटीव सोल्युशन दिता की वेटरनरी हॉस्पिटल आहा गोगळान थंय एक एक्सटेन्सीव शेल्टर गेल्या वर्सा तुजे कडेन हांवें डिमांड केल्लें हें तूं एलोकेट कर ते NGOक आनी थंय डॉग पॉप्युलेशन मडगांवचे कंट्रोलान हाडून आमी जाता ते भशेन कर स्पीकर सर म्हाका दिसता एक कॅटल पावंडूय करपाची गरज आहा नॉट ओन्ली फॉर फातोर्डा इट वील हेल्प इवन राया सो स्पीकर सर एक एनिमल बर्थ कंट्रोल प्रोग्राम म्हणून जो आसा ताजे खातीर म्हाका दिसता ग्रामसभेनी तुमी प्रेजेंटेशनां दियात आनी एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डींग तुमची खंवसाळ्या पडपाची आहा केन्नाय ती सारकी करात आनी 24/7 वेटरनरी हॉस्पिटल आनी एम्ब्युलन्स जी तुमी प्रॉमीस केल्या ती वचून जावंक ना आतां मेन इश्यू म्हणटो तो ध्यान फावंडेशन हें ध्यान फावंडेशन बरें ध्यान दिवन आयक हें ध्यान फावंडेशन स्पीकर सर इज इंटू इरेग्युलॅरिटीज फ्रॉम वॉट आय हॅव हर्ड इन मॅनेजींग स्ट्रे कॅटल आनी जे मनीस जी बायल ती चलयता ती बरी इन्फ्लुएन्साची आहा हांव नांव घेवंक सोदना ऑल्दो आय हॅव द प्रिविलेज बट आय डोंट वॉन्ट टू डू दॅट तांकां दिसता की अनअनाउन्स्ड इन्स्पेक्शन्स जी डिपार्टमेंटान करूंक जाय ते कोणूय केल्यार आमकां कांय जायना आमचे वयर घट आहा म्हणून डिजीज वॅक्सिनेशन जाता एनिमल टॅगिंग जाता काय ना तें बी पडूंकूच ना आमकां कांय जावंक शकना अशें तांकां दिसता आनी ताजे खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्ट्रे मॅनेजमेंट स्कीम जी आसा ताजे ग्रांट्स मेळप आनी ते आमकां मेळटलेच कनेक्शनांनी अशें तांकां दिसता आनी रिस्पॉन्स डावन जाल्लो आहा आतां आनी एक गौशाला आहा ती गोमंतक गौशाला महासंघ म्हणून हे बरें काम करता हेच फ्रेमवर्कान बरें काम करता पूण ती गोंयकार हे भायले आयले ती दादागिरी करता आनी कांय ना आतां ते कितें करतात हे भायले आयले ते 3 कोटी रुपया सरकारा कडेन मागता हें म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा स्पीकर सर सो हांव मागता मंत्र्या कडेन की हें ध्यान फावंडेशनाचेर बरें मातशें ध्यान दवर आनी चड वयर प्रेशरान येवं नाका कितेंय घुसपलें ना तुज्या आंगार येतलें न्ही सो एक स्पीकर सर ही स्किमीची गायडलायन जी आहा
ती इम्पाउंडेड कॅटल ना हें वयल्यान आयिल्लें हें तुमचें तें हायकमांड कंपनी ती सो ताजेर मातशें सारकें पळय तूं आनी ना जाल्यार म्हाका दिसता हें तुज्या आंगार येतलें. आतां एक सनीश च्यारी म्हणटाणे आमकां एक मेल धाडली. तो कितें म्हणटा, हांव रस्त्यार वता आनी आय एम अ पॅट लवर. म्हाका एक रस्त्यार कुत्रो मेळ्ळो जो एबेंडन जाला, ताका हाडून जर हांवें एडमीट करपाक गेलो तुज्या हातून, एडमिशन फी आहा. अरे हांव सोशल वर्कर, हांव जर कुत्र्याक हाडून सर्वीस करता, वेर इज द क्वेश्चन ऑफ एडमिशन फी? आय एम डुईंग सर्वीस टू यू. ना तो कोणाक चापता थंय. सो ती एडमिशन फी यू हॅव टू डू अवे विथ इट. स्पीकर सर, आतां फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स, डिमांड नंबर 59. स्पीकर सर, फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स म्हणटा तो हांव मंत्री आशिल्लो एक टायमार. इट इज अ रेग्युलेटरी बॉडी. Honorable member, मातशें बेगीन कर. 5 मिनटां रे, आमकांय वचपाक जाय फ्रायडे. स्पीकर सर, रेग्युलेटरी बॉडी. आतां ही ड्युटी ऑफ फॅक्टरीज कितें आहा इज टू कॉम्प्लाय विथ वेरियस सेफगार्ड्स टू एन्श्युअर द सेफ्टी ऑफ फॅक्टरी वर्कर्स. स्पीकर सर, इंडस्ट्रीक कितें दिसता की फॅक्टरी बॉयलर म्हणजे एक न्यूसन्स डिपार्टमेंट, खंयचो काय म्हणून पिडा म्हणून. आनी कित्याक पिड्या म्हणून दिसता, कित्याक तांचे जॉब आसता की मिसहॅप्स जावची न्ही वीच कॉज लॉस ऑफ लायफ, आनी दे हॅव टू बी मॉनिटर्ड बाय दीस डिपार्टमेंट. आनी हे डिपार्टमेंट जाता एक वॉचडॉग डिपार्टमेंट. हाका एक फूल टायम हेड जाय. स्पीकर सर, आतां करंट IAS ऑफिसर जो तुजो आहा तो चीफ इन्स्पेक्टर आसूं, and I know that he is well qualified, but he is holding too many charges. He can't do justice to the post. चड चार्ज घेतले आनी एक ताजो चार्ज आहा तो फेसबुकार लायक मारता सरकाराक, BJPच्या हाका. सो तसलें जर काम एक्स्ट्रा पडलें, आमचो आगलो फ्रेंड, सो तशें केलें जाल्यार तें जावचें ना. ही इज बिजी वीथ IDC, ही इज बिजी वीथ टुरिझम. So if the watchdog is so busy, the industry will get away scot-free. So industry likes such people, but it is not good for your department. So Speaker sir, म्हाका एक इन्फॉर्मेशन आहा की जुनान एक पर्सनल डिपार्टमेंटान ऑर्डर काडिल्ली की सेकंड इन कमांडाक चार्ज दी म्हणून, पूण तो कसोच सेकंड इन कमांडाक दिना. सो तुजें चलता काय चलना? पर्सनला परस वोट जाला काय कितें? स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता you have to tell the house or you have to investigate why this charge has not been handed over. Speaker sir, आता नवे statistics. I am quoting data in an unstarred LEQ 105 tabled by me on industrial accidents in Goa. Speaker sir, since 2019, 13 fatal accidents are factoring. 12 cases were because of unsafe condition. One of them was a case in Kukoli IDC, toxic gas leak. Another ammonia. So another was a natural scenario. Natural scenario म्हणजे कितें तो? अरे मिसहॅप नॅशनल डिझास्टर कितें हार्ट अटॅक आयलो. स्पीकर सर, हातून एक्शन घेतल्या फकत एक केसीन, 12 खंय गेल्यो आनी केस आहा पेंडींग विथ JMFC. 12 केसी सेटल जाल्यो. सो हाजेर चॅक कर स्पीकर सर. आनी एक आहा की 108 फॅक्टरीज आहात दॅट हॅव नॉट बीन इन्स्पेक्टेड फॉर मोर दॅन अ इयर. 83 factories who have prepared an online disaster management plan and not submitted to disaster management authorities. Submitच करूं ना त्यांनी, ते कॅरूच करना, ते तुझे बापूय जाल्ले आहा. स्पीकर सर, 139 factories who have not carried out any mock drill. स्पीकर सर, तूं म्हणटलो मॉक ड्रिल कित्याक जाय काय म्हणून, ऑनलायन डिजास्टर मॅनेजमेंट कित्याक जाय काय म्हणून. स्पीकर सर, बर्जर फॅक्टरीचें चॅक कर तूं. बर्जर फॅक्टरीन कितें जालें, तांचे कडेन ऑनलायन डिजास्टर प्लॅन आशिल्लो म्हणटात ते, पूण तांणी गव्हर्मेंटा कडेन शेअर केलो. तांणी मॉक ड्रील केन्ना केल्ली? करूंक नासली. जालें कितें? येदो व्हडलो उजो पेटलो. हांगा हावजानूय उजो पेटिल्लो. मायकल लोबोन आनी तांणी बोवाळ केल्लो. कितें आशिल्लें तातूंत? इट स्टोर्ड 100 metric tons of xylene, 45 metric tons of butanol, 50 metric tons of mineral turpentine oil, 0.2 methyl isobutyl ketone, solvent, 1 metric ton of acetone, 1.5 metric ton of tool. अरे हे सगळें आसून ताणी केन्नाच तुमच्या मनान येवं ना. पूण उजो पेटलो. रेजिनाल्ड म्हणटालो आपूण वचूं गेलो म्हणटा बंद करपाक. केस जाली ना, जाली सेटल. स्पीकर सर, असली सेटलमेंटां जर करूंक गेलीं जाल्यार हांगा लोक मरत रावतले. तुजे डिपार्टमेंटाक व्हॅल्यू उरचो ना. तूं बरो मनीस, तूं काम करपी सिन्सियर मनीस, पूण हें मातशें चॅक कर. कितेंय करता आमी तुका चड अटॅक करनात. कित्याक आमकां खबर आहा की चड तुजो तसो वेस्टेड इंट्रस्ट ना. पूण वेस्टेड इंट्रस्ट ना म्हणटना सगळें हय साहेबाक कोण नाका वयल्यान येता तें, कित्याक हड्ड्यार येतलें तुज्या. आनी हांव आतां हें सांगून तुका चड पडतो त्रास करूंक नाका म्हणून हांव आतां वतां.
रावूंक जाय जाल्यार रावता, पूण रावल्यार हांव परते हाजेर सगळें क्लॅरिफिकेशनां मागतलो आनी 2 वरां वतलीं. काबरालाक जर तें जाय, कित्याक ईच एंड एवरी क्वेश्चन जे घाल्या ताची उतरां मागीर म्हाका जाय पडटलीं. नाजाल्यार म्हाका मनान ती नांव हें सगळें तुका धाडून दिता, म्हाका उतर मागीर दी. चल राव कितें राव. Honorable Member Alesh Lawrence. बिकॉज विजय बाबान सारकें बरें सांगिलां. तो म्हणटा आपूण घरा वचपा जाय म्हणून सारकें आहा तेका. आज Friday. Speaker sir, in fact talking about fisheries, I don't want to speak for too long. Just for 5 minutes. Speaker sir, fish पडे आहा ती गोंयकार आमी नुस्तें म्हणल्यार आमकां जायना. आमी व्हडलें भाशण करता हिंगा. आनी एकलो आहा 10 PM जोकर. तेंक खबर ना की सगळीं नुस्त्या पडी मात्ता हितूंतले मनीस गोंयचे भायले म्हण. आतां तें नुस्तें खाताय आमी. एकले गोंयकार ना थिंगा. थोडे जावं उरले. मारपी आहाय ते कोण नाय. म्हाका स्वता ऑपोजिशन लिडराकूय खबर आहा कितले आहाय ते. पूण इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें, आमकां नुस्त्या सवाय मेळपा जाय. आमी कितें कोत्ताय, आमगे एफर्ट कितें. मारगांव फीश मार्केट, होलसेल फीश मार्केट आहा तो एक करूं सोदताय. म्हणजे गोंयकारां सेपरेट जावं हेंक सेपरेट ध्यान दवरूं सोदनाय. सगळ्यांक एक कोणें कोत्ताय आनी काबार करूं सोदताय. I agree. Not everything I agree with Vijay, but this part I agree with Vijay. But Vijay मातशें चड कोत्ता, but हांव चड करना, सारकें आहा तें उलयतां. Let it go on the record of the House that you have to take responsibility as a fisheries minister. Don't listen to them. एकले हाडलो, एकलो मस्तीपण करता म्हणून दुसरे हाडलो, दुसरोय मस्तीपण करता. चल्लां कितें? What is happening in the fish market? गोंयकारां येताय तांकां नुस्त्या तेंगेलें all these years एजंटांनी काडलां आनी गोंयकारांगे नुस्त्या तांकां सेकंड क्लास सिटीजन करून सोडले. तांकां काडटाय थोडो एडवान्स दिताय आनी तेंगे नुस्तें मागीर सवाय भितर घेताय 3 वरांचेर 4 वरांचेर येवन. Will you stop this? Will you give me an assurance that you will intervene there as a fisheries minister? You will take responsibility. एकला कोण नुस्त्या सवाय मेळना. हांव कोविड टायमाचेर उगडास करता स्पीकर सर दॅट कोविड टायमाचेर आमी आख्खी गाडी हाडली आनी सवाय भितर दिल्या नुस्त्याक. तेन्ना कोण नासले हे कोण नासले. तेच वेळार नुस्त्या आमगे गोंयकार नुस्त्यांक सपोर्ट करपाचो ट्रॉलर आहा तो ओनर आहा तो आमगे ट्रॉलर ओनर आहा तो गोंयकार. बाकी ते सगळे काम करताय ते गोंयकारांनी नाय थिंगा. हांव मगे एग्रीकल्चरा पासून जायत फावट सांगता की आमी आनी थिंगा आनी कोण नाय मग सगळे. वी आर एन्टायरली डिपेंडंट ऑन अ पर्सन अदर दॅन गोवन्स. सो हिंगा तूं कितें कोत्तलो? वॉट स्टेप्स यू आर गोइंग टू टेक? विल यू इंटरवीन? विल यू रायट? विल यू पुट इट ऑन रिकॉर्ड दॅट वी रिक्वायर अ separate phase for Goinkars and separate phase for fish which comes from outside? Will you do that and protect the interest of the Goinkar, Nustekar, जावं मागकार, जावं बारीक आहाय ते आमगेले? मागीर भायर बंद कर तूं, मागीर प्रॉब्लम ना. भायर कोण विकताय तांकां बंद कर. कित्याक वी हॅव गॉट अ रिटेल मार्केट ऑल्सो. लेट देयर बी सम डिसिप्लीन. कोण फ्रूट विकित थिंगा, कोण कितें विकिता कांय ना. थिंग कितें चलत तें खबर ना. तेन्ना तुका नुस्त्या मार्केट दिसना. आख्खो रोड तो थिंगसान फ्रॉम Margaon, from collectorate, when you come to the fish market and cross it across wholesale fish market, see what is happening. Take a round. Go and inspect. I will come with you. We'll go on a bike. Parikar ek pat bike an gela ni ek geno. Amgela moga ge friend geno. How is it? Dogoya me motorcycle niya. So yeah, we'll see. You see for yourself whether you can walk there. It is essential. It will go. Tu jo tere kele ani intervene jalo. At least you put something straight, or you put it on record as a minister. It will go credit for you, because you are remembered by all the good you do. Nothing is permanent in life. Even your post, even my post, nothing is permanent. But we will be remembered for this thing. You do it. Let it go on record that you are doing it. Fish testing म्हणते आजून देखो जायना. इतली बोर्ड गेली. Formalin वचे गेला आमगेलो formalin पार्टनर. सगळ्यांनी ताका पार्टनर म्हणलो. हांव म्हणतो काय म्हणना ताका. बट स्टील काय ना. आज पासून काय हे ना. खबरूच ना तेजी टेस्टिंगाची. कित्याक? वॉट इज द रिजन? एटलीस्ट रँडमी चॅक करे. लेट पीपल अंडरस्टँड. आज आमगे ऑनरेबल मेंबर उलयला दूद डुप्लिकेट जाता. करेक्ट. हांव एक सदां सांगतालो दुदान ते इवन सारी घालताय म्हणून. सी दॅट थिंग्स चेंज एज अ मिनिस्टर. We have no issues with you. Nobody has spoken anything against you. Because nobody is speaking, at least you take the initiative and do it. You will be remembered for your decision.
Don't do paralysis of decision. Write something. Put it on record. Let it go. Director of Fisheries and तेंगेले हें आहा कितें आमी नुस्तें आमी बारीक आमी तोड्यांचे बी श्रिम्स तोड्यां आमी तोड्यान बी नुस्तें घेताय तोड्यां घालपाक जावं इवन योर केज फिशींग बी जायत कोत्ताय सी दॅट इट इन्क्रीजीस सी दॅट देर आर बेटर फॅसिलिटीज हांव जायत फावट फोन मात तुका आमगे थोड्यां नुस्तें जाय म्हूण तेंको आसना वी गेट इट फ्रॉम आवटसायड समटायम्स सी दॅट वी हॅव बेटर फॅसिलिटीज देर हांवें LAQ गायल्लें LAQचेर पासून म्हाका रोबस्ट बरो एक रिप्लाय मेळ्ळो ना आय वील गिव यू द रिप्लाय एंड टेल यू वॉट इट इज आय वील नॉट इवन रेज इट इलिगल फिशींग पड चलता जावं LED की चलता तेजेर मातशें थ्रो सम लायट नॉट दॅट आय एम एगेन्स्ट एनीबडी बट डू वॉट इज जस्ट स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट अदर इंट्रस्ट ऑफ फिशरमॅन lot of people have lot of fishery जे नुस्तेकार आहाय तांकां CRZ problem you help them write to the CRZ see that the CRZ helps them traditional fishermen ahay तांकां NOCs ahay house repairers as a fisheries minister since they are fishermen you have to help them see that what they can give assistance तांकां financial assistance तांगे कच्चा houses कितें दिवपा मेळटा जाल्यार दी ही स्कीम आसलोली पयली पत्ती करूं मेळटा जाल्यार चोय कॅनो सबसिडी आहा 90,000 आनी थोड्या इट इज बीन रिड्यूस्ड ती आतां पोत्तून तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार कर आतां तांकां कम्युनिटी आहा तांकां एक बरो एक हॉल करूं मेळटा जाल्यार चोय आख्खे गोंयचे फिशरमॅन तुका रेस्पेक्ट दितले सी वी कॅन मेक अ कम्युनिटी हॉल फॉर देम डू समथींग फॉर देम इन द इंट्रस्ट वे दे कॅन हॅव अ स्मॉल फंक्शन आमी जायत्यो वस्तू कोत्ताय बट जायत्यो वस्तू तांकां करपाक आमी चुकतात खंय तरी तेंगेलें रजिस्ट्रेशन ऑफ कॅनोज ओन्ली you give permission for 10 fishermen एका कॅनोजांक ते 25 पूण जावपा जाय आतां इंट्रस्ट आहा सबसिडी तांकां एग्रीकल्चर आहा ते भाशेन जावं हें आहा तांकां कृशी कार्ड कोत्ताय ते भाशेन कितें करूं मेळटा जाल्यार तांकांय कर BPL आहाय फॅमिलीज आहाय तांकांय कितें जर तर रिलीफ दिवपा मेळटा इन द फिशरमॅन कॅटेगरी तांकांय कितें कर सबसिडी एंड वॅट आहलोली सबसिडी एंड वॅट रिएम्बर्समेंट आहलें ते रिड्यूस केलां सो तर तांकां इन्क्रीज केल्यार बऱ्या पडटा स्पीकर सर आनी जायत इश्यूज आहाय एज फार एज फिशरमॅन आर कन्सर्न तेंगेले जो बॉर्डरीचे जावं दर्यादेगेर आहाय तांकां रिटेनिंग वॉल कितें करूं मेळटा तांकां प्रोटेक्ट करूं मेळटा प्लीज डू इट इज अ गूड थिंग दॅट यू वील बी रिमेंबर्ड फॉर स्पीकर सर आनी नुस्त्या जर तर सवाय मेळटलें आनी जर तर कितें करतलें तें मार्केटाचेर सारको तुवें लक्ष घालपाक जाय नॉट ओन्ली आय एम नॉट टॉकिंग ऑफ मारगांव ओन्ली इफ यू कॅन डू समथींग it will be the interest of Goans. So many years down the line, nobody has done it. When we talk, I have been, fortunately, with the blessings of God and blessings of my people, I am here on the 4th term. I have been always raising, but nobody has been doing things. So I feel that you should, if you can do something, do it in the interest, so that the fishermen and the fish, soy mela going kar good askotle. Because the animal husbandry and veterinary services aha. Tengelo I just want to raise the issue of I just want to raise the issue of आमचे हॉस्पिटल वेटनरी हॉस्पिटल बाब विजयान उलयलां तांकां कॅटल डॉग शेल्टर कितें करूं मेळटलें डॉग शेल्टर कोत्ता आसतना देर आर डिफरंट एजन्सीज हू टेक केअर ऑफ द डॉग्स रादर ते हें बी कोत्ताय स्टेरिलायजेशन बी सॉयल कोत्ताय गिव देम सम स्पेस गिव देम अ स्पेस वीथ द डॉग शेल्टर कित्याक तांकां बऱ्या पडटलो तांकां जर तर हाडलीं तांकां एक दीस दवरपाक आनी जर तर खूंय पडलो आहा कितें आहा तांकांय हाडपाक तांकां जर तर एडमिशन करपाक बऱ्या पडटलें ट्राय समथींग देर दॅट हॉस्पिटल इज जस्ट नॉट एट जालें ना तें रेडी जालें ना थोडें उरलां 2-3 वर्सां जालीं तें तशें आहा कांय प्रोग्रेस बरी दिसती पडना तेजी हांवें तुका बरयलो आहा पासून आय हॅव रिटन अ लेटर ऑल्सो टू यू आय हॅव रिमांड यू टू पे अटेन्शन टू इट स्ट्रे कॅटलाची उलयता आसतना स्ट्रे कॅटलाक जर तर कितें करूं मेळटा देर आर सम लॅकुनस You work on it. I have not raised because other member आतां विजय उलयले तेजेर हांवें उलयना स्ट्रे डॉग्साचेर उलयलो स्ट्रे डॉग्साक आतां थोडे फीड कोत्ताय स्पीकर सर तांकां रॉ चिकन जावं फीड कोत्ताय मारगांव मार्केटां कोण कोत्ता आय हॅव नो इश्यूज दे आर डुईंग गूड थिंग बट रॉ घालपाक जायना तांकां रॉ घायले काय ना ते मागीर एटॅक मारताय दे बिकम फेरोशियस तांकां कितें उकोण घालपाक जाय ओ तांकां कितें जाल्यार करपाक जाय ओ समबडी हू वॉन्ट्स टू डू इट यू हेल्प देम एसिस्ट देम एंड सी दॅट दे गिव तो कोण चिकन लेग्स घालताय कोण आनी कितें घालताय रॉ घायले काय ना तो सुणे आहा तो हें जाता बॉयस्ट्रस जाता ताका रॉ मास खावपाक संवय जाता सो दॅट शूड बी एवॉयडेड आनी स्ट्रे डॉग्साक जर तर कितें करूं मेळटा आनी हें कोत्ता आसतना
कॅटल तें डॉग पावंड बी घालता आसतना आनी तांकां कोणाक जर दिले फॅसिलिटी थिंगा सी दॅट स्टेरिलायझेशन ऑल द थिंग्स फॉर द एनिमल्स आर गिवन चीप when you give them a facility 2 minutes I'll finish speaker sir so आणि time दाखयता हांव आनी उलयना thank you speaker Honorable Member Dr. Shetty. Speaker sir. बेगीनच पळय मातशें Thank you. पांच Speaker sir, हांव डेअरी फार्मिंगाचेर उलयतना म्हज्या कॉन्स्टिट्युशनान खूब कडेन दुधाचे धंदे आमचे शेतकरी भाव करतात. आतां जर स्टॅटिस्टिक्स पळयलो जे 2012 जे आमी दूध जे आमी हें करताले प्रोडक्शन आज ते ऑलमोस्ट 50% कमी जाला. हांवें कित्याक स्टॅटिस्टिक्स सांगता इनफॅक्ट लास्ट एक म्हयन्याचो हांव पयलींचो स्टॅटिस्टीक काडलो डेअरी हातून आमचे गोवा डेअरीचे कलेक्शन असले 38,000 लिटर्स आणि सुमुलाचे असले 14,000 लिटर आणि आमचो खरो रिक्वायरमेंट आसा तो 1.8 to 1.9 लाख आसा. इतलो कमी जाला हेचोच अर्थ कितें की आमचे जे भाव आसात ते हे डेअरी फार्मिंग करपाक फुडें सरनात. फुडें कित्याक सरनात कोणाक धंदो करपाक नाका सगळ्यांक धंदो करपाक जाय तांकां इंट्रस्ट आसा तांकां जोडपाक जाय पण तो फिजिबलच जायना तांकां इट इज नॉट तांकां फिजिबल जायना आणि तांच्या खातीर सरकारान खूब स्किमी केले आमचो मिनिस्टर आसा तो बी तांकां सपोर्ट करता. तांचो सगळ्यान व्हडलो इश्यू आसा तो तांकां ते इन्सेंटिव्स. आतां हो इन्सेंटिव्स 2012 तांकां 10 रुपया मेळटालो मागीर तो 12 रुपया केलो. हो इन्सेंटिव्स आज तांचे जे गायक जे खाण घालता ते 3 ते 4 पटींनी वाडला पण इन्सेंटिव्ह 3 ते 4 पटींनी वाडकच ना. सो तांकां तो कॉस्ट बॅलन्स कसोच जायना कित्याक आज जर खिचे एक गायीक खर्च दिसाक 425 आसा आणि ते दुधाचे तांकां गावता ऑन एन एवरेज एक गाय तुका एक 10 लिटर जर केली जाल्यार 300 रुपया आणि सपोर्ट प्रायस 12 रुपया म्हणजे 42 रुपीज तुका जाता म्हणजे तितल्याक मॅच जाता 1 रुपया सुद्दां तांकां मेळना. पण हो इन्सेंटिव्ह टायमार मेळना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलो मिनिस्टरान सांगलें आपूण 8 दिसांनी फायल क्लियर करता. म्हाका कळना तांचो खंय इन्सेंटिव्ह. आतां पोरचीच गोश्ट सांगता पोरू तांकां सप्टेंबरान मेळलेलो ऑक्टोबराच्या नंतर तांकां अजून इन्सेंटिव्ह मेळोंक ना. आतां हो इन्सेंटिव्ह मेळोंक ना मिनिस्टर म्हणटा आपूण 8 दिसांनी क्लियर करता. आतां हो गोवा डेअरी कडेन रावता की आनी खंय रावता सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक आनी आमच्या मुख्यमंत्री की तातूंत लक्ष घालचो आनी तांकां इन्सेंटिव्ह ते जे एक्चुअली जगता ते फक्त इन्सेंटिव्हसार जगता. हल्लीच ह्या सरकारान एक नवी स्कीम काडला मुख्यमंत्री सुधारित कामधेनू स्कीम 13 जुलयाक काडला. हल्ली आत्ताच म्हज्या कलिगान हांणी सांगला विजय बाबांनी सांगला. आतां हे स्किमीन तांच्यांनी इतले चेंजीस केल्यात हे स्कीम पळयशीत जाल्यार ते म्हाका शेतकरी म्हणटा आमकां ही स्किमीन कांयच करूंक जावचें ना. सगळ्यात पयलीं कितें आसली पयलीं हे स्किमीन अशें आसलें तांकां जाय तो खंय वचून तांच्यांनी आपणाक जाय तशी गाय हाडूं येता. आतां हे स्किमीन कितें केलां तांच्यांनी पक्षशाला.com म्हणून एक सॉफ्टवेअर केला. आतां हो जो कोणी सॉफ्टवेअर केला जे कोणी जे प्रोमोटर आसा हे कंपनीचे हांकां त्या गायीतल्या धंद्यातले कांय ना दे आर वेल वर्स विथ सॉफ्टवेअर. मागीर तो कसो आसा ते ॲप केला तांकां त्या ॲपाचेर तांच्यांनी गायचो फोटो पळोवपाचो आनी ती गाय हाडपाची. आतां गायचो फोटो पळोवन कशी म्हणून गाय हाडटले फाल्यां ती गाय हाडली तांकां ती ह्या क्लायमेटाक मॅच जायना ती दूध दिना कशें जातलें. सो तो तांकां फ्रिडम दिवपाचो सो ही एक चेंज करपाची. दुसरें तांच्यांनी कितें सांगलां जो शेतकरी हे स्किमीक एप्लाय करता ताका स्वताची जागा जाय. सगळ्यात कडेन स्वताची जागा खंय आसतली फॉर्म 1 and 14 जाय. केन्ना केन्ना जर म्हज्या आज्याची म्हज्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीचें आज्याचें नांव आसा आज आमी इतली फॅमिली वाडला म्हजें नांव सुद्दां थंय नासतलें मागीर त्या भुरग्यान कशें करपाचें. आनी खूब लोकांनी आमच्या शेतकऱ्यांनी कितें केलां कोणाचें लिजार घेतला भाड्यार घेतला भाड्याची जागा घेतला आनी हें करता. सो हो एक पॉयंट तांच्यांनी करपाक जाय. तिसरो कितें आसा हे स्किमीचेर फक्त 10 गायीच हाडपाक शकतात. पयलींच्या स्किमीन कितें आसलें 10 जर गायी हाडले जाल्यार 90% सबसिडी आसली. 11 ते 20 गायी हाडल्या जाल्यार 75% सबसिडी आसली. 21 ते 100 हाडल्या जाल्यार 50% सबसिडी आसली. तांचें म्हणणें कितें आसा ह्या 10 गायींनी तांकां काय प्रॉफिटच जावचें ना. प्रॉफिट जावपाक मिनिमम 3 वर्सां लागतली. सो हो जो नंबर आसा तो 10 तो तांचो वाडोवपाचो. आनी हांच्यांनी ते कितें सांगलें पयलींच्या स्किमीन इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें आसलो कितले लिमीट करूं येता हांगा तांच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर फक्त 10 गायीकूच केला म्हणजे तांच्यांनी बिझनेस फक्त 10 गायी पुरतीच करपाचो. अशें करून ऑलरेडी आमचे मिल्क प्रोडक्शन जे आसा 2012 आनी आतां इतले कमी जाल्ले आसा 50% जाला. ह्याच्या फुडें आमचे नवे भुरगे कोण रावचे ना. हांव परत ह्या हावजान एकदां सदांच सांगता खंयचीय स्कीम जर सक्सेसफूल जातले जो पर्यंत आमचे यंग जनरेशन ह्या धंद्यान जॉयन जायना तो पर्यंत हे तुमचे खंयचेच स्किमीज हे जावचे ना. मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तांच्या डिपार्टमेंटान हाचेर खरीच स्टडी करपाची गरज आसा.
प्लस जी मेडिसीन एसेन्शियल मेडिसिन्स आनी तांकां न्यूट्रियन जातात जी गव्हर्मेंटान प्रॉमिस केली ती ही मेडिसीन ह्या त्या शेतकऱ्याकच विकत घेवची आसता तुका. प्लस तांकां पशुपालन स्किमीच्या अंडर तांकां इन्सेंटीव आसा तोय तसो डिले जाता. सो हे तेंचे सगळे जे गोष्टी आनी 2च मिनटां हे सगळे जे गोष्टी आसा ते तांचे सिरियसली घेवपाक जाय. प्लस म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक वेटनरी हॉस्पिटलाक फावंडेशन स्टोन घातलेले लास्ट असेंब्लीत ह्या बरें आयिल्ले ब्रेकींग सुद्दां की मुळगांवां आमचें वेटनरी हॉस्पिटल जाता. आजून कांयच जायना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां, मिनिस्टर प्रयत्न करता बेगींतल्या बेगीन तें हॉस्पिटल सुरू करपाचें. ऑलरेडी तांकां WRD डिपार्टमेंटान 17,000 स्क्वेअर मिटर जागाय दिल्ली आसा. हांव मिनिस्टराक दुसरें म्हणजे एक फॅक्टरीज आनी बॉयलर डिपार्टमेंटा खातीर मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता. तर त्यांनी एका रुलान जो रूल आसा प्रोविजन ऑफ एक्ट 1948 सेंट्रल एक्ट नंबर 63 हेतून थोडे चेंजीस अमेंडमेंट केला. आणि अमेंडमेंट कितें केला की लेडीज रातचे काम करू शकता 7 PM to 6 AM केस टू केस बेसीस विथ तांकां स्पेशल प्रोविजन. सो एक बरी गोष्ट आसा कित्याक लेडीजांनी तांकां जर कोण इंट्रस्टेड आसा जाल्यार ती करपाची. पोल्ट्रीचेर उलयतना म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय आमकां देर इज अ ह्यूज नीड. आमकां एकूच मिनट घेता तांतयांची आनी कोंबडीची गरज आसा. पण आमच्या हितून जे पोल्ट्रीक तांकां 100% सप्लाय कितकेशेच पोल्ट्री बंद पडला तातूंत तांकां रिक्वेस्ट करची. आमचो माननीय मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण जावपा जाय. हे धंदे जो पर्यंत आमी प्रमोट करना भुरग्यांक आमी प्रमोट करना तांकां सपोर्ट करना तो पर्यंत आमी स्वयंपूर्ण कशेंच जावचें ना. सो पोल्ट्रीक तांच्यांनी परत एकदां तांकां आनी ही जी स्कीम करता स्पेशली कामधेनू स्कीम बी हे करता सगळ्या स्टेक होल्डरांक घेयात. जो पर्यंत आमी शेतकऱ्यांक काम करता त्या स्टेक होल्डरांक घेना तेंचे प्रॉब्लेम असू जायना तो पर्यंत हे खंयची स्किम्स घेवंक जायना. थँक्यू. ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशन कितलो वेळ जावो तुका? 10 मिनटं 15 मिनटं 15 मिनटां. Huh? Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the Fisheries Department, जे budgetary provision जे केला Speaker sir, it is 17.26% below the revised estimates of 22-23. And fishing industry or fish is the main source of self-employment going karank. And more than 30% of the Goan population banks on it. It is therefore the prime duty of this government to restore with new ideas to the business rather than the same traditional ideas and make this, Speaker sir, self-sufficient. The government or Sarkaran, maka dista, they should help this community more financially by imparting into new scale into the trade. जे new ideas जे आहे. म्हाका दिसता traditionally only we have been looking at this fisheries department. This government or this ministry has failed to get new ideas into this fishing industry. Speaker sir, with regards to the fresh water fish culture, now Speaker sir, this also needs to be increased to increase the inland fish production. You need to look at this thing very seriously. Speaker sir, brackish water aquaculture you need to develop eco-friendly means with this brackish aquaculture. All your schemes in your performance budget, Speaker sir, it will be appropriate, I feel, after looking at these schemes, to give wide publicity, to attract people to this profession. Ani हे केल्यारूच हे जे आज unemploymentak म्हाका दिसता जो figure is shocking to see that Goa has one of the highest unemployment index as certified by the Niti Aayog. I believe that by creating self-employment opportunities, and the Fisheries Department has a huge scope to create this. Geo scheme hai to gelo, a lot of people, they think hardships are to avail this scheme. It is not very easy. They are not user-friendly, not very easy. So I think you need to classify this, come with some solution and basically, Speaker sir, make it more user-friendly.
Village awarenessaचे म्हाका दिसता ह्यो स्किम्यो जायत्यो आहाय डिपार्टमेंटान, but most of the people are unaware. So how you will go about it so that maximum people get benefit of this and become self-employed? And Speaker sir, the fishing industry, it provides, as I said, employment to large goans. Now, 5% of our working population is engaged in these fisheries industries. And amgelo staple diet, sheet kodi and fish is the staple diet of 90% of the local population. Speaker sir, fish also is an integral part of the Goan cultural lifestyle. And that is the reason why you have to look at more sustainable exploitation, preservation and conservation. These are three concepts of this natural resource requires out-of-the-box solution. You have to look at not at the traditional ways of how you look at it. Through so many years, you have to think of something that you would do out of the box. Speaker sir, our fishery ministry or the minister works with the short-term objective. The objective is short-term of providing assistance to fishermen. Honorable Minister. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the House sitting of the House by 1 hour. Speaker sir, The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, our fishery minister, as I said, the objective should be that हे जे फिशरमॅन आहाय तांकां प्रॉपर एसिस्टन्स मेळपाक जाय. जे जेटी आहाय आज कितल्यो तेंगेल मेंटेनन्स जाला. जे आज एक मुद्दो येयलो आमगेले जे एमपीटींत जी जेटी आहा traditionally how many years these jetties need to be repaired? Why, Speaker sir, are these fishing community people not supported? Some subsidy schemes are there and operating, but the ban of fishing, हे म्हाका तुजे मुखार एक नोंदणी हाडपाक जाय की चे हे LED चे. I had spoken in my budget speech as well. Your view is completely different from what the central minister says. So I think you should give the status on this LED because your views are different compared to the central ministers. Because now this government, je nustya sogle uloyla inga, you all have failed to provide fish, and it is impossible today for the common man to get fish at affordable prices. Je mugele ek LEQ ashille regarding mobile van scheme, bond zalya. सकाळी बाब दिगंबर कामतान सांगला एक वॅन एक कॉन्स्टिट्युएन्सी जातले म्हणून. हे जावपाक शकता काय? जे फायनान्स तुका आहा काय हे करपाक? कित्याक तुगेले जे बजेट तुका दिला तेच 17% उणी दिला. स्पीकर सर, आय बिलीव ही शेतकोडी जी आमगेली आहा हे लोकांक सगळ्यांक सवाय आनी सगळ्यांक ताजें मेळपाक जाय. स्पीकर सर, फॉर्मेलिनाचो एक इश्यू येयलो. नाव म्हाका दिसता हो तुज्यान रिजॉल्व करपाक तुज्यान जाता. कितको कोतलो जे फूड टेस्टिंग लॅब जे जावपाक जाय आशिल्लें कित्याक बंद पडलां? तुवें हे म्हाका दिसता जे मंत्री आहाय दोगांय कॉर्डिनेट जावन हें जावपाक जाय. कित्याक इट इज अ रायट. आनी जेन्ना हे नुस्त्या समज हे फॉर्मेलिन जावन येता गोंयकार आज सेफ ना, हेजेरूय तुवें म्हाका दिसता आज एक उलोवपाक जाय. जे फिशींग कम्युनिटीचे जे स्कीम आहाय स्पेशली डिझल हेजेर हांव उलयतां. यू हॅव जे म्हाका दिसता सबसिडी आनी तशेंच जे यू हॅव फेल्ड टू प्रोवायड जायते जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर. ट्रेडिशनली म्हाका दिसता एक उदाहरण तुका दिता. जे रिटेनिंग वॉल आहा एट द माउथ ऑफ रिवर साल एट बेतूल, आय थिंक दीस नीड्स टू बी कन्स्ट्रक्टेड ऑन प्रायोरिटी बेसीस. हें तुवें प्रायोरिटीचे घेवपाक जाय. दुसरें जे टॉयलेट आहाय जे जेटीचे फिशिंग जेटीचे जे रेस्ट रूम आहाय दे आर ऑल इन पथेटीक कंडिशन्स. स्पीकर सर, देर इज नो कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटीज. द गव्हर्मेंट ऑल्सो नीड्स टू ऑर्गनायज वर्कशॉप्स जे टू अक्वेंट द फिशरमॅन एंड ऑल द पीपल इन द फिशिंग इंडस्ट्रीज विथ एडवान्स फिशिंग टेक्निक्स. हे म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हें डिपार्टमेंट चुकता. स्पीकर सर,
ट्रेडिशनल आमगेले जे रापोणकार आहाय तेंगेलेय मागणी आहाय म्हाका दिसता तुजे बरी ते येताय वर्सा वरोस येताय मेमोरेंडम घेवन येताय लेट अस हेल्प देम दे आर म्हाका दिसता ट्रेडिशनली हॅविंग दीस प्रॉब्लम्स फॉर सो मेनी इयर्स let us also look at their interest because their scope is for a limited time. पावसाच्या दिसांनी जेन्ना हे ban आहा they come into picture so they also need to be protected. Now speaker sir जे बाब विजयान सांगला आमकांय तुमगेलो इश्ट आनी तुमी कलीग बाब जुजे फिल्पान जे म्हाका दिसता तुजे लागीं मांडला हे डिझल सबसिडीचे जे 30,000 लिटर ऑन 30,000 लिटर्स स्पीकर सर जे गोवन fishermen are getting reimbursement on VAT. This has to be increased to 90,000. दुसरे स्टेटी महाराष्ट्रांत कर्नाटकांत हे जाता. So I believe this is very important that this reimbursement has to be increased to support this amge Goenkar traditional trawler owner. Speaker sir, speaking on the animal husbandry and veterinary services, Speaker sir, in your performance budget, your main agenda of the department is to improve the genetic merit of our indigenous cattle. That is one of your agenda. Development of veterinary and health centers, that is your second point. And third is dairy, poultry and goatery, you concentrate on that. Fourth is the feed and the fodder development. And thus, Speaker sir, all these that are stated, all these objects that are stated have to be strictly implemented so that these schemes or your department functions. Now, Jay, I agree with what Dr. Chandrakant Shetty has said. Unless the youth are attracted to these schemes, these departments, because your department will not function. Here also, there are schemes that are mentioned that are not user-friendly. I believe you need to tell the House how many dispensaries are functioning with full infrastructure in this Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services. Speaker sir, somehow this government je financial support due pakzai, it has to be enhanced so that, Speaker sir, feed and fodder prices have gone high. You need to support these locals that are in this industry. Speaker sir, je Goa dairy je position je aha, म्हाका दिसता हे गोवा dairy, they are getting a raw deal from the government. Speaker sir, there is a failure. If you look, Speaker sir, jenna or to ensure that the adequate जे दूध गोंयकाराक मेळपाक जाय तें production जायना. आनी म्हाका दिसता हे support price जे what you are providing to farmers is 40%. This has to be increased to 60%. Tinga there was political interference. आणि थिंगाचो तो जे एडमिनिस्ट्रेटर आले तांकां भायर उडयले. जे म्हाका दिसता कॉर्पोरेशनाचें बिल हाडलें आनी तांकां भायर उडयले. आतां स्पीकर सर, after the administrator has been appointed, there is a total failure. जे आईस्क्रीम फॅक्टरी चलताली ती बंद आहा. जे कॅटल फीड जे हो युनिट आहलो तो बंद आहा. Speaker sir, milk production has dropped and due to unavailability of this cattle feed to these milking animals. Your department also, Speaker sir, has failed to handle the stray dog and cow maintenance. जे चलता आज, Speaker sir. म्हाका दिसता हो एक मोठो प्रश्न लास्ट असेंब्लीन आमी एक 0R मेन्शन केल्ले. आनी जे we have gaushalas, and if you look at the cattle maintenance today, Speaker sir, it is on all the roads of Goa. All the villages, road accidents have taking place. I think, Mananiya Mantri in Ejer, you say that you have given it to NGOs, but I believe that you have to take personal interest in this because this maintenance is increasing from day to night. Because this government has also failed to provide healthcare facilities to dairies, poultries in the state. This government also, Speaker sir, has failed to make veterinary services it is effective जावपाक जाय. Somehow, Speaker sir, they have failed. Sterilization of dogs जे सगळे उलयले. जे NGOs आहाय तांकां जे support मेळपाक जाय, they are complaining that they are not getting the required support from the government. Animals shelters जे आसपाक जाय, they need to be set up, they are not there. Your government has also failed, Speaker sir, to initiate these schemes
I also request, I am Goa Dairy and Magla, I demand that the Honorable Minister should conduct an inquiry into the affairs during the administrator's tenure. Speaker sir, speaking on factory and boilers, Speaker sir, this budget provision also is 3.16% below the revised estimate. Now, what is your vision in the factories and boilers? Speaker sir, the vision seems to be like it has to be with the improvement of and safety and the health and the welfare for the working conditions of the workers. Now, you need to upgrade this industrial hygiene. There are several malpractices, Speaker sir, that happen in this particular department, and this government, Speaker sir, has failed to control blast leakages. एक उदाहरण तुका दिता. जे कुंकोळच्या गावांत जे बाब विजय सरदेसाईन सांगला अमोनिया लीक म्हणून व्हडलो बोवाड जालो आनी तुगेले ऑफिसर थिंगा येले and I took review from the collector and the collector said that the matter was very serious. Polices were there, fire brigades were there, everyone was there. And to get the officer Bito Janna Gelo, he spoke to me. I asked him what is the matter. He said that it is very serious matter. But Janna ek o doran ek oran kit jalte mag hobar na to pot mai modu lagalo ki everything is in the permissible limit. Speaker sir, I think in this in particular industrial estate in Kunkolim, I can share with you because it is my constituency. Policia disak ek labor zo maga dista because there were no safety measures taken. Rod oson to melo. I think in 3 months there is 1122 deaths. You need to look at this very seriously. I will also write to you, Speaker sir. There are no periodic checks of various industrial estates all over Goa. You need to ensure that the said units have complied with proper safety measures. Helmet nai, gloves nai, kai na sarke, Speaker sir. Ye maga dista tuye tharya galpak jay. Je tugele LAQ reply ha. एक LAQ reply है that shows that there are 11 vacant posts. 11 vacant posts that shows of a certified surgeon, program officer, inspector of boilers, audiometry technician, driver, UDC, LDC. Speaker sir, itle post to gele empty. Why don't you fill them? How will your department work? How will it function? So basically, Speaker sir, I feel that this department, there is a failure and there is no preparedness of this department on the factory and boilers to handle disasters. Je mock drill je chalte. Speaker sir, whatever mock drills that happen, these mock drills, the exercise that is carried out, the residents laugh. At what type? They are mocked. These mock drills are mocked by the residents. So Speaker sir, chod uleina, ab kabrala koi ospa solya osa jay begi. So Speaker sir, and how magta mantri koden, I think we have not pressed much, but I expect a positive solution to this. Thank you, Speaker. Honorable Minister. Speaker sir, reply ubar avta astana demand number 59, Inspector of Factory and Boilers. He factory and boilers ape, he department asa. We are the regulator of this factory and boiler. And as per Factories Act 1948, Central Act, and 1920, तेजा प्रमाणे आमी हे फॅक्टरींग जे आमचे मेन ऑब्जेक्ट आसा तो various rules and regulations made there under for the implementation, manufacturing, storage, impact, hazardous chemical rules. And under the above status functioning, inspector mainly includes conducting inspection of factories and boilers situated in the state of an act of regulator. And to ensure the safety, health, welfare and monitoring working hours and working condition of the Speaker sir, जे सेंटर हेच्या प्रमाणे आमी ते काम करता आणि हे करता आसतना जर एडिशनल जर कितें आमचे रिफॉर्म्स आहा जाल्यार नायट टायमाक हे करपाक महिला वुमन्साक तर तेच पळयता. तेज्या बरोबर ज्यो फॅक्टरी आहा हे सांगल्या प्रमाणे आमचे काम करता म्हणजे थोड्यांचे ऑडिट जे आसता ते 2 वर्सांनी करता, 3 वर्सांनी आणि 5 वर्सांनी.
आनी जो हॅझर्डस आहा ह्यो 2 वर्सांनी करता. आनी हें करता आसतना तितून आमी मदीं इन्स्पेक्शनां एक करता ज्यो हॅझर्डस आनी सिरियस आसता पळय त्यो. आनी स्पेशली जेन्ना आमचे हेंनी सांगलां की आमी वर्करांक ट्रेन करता 1-2 दिसाचे 3 दिसाचे. सुपरवायझर आहा तांकां 1 म्हयन्याचे ट्रेनींग आसता आनी डॉक्टर्स आसता तांकां 3 म्हयन्याचे आसता. आनी हे जवळ जवळ जे हेका रिप्लाय करता आसतना कार्लोस आमचे हल्डनचे आमदार आसात तेंच्यांनी जवळ जवळ 5733 वर्करांक ट्रेन केल्ले. आनी तेंचो एकूच प्रश्न आहा तो जो हें आसता भुरगीं आसतात आनी तेजे आवय बापूय जावं कोण कामाक आसा तेंचे ते एकूच आमी ना ते लक्षांत घेता. आनी हेज्या बरोबर जे वेंजीन बीन सांगलां पळय एक्सिडंट हे फायर डिपार्टमेंट पळयता. पूण जे वर्कराची सेफ्टी जी आहा हे आमी पळोवपाची. आनी ऑपोजिशन लिडरान सांगल्या प्रमाणे जे 2 इन्सिडंट जाले आनी आतां लेटस्ट कुंकळे जाला तो बरोबर आसले की आमी तो सादारण 15 दीस तांकां बंद दवरलो. ते सेफ्टी गार्ड्स नासले आनी एक मनीस थंय कॅज्युअलिटी जाली. आनी ह्यो 2-3 ज्यो जाल्यात हे आमी कॉग्निजेबल घेतले आनी तेंचेर केसी रजिस्टर जाल्या. केसी पोलीस कंप्लेनूय केल्ली आहा आनी आमच्या प्रमाणे आमी ते सगळे रेग्युलर जाल्या उपरांतूच ताका ते स्टार्ट करपाक दिला. तेजे बरोबर डिमांड नंबर आनी दुसरे आमचे वास्कोचे आमदार हे आमचे संकल्प आमोणकारान पळय रेज केला ते अमोनिया टँक आसा ही ज्युरिडिक्शन ऑफ MPA येता आनी ते प्रोहिबिटेड एरिया आसल्या कारणान आमकां ते इन्फॉर्मेशन गावना. तरी सुद्दां तुमी धाडल्या उपरांत आमी तांकां रिप्लाय मागून घेतला आनी तो तुमकां क्वेश्चनाक रिप्लाय केला आन्स्टार क्वेश्चन. दुसरो डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री आहा पळय ही चडशे जे आसा मेंबराचे आसा ते स्टे कॅटल आनी स्टे डॉग्स. स्पीकर सर स्टे कॅटलचे हे आसा पळय एक्ट हो आमी पावर पंचायतीक मॅन्डेटरी पावर आहा तो पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीक दिल्लो आहा. आनी हें चडशें तेंच्यांनी मॉनिटर करपाचें. आयज आमी पळयता की ओन्ली 35 पंचायतींनी आमचे कडेन MOU केला आनी म्युनिसिपालिटीन 3 म्युनिसिपालिटीन करूंक ना. पूण हें करता आसतना हे चडशे पंचायतींनी करपाक जाय. जी कॅज्युअलिटी जाता एनिमल हजबंड्रीच्या हितून कॅज्युअलिटी जाता हे सगळे आमी जे डिमांड पयशे हे आसा फायनान्स हे पंचायतीक दिता. कारण प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वार्डान म्युनिसिपल एरियेन आमी डिपार्टमेंट ते सगळें कांय करूं शकना. म्हणून हे आमी केलें ना. तेन्ना हांव सगळ्या मेंबरांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्या जे एरियेन जे पंचायती जावं म्युनिसिपल एरिया आहा जाता तितके बेगीन तेंच्यांनी तेंचे कडेन MOU करचो आनी तो MOU केल्या उपरांत हे स्टे कॅटल हेजे सगळ्याचेर बऱ्या पैकी बंधन येतलें. आनी हें येता आसतना चडश्यो गोशाळा जवळ जवळ 7 गोशाळा आहा आनी सगळे गोशाळा रेडी आहा की जे तुमी कॉन्टेक्ट केल्या उपरांत ते उखलपाचे सगळो खर्च आनी जे आमी पयशे दिता ते पंचायतीक दिता जावं म्युनिसिपालिटीक आनी ते आपल्या हितून तेंच्यांनी डायरेक्ट तांकां फारीक करपाचें. आनी युटिलायज सर्टिफिकेट दिल्या उपरांत आमी परत तांकां पयशे दितले. आनी हें करता आसतना चडशा लोकांची डिमांड आसलो की 24/7 दुसरे 24/7 आमी आतां फाल्यां टेंडर जातलो 3 एम्ब्युलन्स येतली. एक नॉर्थ एक सावथ आनी एक सेंटराक. ही एक्टिविटी जातली तेन्ना हे स्टे कॅटल जर आमकां सिरियसली आमी तर ते इम्प्लिमेंट केले जायत जाल्यार खंय तरी आमी हे सगळे स्टे कॅटलाच्या हेजे वचून वयतले. आतां दुसरे स्टे डॉग्स आहा हे जशें विजयान पासून सांगलां की वाटेर हाडून सोडटात बीन म्हणून बरोबर आहा. हे लोक वाटेर पप्सांक सोडटा जेवण घालता हे खंय तरी बंद जावंक जाय. आनी हें करपा खातीर पयले सुवातेर आमचे जे मिशन रेबीज आहा गोंयान आमी फ्री रेबीज जाल्ले आहा. आज गेल्या 3 वर्सां जाल्यार आमकां एकूय रेबीज पेशंट गावोंक ना. पूण तेजेर ना रावता आमी सिरियसली मिशन रेबीज राबयता. तेज्या बरोबरूच जे स्टॅरिलायज करूंक जाय स्ट्रे डॉग्सांक
हे आमचे कडेन 2 NGOs आहा आनी आमी तांकां बऱ्या पैकी पे करता. पूण फक्त कशें आहा की ज्यो पंचायत एरियेन जावं पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा तेंच्यांनी खंय तरी मातशें सिरियसनस घेवन ते आपापल्या भागान कॉन्टॅक्ट करून तेंच्यांनी घेवचें. हांव तुमचे कडेन मागतां की ज्या भागान हे NGOक धाडूंक जाय, स्टेलायज करूंक जाय, जाल्यार हें आमी खंय तरी डॉग्स पॉप्युलेशन कमी करतले. कारण एज पर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स आमी खंयच्याच डॉग्साक किंवा खंयच्याच हेका आमी ह्या एका जाग्या वरसून दुसऱ्या जाग्यार व्हरून सोडूंक शकना. जरी आमी स्टेलायज केले जायत जाल्यार ते ज्या जाग्या वरसून तांकां शिफ्ट केल्या त्याच जाग्यार हाडून तांकां रिप्लेस करपाक जाय. ह्या खातीर हो मेजर जो इश्यू आहा हो आमी सॉल्व करचो पडटलो. तिसरें म्हणजे ज्यो स्किमी आमच्यो आहा बऱ्या पैकी स्किमी आहा आनी ज्यो फार्मिंग्स आहा जेच आमी आतां उलयता कामधेनू स्कीम गेल्या कितक्याशा वर्साचो अनुभव आहा कामधेनू स्किमीक की खंय तरी परचेस करता आनी जेन्ना तेंचो दुदाचो आउटकम कमी जाता ह्यो एक्सपिरियन्स येयल्या उपरांत ही आमची मुख्यमंत्री सुदारीत कामधेनू आमी केल्ली आहा. आमी ही अशी केल्ली आहा की जे बेंगलोरचे एनपॅनल केल्ली आहा पार्टी ताका आमी कितें केल्लें आहा की हांगा रावन हांगा तुमकां तो फोटो दाखयता लॅपटॉप दाखयता तो जनावर हाडून हांगा दितलो आनी जर दुदाक फाटी फुटे जाले कमी जास्ती जाल्यार तो हांगांतल्या हांगा दुसरे रिप्लेस करतले. ही ते तशी आमची हेजे कामधेनूची स्कीम आहा. आनी जशें वांगडा तशें थोड्या मेंबरान उलयलें की 20-30 ना 10 घेतली जाल्यार हें जाता. कारण जास्ती घेतल्या उपरांत खंय तरी मदल्या मदीं खंय तरी बऱ्यो गायो बीन आसना म्हणून ते फार्मर लॉसान वयता. आनी दुदाचो जो चडशा मेंबराचो हें आहा दुदाचें बिलां जायना जावं प्रोडक्शन जायना. आमचे कडेन स्किमी आहा, आमचे कडेन ट्रेन करपी आहा, आमी डॉक्टर सर्वीस म्हणटा 24 hours आमचे आहा. प्रत्येक डॉक्टराचे क्लिनिकान हे नंबरूय दिल्ले आहा. 24 hours आसा पळय नोडल ऑफिसर आमचो आहा तेंचे आमी नंबर दिल्ले आहा. खंयच्याय टायमार तांकांय कॉन्टॅक्ट करचे. म्हाकाय सुद्दां केलें जाल्यार हांवूय ती सर्वीस आमी लोकांक दितले. आतां उरलें म्हणटा ती सबसिडी हेजेर विचार करुया. कारण खरोखरच ते शेतकार आहा ते खूब त्रास काडटा आनी ते करूंकूच जाय. आनी जे रिक्वेस्ट आहा हेजो की बिलां लेट पडटा ते आमचे कडसून फायनान्सान बीन गेल्या उपरांत आमी ते फॉलोअप करतले आनी तेज्या प्रमाणे ती बिलां फारीक करतले. तिसरें उलयता आसतना आमी फिशरीजचेर उलयता आसतना हय दुसरें जशें आमचे डॉक्टर शेट्टीन उलयलें की हॉस्पिटल आमी ते रोखडेच तुमचे आनी चिखली हॉस्पिटल जाता तितके बेगीन बांदून घेता. तेज्या बरोबरूच आनीक 2 सांग्या आमी ऑलरेडी WRDची जमीन घेतल्या थंयसरूय एक हॉस्पिटल बांदतले. तुयांनी आमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची जमीन मागल्या थंयसरूय एक 4थें मारूंक सोदतले. जे तुमची अपेक्षा आहा की लोकांक बऱ्या पैकी सर्वीस गावूंक जाय म्हणजे ती दिवपाचे आमचे प्रयत्न आहा. आनी दुसरें फिशरीजचेर उलयता आसतना फिशरीज जशें सकाळीं डिस्कस केलां ते एक भाग जालो. दुसरो भाग जो आहा की प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजनेन जवळ जवळ 20 हे आहा प्रोग्राम्स आहा. आनी बायोफ्लॅक आसूं जावं आमचे ऑर्नामेंटल फीश आसूं सगळ्यो भाशेच्यो सबसिडी हे आहा स्किमी आहा. आनी ह्या खातीर आमी बऱ्या पैकी प्रोग्राम करतात. आनी हे प्रोग्राम करपाक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आमचे कडेन 36 सागर मित्र आहा आनी हेंच्या अंडर आमी खुबशे ट्रेनींग करता प्रचारूय करता. आनी हें करता आसतना जाय आमकां भुरगे फुडें येयल्ले आनी हे स्किमी खातीर प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजनेन केज फार्मींग आसूं मसल फार्मींग आसूं सी वीड्स आसूं आनी हें जर कोण करता आनी तुमकांय दिसता खंयच्याय गांवांत जाय जाल्यार डिपार्टमेंटा कडेन आमचे स्टाफ आहात ट्रेनर आहात ते त्या गांवांत जावं वॅल्यू एडेड बाकीचे जे हे आहात बारीक बारीक वस्तू करपाक ते सुद्दां दिवपाक त्या मतदारसंघान जावं त्या गांवांनी वचून ट्रेन करपाची आमची तयारी आहा. आनी हें करता आसतना हेजो जर आमी हें सगळें केलें जायत जाल्यार बायोफ्लॉक बीन केलें जायत जाल्यार बऱ्या पैकी आमकां प्रोडक्शन गावतलें. आनी हेजे जेट्टीचेर उलयता आसतना जे कुटमण जेटी म्हाका दिसता आमच्या आमदाराक खबर आहा टॅक्निकल जो ट्रेन वॉल आहा हो कित्या खातीर उरला एक तो रिपोर्ट जाय म्हणून.
कारण चड वर्सां जालीं तो जो प्रोफेसर कोण आसलो मद्रास IITचो तो अमेरिकेक गेल्लो. जर आमी ते काडून दुसऱ्याक हे करून स्टडी करूंक दिले जाल्यार ताका 6 म्हयने लागतले. सो तो आतां येयल्या उपरांत ताणें सांगला आपूण रोखडेंच करून दिता म्हणून. तेन्ना कितलो वेळ लागतलो? तो हाय लेवल टेक्निशियन, तो जेणे पयलीं रिपोर्ट सबमीट केल्लो ते चड टायम बाउंड जाला म्हणून ते हितून एनवायरमेंट हे केला दुसरो दिया म्हणून. तो ऑलरेडी प्रोफेसर आहा, तो अमेरिकेक गेला, ताका कॉन्टेक्ट केला आमी. तेणें येयला की आपूण करता म्हणून. आनी तो केल्या उपरांत रोखडेंच ते आमी ट्रेनिंग हे वर्सा जातले हे टर्मा ना लेटेस्ट आतांच सांगला ताका. तो येतलो येयला आसतलो ह्या 8 दिसांक येतलो. दे वील फॉलो अप दॅट मॅटर. आनी ते टॉयलेटाचे तेणी सांगलेले 50 टॉयलेट. तो कितें जालें रिटर्न कित्याक केल्ली की JSI तेजो आमी सुलभ शौचालयाक दिल्ले, तो तेंचो रेट वाडल्या उपरांत तेणी परत हे केला. ते ऑलरेडी फायल आमी मूव केला. तूंय फॉलो अप करताय तेन्ना ते 50 टॉयलेटाचे आमी बेगीन करतले. ओके. हय. दुसरें म्हणजे मेन एश्युरन्स म्हणजे एक मेन जशें सांगला एज अ पब्लीक इंट्रस्ट. विजयान एक सांगला की सबसिडी सबसिडी आहा वेट सबसिडी आहा. हांव CMA कडेन डिस्कस करता. आनी मागीर एक ट्रेडिशनल जे ट्रॉलर ओनर आहे, यू ऑल गिव देम सबसिडी ऑफ 30,000 वेट रिइंबर्समेंट. सो आता कितें जाता, ऑल इन कर्नाटका, अदर स्टेट्स, दे गेट अप टू 90,000 लिटर. सो यू शूड ट्राय एंड हेल्प देम, नो, इनक्रीज दॅट सबसिडी. ना सो ते मागीर ट्रॉलर ओनर जे आहे तेंगेली, you will you increase it? Then they get up to only 30,000. Then 90,000 is okay, no? You should not. They are going through several losses. Yeah. My CM Bab is agreeing to it, Minister Bab. Study itli aur sadale mare kote tumi. And study ki, you should look at it seriously. Ar tuke friend mo to Jose Filipu. Tu kitle pusa sangil mo tene. डिस्कस अरे माग फोन कम बॅक. दुसरे विजयान सांगल्या प्रमाणे आमी फिशरमॅना कडेन ट्रेडिशन आहा तेजे कडेन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करपाचो. हांव एश्युरन्स दिता की हांव तेंचे कडेन डायरेक्ट संपर्क करतलो म्हणून. त्याच बरोबर जे अरे तुवें ते स्टॉप सद्या स्टॉप जालो आहा न्हू ती सबसिडी. ते ऑलरेडी गेल्या वर्सा स्टॉप जाले. आं लास्ट इयर. होय रे मागीर मेळटले ती सबसिडी मेळटो तांकां. नाही पयली बिफोर नोटिफिकेशन आहा दॅट वील बी क्लियर्ड. ना बट आनी मुखार नाय कांय ना. आनी स्टडी करता डिस्कस विथ CM. CM तूं CM सांग मरे तूं हेजेर कितें सांगला. अरे दिस अ सिरियस इश्यू. एकू हें दी मरे वील विड्रॉ आर डिमांड्स. तूं अश्युरन्स दी आमकां. चल वीथ आर कट मोशन. चल तें अश्युरन्स दी मरे CM. स्टडी तुवें जे सजेशन दिलां स्टडी कोते म्हण थिंगा आसताय बायलें. कितू स्टडी करूं जाय तुका आतां. कितून देड ऑपोजिशन लिडर दुसरें कितें म्हणटा की तुवें जे सजेशन दिलां वायड पब्लिसिटी करूंक जाय म्हणजे स्किमी आहा आनी लोकां पर्यंत पावोवंक जाय. एश्युअर करता की वील स्टार्ट दॅट पब्लिसिटी बीन करून आमी तशें कॅम्प बीन तशें करून अवेरनेस करून हें करता. ऑपोजिशन डिस्कस थांबूया न्ही डिस्कशन चर्चा थांबूया न्ही. आनी ते आमचे ते मोबायल व्हॅन स्कीम तेजेर उलय ते एक कॉन्स्टिट्यूट ना सी मोबायल व्हॅन आहा पळय अजूनय अजूनय आमचे प्रायम मिनिस्टर संपदा योजनेन 40% सबसिडी आहा. थ्री व्हिलर आमी गाडी अजूनय दिता. सो आय रिक्वेस्ट टू रिमूव द कट मोशन, विड्रॉ द कट मोशन. येस जालें न्ही. विड्रॉ करता न्ही. जालें मरे जालें. विड्रॉ करता न्ही. सबसिडी बंद आलो काय ना. स्टडी कोण येईल म्हणटरी मागीर आमी स्पीकर सर फुडें ग्रुप एक्सिडेंट इन्शुरन्स पॉलिसी आहा. सो ती 60-40 आहा. ती तुवें ते क्लॉज घायला ओन्ली फॉर गोवन लेबर्स म्हूण. पूण ट्रॉलर्सांचे गोवन लेबर्स ना न्हू. ना ट्रॉलर लेबर आहा ते ना. बरें तो स्पीकर सर तूं 40% घायना. तूं 40% चर्चा हांगा थांबूया.
तूं 40% घायना ते ओनर घालपा रेडी आहे क्रोज बाब चर्चा थांबूया न्ही हांगा सर ती एडवांटेज वयता आ हे सांगा चर्चा हांगा थांबयता हांव स्पीकर सर तू चर्चा आतां फॅक्टरीन तुल्या सगळें ESI फेसिलिटी मेळटा येस सगळे गोंयकार आसा दिले मरे विजय तुका मंत्र्यान दिले येस आं चर्चा हांगा थांबया आतां वळेरी क्रमांक 6 अ ब क ड आनी ई दिल्ल्या संबंदीत मागण्यांच्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सर्व सभागृहाच्या मतदानात घालता जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां वळेरे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 सभागृहाच्या मतदानात घालता जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 मंजूर जाल्यो आतां सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह सोमार 31 जुलय 2023 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता. येस